Wednesday Vegas. Minister na. Because the minister is there, because if we have to speak, then he has to listen something. But I would like to oppose the demands and support my cut motions. I was wanting to appreciate the minister if he was here face to face, but maybe if he comes, I will keep it for a later stage. Because sir, I'm speaking on demand number 71. Because of cooperative banks and credit societies, हेजेर जेन्ना उलयत आसतना हें गेल ते वर्साचें कागद आनी ह्या वर्साकूय हांव पोतोन विजनरीज जे बँक आहा कॉपरेटिव्ह सोसायटी आहा जे मडगांव उर्बन बँक आनी पर्ल्स ग्रीन फॉरेस्ट ह्यो वेरियोज फंड इन्वेस्टिंग इन्स्टिट्यूशन्स आहाय आनी तेंगेले आज जायते भरपूर लोकांक त्रास जाल्लोले आहा आनी जायते आमगेले आमदारूय हेजेर उलयता. लास्ट टायम आमी उलयले तेन्ना स्टेट कन्करंट ऑडिट इज इंट्रोड्यूस्ड एंड देर इज अ डिले इन दिस ऑडिट म्हणून सांगलेले. आतां म्हाका कळोन येयलो की हें ऑडिट जालां. ऑडिट जावन एक मिटिंगूय घेयल्ली सगळे तेंगेले जे बँका जे अकाउंट आसलोले तांकां घेवन लोकल्सांक घेवन आनी एक डिसिजन जाल्लें की विथीन 1 or 2 months बिफोर द मनसून कितें तें कळपाक. बट आजून तें तारयार पडना. सो म्हाका आतां हे विजनरीज बँकाचेर मातशें लक्ष घालचें आनी तांकां आतां मुखावेल वाट कितें कोन्न ती ते इन्वेस्टरांक दाखोवचें. बिकॉज जेन्ना आमी WRDचेर उलयताय तेन्ना व्हडले येलो मिनिस्टर येलो. सो जेन्ना हांव WRDचेर उलयता आमकां मेन जायत्यो वस्तू नेगेटीव कांयच नाय बिसायड्स मेन म्हादय जे इन द प्रोसेस आहा. सिन्स द मिनिस्टर इज हियर, फर्स्टली आय वूड लायक टू एप्रिशिएट द मिनिस्टर फॉर ऑल हीज वर्क that he has been doing for the state of Goa. WRD is one such department which is like the heartbeat of the environment and water conservation facilities and water conservation bodies ji hai they amge Goa state hai. So it is like a heartbeat and ye heartbeat head kota amgalo honorable minister Bab Subhash, who is the right person who is heading this along with his team. There is lot of work where WRD is concerned आणि वयता आणि कामाय वाढत रावताय. पावस येता आणि lot of natural disasters keep happening and then WRD is the one who has to handle these things. Yes, you all are doing a good job. We have sent this consistently and we appreciate that you keep doing a good job. Now when it comes to Madai, yes, म्हादय हाचो इश्यूआचेर सगळ्यांनी स्ट्रेस केलो आहा आनी म्हादय ह्या इश्यूआचेर आमकां जाय गव्हर्मेंटान आनी एनफोर्स करपाक कित्याक वी आर नॉट हॅपी विथ वॉट इज हॅपनिंग. We need to make sure that more action is being taken, more prompt action is being taken, and we go to the NGT again and again, we go to various authorities again and again whenever we see some findings. तुमगेलो एक superintendent engineer Bab Dilip R. Naik, as what I understand, he has put in a lot of effort towards Madai. ताकी extension जे जालो आहा ते सद्या circle 2 आहा ते गायलो आहा. He is not so happy over there. I think we request and maybe others will also request today. ताका पतून हाडचो ताका म्हादया धरचो. Whatever time you are giving him an extension, put him on this Madai. He knows the topic. It will help the state. So this is a request which is coming out. Second, because आमगेले last time उलयल्लो state water security plans आयो आणि तेच भाशेन village water security plans आयो. These were two topics which we had put. You will see it that this year also I am talking on the same points. So let us finalize how we are going to do a state water security plan. I'm sure state water security plan is getting in place because we know that dams are coming up, how to reservoirs are coming up. But village water security plan, because village water security plan is going to play a major role in the carrying capacity of the villages. आज आम TCP आणि पंचायतीचेर जाय तो आमी उलयताय because of the carrying capacity तेंकोडे ना. आणि कॅरिंग कॅपॅसिटी जो तो जाय जाल्यार विलेज वॉटर सेक्युरिटी प्लॅन जो आहा विलेज वॉटर कितकोन मॅनेजमेंट करपा जाय कितकोन हो रिसोर्स आमी 24 hours पावोवपा जायो हो आसपा गरज आहा एंड इट वील बी पार्ट ऑफ द कॅरिंग कॅपॅसिटी. बिकॉज सर दिस इज द थर्ड इयर आय एम रिक्वेस्टिंग ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरी गेलो एक मनीस येयल्लो R.K. पांडे सप्टेंबर 2023 स्पेसिफिक आणि तो येऊन त्याने पांच नल्ला दाखवले वेस्टर्न बायपासा लागून. वेस्टर्न बायपास
आख्खे बाणालकारांनी आणि नेबरिंग विलेजींनी ओपोज केलो आसतना तो वेस्टर्न बायपास येलो आणि वेस्टर्न बायपास येऊन आता थिंगा जायते फ्लडिंग जाता. Every time we have to clean those nallas. Through your own department, we are cleaning them. Every year, alternate year, the nalla saaf kotai, and we are trying to mitigate, zatti to reduce kurpak. But the best and final solution, what was given by R.K. Pandey was, ye 5 nalla je hai, thode banda kode 5 nalla hai, te band kam karun घेवपाक. This is my third budget monsoon session je हांव उलयतां की हे करून घेवपा जाय म्हणून. हेजेर अजून फायल्स रेडी जायनाय, एस्टिमेट्सूय जायनाय. And I think you should take this on a personal note, at least so that we do not come for the next budget without an estimate on this. Speaker sir, Speaker sir, desilting, dredging, de-weeding of the river Sal has to happen. There is a file that has been moved out. And he move out a file also. MLA of Margaon has also put up his note because एक side tech pota, एक side mak pota. आणि हे म्हाका दिसता ही फायलीक जरी तरी हे बजेटाक आमच्यांनी क्लियर करपा जाता. इट इज वेटिंग फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रुवल. हे करून घेवची. स्पीकर सर नेक्स्ट इज वी आर लुकिंग एट जोरी जे आहे नॅचरल स्प्रिंग्स. जायत भाशेन नॅचरल स्प्रिंग्स आहे. एक जोरी आसता आणि दुसरी नॅचरल स्प्रिंग्स म्हणटा ती आमगे बांयो. आमगेले बांयची एक स्कीम आहा 50,000 कित दिवपाची आणि मागीर ती स्किमीचे रेजिस्टर करपा पडटा बांय. लोक आमगे भिता ह्यो बांय रेजिस्टर करपा WRD अंडर. दे आर हॅविंग दॅट मिथ इज देर की मागीर उदका मिटर लायताय आनी कित लायतले. सो पीपल आर वरीड. बांय उसपाक 3,000, 5,000, 6,000 रुपये एक बांय उसपा पडटाय. फकत बांय उसपाकूच जरी तर कितें अरेंजमेंट करपा जाता. आय हॅव डन इट दिस टायम. क्लिनिंग ऑफ ऑल द नॅचरल. इट विल ओनली हेल्प to make sure that, but people do not want to get registered to that scheme of yours and come with the meter and all. ते नाका. only सगळ्या जरी तर तुज्यान सपोर्ट करूं जाता की नॅचरल स्प्रिंग्स साफ करपाक. and in that natural springs ह्यो बांयो येतल्यो आनी जोरी येतल्यो. बिकॉज जोरी वाडो म्हणलो एक वाड आहा बाणाल्यांत डेविड पंच तेजो. आनी थिंगा ते जोरी वाड्यार आमी ऑलरेडी फायल मुवमेंट करून ती फायल उंच पावलो आहा. ती फायल उंच पावलो आहा आनी ती फायनान्सा पावलो आहा. सो ते जोरीवाड्या फायल एपाट पास करची बिकॉज फायनली दॅट इज अ ब्युटिफूल स्प्रिंग. आनी म्हणटाय की जोरी तरी ती जोर जर सारकी टॅप केली जाल्यार आख्खे बाणाले गांवांत उदो पावोवपा जाता. दॅट इज वॉट द एल्डरली से ओवर देर की इफ वी टॅप दॅट वॉटर करेक्टली then the entire Benaulim village can be fed with that spring water. This is what the elderly people say. So that means we've got such a wonderful resource. आज ती जोर व्हावन शेतान वयता आनी मागीर तितून न्हंयत पावता. So I think we have to see how we can get this organized and use this water. Because हांवें 2023 सांगलोलें बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन 7 विलेज आहे म्हाका. सुराले विलेज, कोलवा विलेज, बाणाले विलेज, वार्का विलेज, ओर्लिम, कार्मोना विलेज आणि कावेलोसिम विलेज. टोटल 100 स्विस गेट्स आहे. स्पीकर 2023 म्हाका 100 प्रॉमिस केल्यो. ते जाऊ नये म्हणटरी 2024 म्हाका 50 प्रॉमिस केल्यो आनी मागीर 50 16 स्विस गेट्यो पास जाल्यो. त्यो ऑलरेडी वर्क ऑर्डर येयली. बट 100 - 16 उरले बॅलन्स उरले. हे पाटी एक 16च पुकर आनी काय म्हणना. ओन्ली त्योच 4 फायल्स करपाच्यो. सो वी जस्ट प्रोग्रेस स्टेप बाय स्टेप. वी कॅन मूव अहेड. स्पीकर सर उदगेले बांद आणि पाळपूट बांद हे 2 बांद आहे. हे 2 बांदा फायलो आता 2 वर्स जाली. दे आर जस्ट मुवींग अराउंड. आणि दीज रिटेनिंग वॉल्स बांदपाक ते फार्मर्साक त्रास जाता थिंगा. ह्यो दोनी फायलो आर पेंडिंग फॉर 2 years. 2023 हेचे एस्टिमेट्स केल्ल्यो. व्हडले लोक मुको विचारिता. सो दिस फायल इज जस्ट मुवींग. आय डोंट नो वाय इट इज गेटिंग ब्लॉक्ड. So if we can see, there are a lot of files that are just moving around for so many years. If we can get that cleared, I think we can clear it during this budget. Because there are a lot of things that we can talk, but important is payment to the contractors. Time or payment to the contractors जावपा जाय. कित्याक ते contractor केन्नाय काम पडलें जाल्यार they are coming, they are helping, they are doing the things. WRT is one department, one is plant maintenance. जाता आनी एक पाट emergency जाता. आम दिसता की पावस बेगीन येल जाल्यार ते वगत जरी तर नाला ब्लॉक जालो आनी मशीन जाय. Then we go to the WRT minister and he has to make the arrangements so that the machine comes there and does these things. When these things happen, especially a part pass begin yellow, so lot of contractors have helped to move things and get things done. So I think paying them on time and clearing their bills,
I don't know which is the last date the bills were cleared for WRD, but I would say 2024 बिलां जी WRD के कॉन्ट्रॅक्टर आहाय ती पेंडिंग आहाय ती सगळ्यांगेली क्लियर करून दिवची. स्पीकर सर एक्वेटिक एक्स्क्युवेटर म्हणलो चिकोल काडपा मशीन आतां तुमचो जाल्यार न्हंयत आम म्हणटा एक डिसिल्टिंग करपाचें आनी एक म्हणटा चिकोल काडपा वयलो नॉट बाय साकिंग. सो हे एक्वेटिक एक्स्क्युवेटर म्हणलो आहा गोंयांत कोणा जाल्यार एकल्या गोंयकार आमगे भुरग्यान हाडलो आहा. सो एक ट्रायल पायलट प्रोजेक्ट करपाक आमगे करमण्या न्हंयकोडे आतां बांद बी केलो आहा. सो थिंग एक कडेन बूड माताय आमगे भुरगे आहाय ते बूड माताय आनी नुस्त्या काडाय. सो थिंग म्हाका सद्दां भेंड भर चिकोल आहा भितर गेलो जाल्यार भेंड भर चिकोल आहा. यू कॅन गो इनसायड एज डीप एज 1.5 meter 1 meter. So if we can try this there and see what is the progress and how it is functioning, this will help us. Because sir, I am blessed to be the MLA of a constituency which has got 3,000 water bodies. 2023 through WRD we are the only constituency who has done rainwater harvesting project for 8 schools in my constituency. आणि बाणाले constituency भायर आज 40 constituency कोणे rainwater harvesting सगळे इस्कलां केल्लो, but we have done it to the WRD minister. And when he had come to inaugurate ते म्हाका येदो एक book दिल्लो water resources department गेले QR code घालून आमगेले गायरे आहाय ते. So out of that we have done at least close to 900 गायरे आमी उसप्लाय. In my last 3 years term 900 गायरे. It is a really appreciating jobs that we have done. We have done GPS tagging कित्याक जाय ती एलिगेशन येताय WRD डिपार्टमेंट बघून बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन कित्याक एस्पिरंट चोड आहाय म्हणून बेटर टू कीप प्रूफ्स. सो वी हॅव गॉट GPS ट्रॅकिंग आनी ते GPS फोटोग्राफ्स आहाय वेन एवर द वर्क वॉज डन. So my only reason for saying this is there could be people could say a lot of things, but when we do our job we make sure that we are doing it correctly. एक contractor हा परत सांगता that contractor is blackmailing the WRD department. Department knows him. I have not taken his name for the last 2 years, but I keep on saying the same thing. He blackmails the WRD department, blackmails the engineers, and then 5 लाखांची काम आहाय ती तो सेटिंग कोता आनी तांकां मागीर विथड्रॉ करपा लायता. प्लीज मेक शुअर दॅट दिस पर्सन इज ब्लॅकलिस्टेड एंड मेक शुअर तेणें आनी कितें तेगे कोणा फॅमिली नांवाचेर आनी कित्याचेर जर तरी कंपनी नांव काडय तेंय करपा. बिकॉज दीज आर ट्रबल मेकर्स एंड दे ऑब्स्ट्रक्ट द पाथ ऑफ डुईंग वर्क नॉट ओनली इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी बट I think elsewhere also. Speaker sir, let's not stop here. Speaker sir, let's secure every drop of water wherever we can. Let us preserve the environment, let us save the environment. हे सांगून स्पीकर सर आयचे हांव हे काबार करता. लास्ट तूं कॉर्पोरेशनाचे 71 उलयता आसतना हांव रिपीट करता विजनरीजा जी आमी मिटींग घेयल्ली तेजे मातशें कोर. आनी देर इज अनदर विजनरीज बँक इन मेकिंग म्हणजे कितें म्हणून सोदता हांव विजनरीजान जें घडलां ते आज गोंयांत आनी एक बँकां घडपाक शक्यता. हांव त्या बँका नांव दिता तुका, तुवें चवकशी करची. जे भाशेन विजनरीजां भितर रावन मॅनेजरान लोन घेयले, फॅमिली लोन दिले, फ्रेंडा लोन दिले आनी बँक हाली केलें. तेच भाशेन पिर्ना उर्बन कॉपरेटीव बँक म्हूण आहा, पिर्ना PIRNA पिर्ना उर्बन कॉर्पोरेटीव बँक. दे आर ऑल्सो टेकिंग लोन्स towards the cooperators and directors and they are trying to remove the money now. You have to be vigilant and make the people of Goa vigilant. Make sure that their audit is right. Check how much money is taken out so that you do not have another situation like how you have with the Visionaries Bank. Yes, Angon. Thank you, Speaker sir. Ganesh Gaonkar, Anton Was. Speaker sir, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 74 वॉटर रिसोर्सीस. हांव पयलीं खातीर आमच्या WRD मिनिस्टर सर सुभाष सराक काल जातान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच चीफ इंजिनियर AE JE हांगा सगल्या जे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे काम करता तांकां हांव काल जातान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जेन्ना आमचे कोर्टालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायतीं कामां जालीं आनीक स्पीकर सांगपाचें म्हटल्यार WRD ऑफिस जे मुरगांव तालुकान आसोंकूच ना तेन्ना हांवें रिक्वेस्ट केलो WRD मिनिस्टराक सरा लागीं तशेंच CMा लागीं. ताणें ताबडतोब आमची कोर्तालीं गांवांत म्हणजे कोर्तालीं विलेजान हें आमकां WRD ऑफिस हाडून दिलें. ताका लागून हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे कोर्तालीं कोणची जायती ड्रेनेज आहल्यो ज्यो ओल्ड ड्रेनेज ज्यो जेन्ना क्लिनींग जावंक ना
त्यो आमकां तांणी करून दिल्यो ताकाय लागून हांव परत आमच्या शेतकारांकूय बी आमकां बेनिफीट जाल्लो आसा ताका लागून हांव आमचे फूल कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं केलोसी विलेज पंचायत कोर्ताली विलेज पंचायत सांकवाड विलेज पंचायत कांसावली विलेज पंचायत बेलसांव विलेज पंचायत हे सगळे आमची जी बारीक बारीक जी कामां आसली ती आमकां करून दिल्लीं आसा तशेंच स्पीकर सर हालींच आमचे कोर्तालीन जे आमचे टेंट असोसिएशन आसा जे आमचे फार्मर्स आसा थंयसर आमचे 2 टेंडर जाल्या आनी ते ऑलरेडी टेंडर जावन 98 लॅक्साचे 2 टेंडर जाल्या हे ऑलरेडी आमचे काम स्टार्ट आसा आनीक तशेंच आमचो कोर्ताली मार्केट कॉम्प्लेक्स टू बांदेकुरीस हांगासर एक टेंडर जाल्लो आसा तोय म्हाका वर्क ऑर्डर दिवंक ना पूण हांव मागतां जाता तितले बेगीन आमच्या सरान तो वर्क ऑर्डर दिवची स्पीकर सर तशेंच आमचे सांकवाडे जे बांदोडे हांगासर रिटर्निंग वॉल हे 1 करोडाचे सुमार काम जाल्लें आसा ताका लागून हांव ताका थँक्यू म्हणटा स्पीकर सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमचे कोर्ताली कमुदाय टेनंट असोसिएशन आसा आनी 245 टेनंट आसा आनी ताचो हांव चेअरमॅन आसा 1994 टील डेट हांव कोर्ताली टेनंट असोसिएशनाचो चेअरमॅन आसा आनीक हांगासर आमकां जेन्ना जी आमची मानस आसा आमकां भरपूर प्रॉब्लम जातालो जेन्ना एक टायम अशें दिसतालें की तेन्ना पयलीं आमचो वुडन स्विस गेट आसली तेन्ना केन्नाय उदक देर फुडोन उदक भितर शेतान येतालें तेन्ना आमकां भिरांत दिसताली आतां हालीं दिसांनी आमकां सरान आमचो 2 जे फायबर गेट जे आमकां घालून दिल्लेले आसात हांव खबरच काळजांतल्यान देव बरें करूं प्लस ताणें एक ऑप्शन आमकां दिलां जेन्ना आमची ती लाबी ते फायबराची लाबी बी घाल्या आमकां कसलें टेन्शन ना ताका लागून हांव सरा कडेन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा स्पीकर सर हालींच एलिक्यू जेन्ना एलिक्यू स्टार हांवें घातलेलो क्वेश्चन घातलेलो तेन्ना सुभाष सरान आमकां एक बरो कॅन्सर वॉर्ड आमची जी स्प्रिंग आसा ती आमचे सेंट्रल लोकेशन आसा जावं पेडणे टू काणकोण आमचे दाबोली एअरपोर्ट आसा आनी ट्युरिस्ट आमचे कितलेच येता ताका लागून आमकां बरें एस्टिमेट दिल्ले आसा सरान जेन्ना हो प्रोसेस चालू आसा कॅन्सर वॉर्ड स्प्रिंगेचो 13 करोड ताचो एस्टिमेट जाला आनी सरान सांगलेलें आसा 2 ते 3 म्हयन्या भितर हो प्रोजेक्ट आमकां दिता म्हणून हांव मागतां जाता तितले बेगीन हो आमकां प्रोजेक्ट आमकां घालून दिवचो म्हणून ठीक आसा सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 व्हडली आमची एक नावता लेक आसा तशेंच आमची एक व्हडली पोंय आसा पोंयचे ऑलरेडी आमकां 91 लॅक्स हो टेंडर जाल्लो आसा हांव मागतां जाता तितले बेगीन सरान हो वर्क ऑर्डर दिवची तशेंच डिसिल्डिंग जे नावता लेक आसा होय अंडर प्रोसेस आसा हांव मागतां होय आमचो जाता तितले बेगीन जावचो म्हणून तशेंच केलोसी जे केलोसी गांवान आमचे एक विलेज आसा थंयसर एक स्विच गेट एलोंग वीथ वॉल एंड बंड्स ही ऑलरेडी हो टेंडर जालो आसा होय 98 लॅक्साचो हांव मागतां सर जाता तितले बेगीन ही वर्क ऑर्डर दिवपाक स्पीकर सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर क्लीन जातलो जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या WR मिनिस्टर सरा लागीं हें करपाक शकता कित्याक आमची जायती जे आमचे नाला आसात जे व्हडले नाला आसात आनी म्हाका ते क्लीन केले जाल्यार म्हाका दिसता आमचे कोर्ताली भरपूर क्लीन जावपाक शकता ते नाला म्हणल्यार स्पीकर सर वरान टू थाणा एक व्हडलो नाला आसा तशेंच ज्वारीनगर टू शिंदोळी सांकवाळ होय एक बरो व्हडलो नाला आसा तशेंच झरी ज्वारीनगर टू वेलसांव मागीर आमचे कोर्ताली मस्जिद टू कोणसुआ वेलसांव नाला आसा तशेंच आमचो जिना टू रायदर केलोसी विलेज होय व्हडलो एक नाला आसा हांव मागतां हे आमचे नाला जाता तितले बेगीन क्लीन केले जाल्यार आमकां आमच्या लोकांकूय बरें जातलें तशेंच स्पीकर सर लास्ट आमचे वेर्ना जे फॅक्टरी आसा जे बोरवेल जाता जाल्यार आमचे मार्च एप्रील मेयान हे आमकां सारक्या लोकांक उदक मेळना हांगा परमिशन दिवपाचें बंद करपाक जाय थँक्यू सर श्री Alex Lawrence. Speaker sir, I rise to speak on the demands. Cooperation and उलयता आसतना सदांच आमी विजनरी अर्बन कॉपरेटिवाचे उलयता आसतना हो इशू आमी सदांच घेतला आनी when we have taken this issue there have been instances of this bank that was looted by the people in charge.
तेजेर कांय एक्शन जालें ना. एक्शन जालें ना म्हूण कितें आमी सदां एक्शन जालें म्हणटाले, करपा जाय म्हणटाले, कित्याक तेजें एक्शन जावपा जाय, कित्याक एक्शन जालें जाल्यार दुसरो मनीस करपा ना म्हूण. और आतां दुसरी कॉपरेटीव बँकांत एक बारीक मनशा गेलो, एक सामान्य मनशा गेले पयशे आसताय, ते वेळार लायफ टायम सेविंग्स तेंगेले अशें करून रात्यातून नाच जावप हें सारकें न्ही. सो आय वॉन्ट टू टेल द मिनिस्टर एक कॅटेगरिकल स्टेटमेंट कर हावजान की आमी एज अ अर्बन कॉर्पोरेशन मिनिस्टर की आपण असो जावपा दिवपाना, सगल्यांगेले ऑडिट चॅक करतलो, सगल्यांगे हें करतलो, सगल्यांगे सिस्टम. लायक फॉर एग्जाम्पल कोणें रेज केले खंयचे इश्यूआन असेंब्ली रेज केला, खंयचो कॉपरेटीव बँक जो तर हें जाता तेजेर इमिजिएट see that he after the assembly itself checks the audit again. Don't wait for the year ending or don't wait for other things to other dusri issues crop up zapa in that cooperative bank. Not only in the main banks, it could be even in the main banks, even Apex Bank and all other banks. We have to take it go a barik muncha ke paisa ato esko asop sargni. And we have always raised issues fly by night banks eta and te paisa ta. आमगेले पयलीं सारकें करया दुसरे मनशां येना जाच्यार. सो आय वूड रिक्वेस्ट तुगेले विजनरीज कॉपरेटीव तांकां कितकोन हेल्प करूं जाता, तेंगेले मिसएप्रोप्रिएशन जालें तेजेर कितकोन तूं वॉट स्टेप्स यू आर गोइंग टू टेक टू सी हाव यू कॅन हेल्प द पीपल. ते लोकांगेले पयशे आहाय ते आतां आमगेले म्हापसा अर्बन जावं दुसरे म्हापसा अर्बन जावं दुसरे बँकांत आमगेले पयशे आहाय. म्हापसा अर्बनांत आमगेले कुडतोरी कुंदादी पयशे आहाय. There are fixed deposits worth about 75 lakhs. So what steps the government I've been continuously writing to the minister as well as to the bank कि तेणी 5 लाखाचे first installment जे 5 लाख आहले तांकां दिले. What about the people who are going having आनी पयशे आहाय ते तेंगेले deposits मायज आहाय ते. On the first instance all those people who had fixed deposits less than 5 lakhs तांकां हें दिलां, they have given their payments. So I want to know from the minister what has been done for the people who are having more than 5 lakhs. Up to 1 crore, I don't know, whatever the maximum they have, I exactly don't know the figure. But Amgele, Kurtori Kumdadiche almost 75 lakhs ahead. So we would like to, I am not sure about the figures, 50, 70 lakhs must be, whatever. But Tengele Poishe tu can dupa, what steps you are going to take? Mapsa Urban Cooperative one, guys one loan basung gela, I raised this issue. I only forgot to write to you to see that the issues are settled. Loan घेतला, loan फारी केला. आता bank status दाखवता सिबिलाचे की bank is closed म्हणून. So I will call upon the minister, सिबिलान तो bank closed म्हणून दाखवता. Bank closed दाखवलं काय ना जे व्हडले मनीस आहे ते loan गेलोला आणि फारी केला ना ते. There have been big defaulters who are having तेंगेले loan not paid. Status is the same, but there are people लोक हाय की लोन फारीक कोन तेंगेलो स्टेटस मेळना तांकां. They are not getting that civil clearance in case तांकां बरो आसपाक. There are small people who are genuinely बारीक मनशाक जो बारीक लोन काडटा, लोन फारीक करता, ते मनशाक जस्टिस मेळना. Whereas ताका जस्टिस मेळटा कोणाकू तो लोन डिफॉल्ट केला हा तो व्हडलो मनीस. So I will look upon the minister, Sibilan तेगे clear करपा. I will write to you on this specific case. Because these cases are not only 1 and 2. There are a lot of cases this time where barik money suffers at Sibila lagot. So I will request the minister to see what best he can do. Because I am talking about water resources. Water resources, I want to congratulate the minister. Amchi Kurtoni constituency has got lot of right yaha denga. Udkache, utpan kadpa, utpan जावपाचे, उदकाचे resources resources आहे. आमगे तोडे हैं, आमगे होंडारे हैं, जावं आमगे ओस्त है, जो आमी हें कोत्ताय, आमगे एक बरी एक सिस्टम आहा. आमगेली दोंगर आहा, दोंगरा सकल तोडे आहा, तोड्या सकल शेतां आहा, शेतां सकल आंगनोडे आहा, आंगनोडे सकल दर्या आहा. तो लास्ट पोंताचे पासून आमगेलो एक कॅचमेंट पीस जाता चोक म्हणटा तो पासून they have I want to thank the WRD ज्यो वस्तू जायतोर चालना त्यो पासून WRD केले. आमी हेज्या पयलीं करीत आहाय, इतलें तेंप करीत आहाय. हे पाट पासून आय एम रिक्वेस्टिंग द चीफ मिनिस्टर मिनिस्टर की पोत्तून एकदां हे पाटी जात जाल्यार पोत्तून काम घेया. नो डाउट द डिपार्टमेंट हॅज बीन कायंड इनफ टू डू माय वर्क एंड बट स्टील आय हॅव आनी 2 मिनट घेता. I have
kind enough to do my work, but I would request the minister, आणि कोई काम आमगेले desilting आहा जाऊं थोड़ी फाइल है एक दोन तीन फाइल है I've been following up with the department major works सांचे काय काम झाला मगेले so I would request the minister major works सांचे because ours is a constituency आमगे constituency हा जी agriculture based तीन तो तुम पयश मोडना जाल्यार खूंय पयश मोडले तीन पयश मोडपाक तुम्ही you should be large hearted in the constituency which promotes for example other constituency the construction चलता बरमसाट शेता हाय तीन शेता पासून हे मानताय हांव म्हण कन्वर्शन कोत्ताय मो कन्वर्शन कोत्ता आसतना जाय जाय उलयले शेतां कन्वर्शन कोत्ताय मो बट लोक आहा कन्वर्शन करना आसतना शेतां बांदलोलो थिंग पयश मोडा काय आमगे कॉन्स्टिट्युएंसी पयश मोडा कित्याक एटलीस्ट 20 years आनी 20 वर्सांनी डावन द लायन आमगे कॉन्स्टिट्युएंसी अजून देखून ग्रीन उरतली कित्याक व्हेरी रेअर आनी 20 वर्सांनी आय एम मेकिंग अ स्टेटमेंट इन द हावस कितें म्हणून आनी 20 वर्सांनी कॉन्स्टिट्युएंसी आसपा न्हय शेत रोयताय त्यो थोड्यो आसतल्यो त्यो तीन भितर एक आमगे आसतली आय कॅन प्राउडली से इट तुगे एक आसतली बट आय कॅन प्राउडली से आय हॅव मुगे इन्वॉल्वमेंट आहा बट मुगे इन्वॉल्वमेंट आहा मुगे फोकस आहा अटेंशन आहा बट तुगे हेल्प जाय WRD चड फंड्स including soil conservation soil conservation as well as तुगेले पयशांक चड मोडपा जाय स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट कणकुबी प्रोजेक्ट एरिया आमी मादयाचेर उलयत आहाय आनी मादयाचेर आमगेले I would request short कोत्ता सारके we have raised this issue in the house ki they have taken drastic steps they are ready तांकां जर 15 दीस स्टे मेळ्ळी जाल्यार ते काम विदिन 15 दिसांनी पायपलायन बी करतले तांगे इतू रेडी आहा प्लॅनिंग इतू आहा वी आर लॅकिंग बिहाइंड सो आमी कित करतले वॉट स्टेप्स वी आर गोइंग टू टेक आय वॉन्ट द मिनिस्टर टू डेलिबरेट वॉट स्टेप्स टू प्रोटेक्ट द मदर बेसिन आम कित करतले आम कॅचमेंट्स घातले आम हें घातले कितें वेदर वी आर गोइंग टू पुट whether we are going to do coffer dams, we are going to do bandaras, what we are going to do. There has been an allegation that we are spoiling our water. आमगे उदो आम भायर सोडटाय आमी कांय प्रोटेक्शन करनाय आनी ते म्हणून सोदताय ते ड्रिंकिंग यूज करताय मो सो हाउ स्टेप्स बिकॉज दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट यू हॅव टू डू समथिंग रिगार्डिंग दीस थिंग्स खंय तरी पयशे नाय जाल्या पासून थिंग पयशे म्हूण ते आम साल्वा करपाक गरज आहा होल ऑफ नॉर्थ गोवा बेल्ट वील हॅव नो वॉटर सो सावथा उदक नॉर्था वयतलें सेलावली डॅमा उदक आमची एटॅक आहा आमगे उदक ऑलरेडी वास्को पावला स्पीकर सर काबां करता एक मिनटान काबां करता स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट ऑल दीस हें टेम्परिंग जें जाता मादयाचेर आय वूड रिक्वेस्ट यू एक ऑल पार्टी डेलिगेशन घे आनी वच आनी अप्रायज द सेंट्रल गव्हर्मेंट दॅट दे कॅनॉट गिव परमिशन्स अंडर एनी सर्कमस्टन्सीस आमगे फॉरेस्ट रिजर्व केलें जाल्यार आमकां प्रोटेक्शन मेळटलें दोनी डायवर्ट करपाक तांगे प्लॅन आहा बोथ कलसा बंदुरा दोनी डायवर्ट करून तुगेले मलप्रभा बेसीन उदक पोवन इवन फॉरेस्ट देखून कापां करपाचें सो वॉटर सेफगार्ड सो वॉटर रिक्वायरमेंट एकूच आनी एक लास्ट इशू करता उदक साल्वा करपाचें सारकें गरजेचें आहा WRDन फोकस करपा जाय मेक वन स्मॉल सेल which will look after water requirement which will look after interest of water for the state how we are going to take steps to have good pure water in the state both filtered and non-filtered by raw water or filtered water and last issue हांव सदां एक इशू रेज करता मांडोपात नावेली एक हें आहा ती बारी आमी गोंयकार थोडे WRD लँड आहाय जायत वर्सांनी ते आहाय ते कितको एकोमोडेट करता हांव म्हणा गव्हर्मेंट लँडाचें आमी हें घेतलां टू प्रोटेक्ट देम प्रोटेक्ट दोज पीपल दे आर फ्यू पीपल देन दे आर ओरिजिनल गोंयकार्स तीन भितर क्रिस्तांव आहाय जावं हिंदू आहाय आय डोंट नो वेदर अदर रिलीजन्स आर देर बट हांव जाणा आहाय म्हूण आनी हांव ते इशू रेज करीत आहा हांव तुका बरयत आहा ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडाचेर आय हॅव इवन आमगेलो ऑनरेबल मेंबर बाब तुयेंकार ऑल्सो हॅज वी हॅव जॉयंटली पुट इन बिकॉज पार्ट ऑफ द पीपल आमगेले एकूच ती थोडी आमगे कुट्रे थिंग काजो जाला दोग जाण सो तेका लागून आय एम इनवॉल्व बिकॉज सर वीथ दीस आय वूड रिक्वेस्ट द मिनिस्टर WRDन उदकाचें व्हेरी इम्पॉर्टंट फोकस आहा you should come very clear on it because as it is tugeli onus of responsibility lies on you as a minister. Speaker sir, with this I think I have raised enough issues. Thank you, Speaker sir. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पयल्या सुवातेर आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर इतल्या बऱ्यांतलें बरें काम करता आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेणें शेतकाराचें खूब काम केलेलें आहा पान बांदलेलें आहा जेन्ना JCBची
डिसिल्टींग करपाक गरज पडल्या ती धाडल्या आनी अशें तेणें भरपूर कामां केलेलीं आहा. तेका लागून हांव आमच्या सगळ्या लोकांच्या नांवान हांव तेका थँक्यू म्हणटा. तशेंच वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाचेर उलयतना मादय रिवराचेर उलोवपाचें आहा. तशेंच म्हाका थँक्यू म्हणपाचें आमच्या सीएमाक तशेंच आमच्या मिनिस्टराक, कित्याक बऱ्यांतलें बरें काम करता ते. कित्याक आमकां खबर आहा हेका कितले त्रास पडटा पळय ते केस झगडपाक. ही फकाणां न्हू, ही व्हडली केस जी आमचे ही गव्हर्मेंट झगडटा आनी आमी हे सपोर्ट दिवपाचो गरज आहा. कित्याक खुबशे थोडे क्रिटिसायज करपाक इजी जाता, आतां आमी जाणा ही केस झगडपाक कितले त्रास पडटा पळय ते. आनी आमकां फूल कॉन्फिडन्स आहा आमच्या सीएमाचेर आनी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराचेर आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या नांवान हांव तांकां फूल सपोर्ट दिता. केन्नाय ताका गरज पडली आमच्या लोकांची जावं केन्नाय वचपाक कितें पडलें जाल्यार आमी सदांच तेज्या बरोबर आसतले. तशेंच बोंडोच्या तोयाचेर उलयतना स्पिकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो स्पेशल येयलो गेल्या ह्या परस फाटी असेंब्लीक, जेन्ना आपयलो ताका डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर ते बांदपाक. कित्याक थिंगासर एक रिपोर्ट आहा आमच्या बदानी आमचो ऑफिसर आतां तो रिटायर जाला, बऱ्यांतलो बरो, आमच्या टायमार सावन तो आहलो, तो तेजो एक रिपोर्ट आहलो आनी ते रिपोर्टाचेर क्लियर बरलेलें की बोंडोचे तोय केन्नाय मोडोंक शकता आनी लोक आमचे शंबरांनी मरोंक शकता म्हणून. आनी ह्या कामाक लागून हांवें ऑनरेबल मिनिस्टराक थिंगा हाडलेलो आनी तो स्पेशली येयलो आनी जालें कितें थिंगासर जेन्ना येयलो तेन्ना एक कोमिताचो कमिटी मेंबर थिंगा येयलो आनी फायली घेवन येयलो आनी फायली घेवन येयल्यार म्हणालो सर म्हणालो हे म्हणालो केशी म्हणालो ही 15 दिसांनी म्हणालो ऑर्डर जावपाची आहा अशें म्हणलें आनी तेणें थिंगासर वाट लायली आनी मागीर मिनिस्टर म्हणालो 15 दिसांनी तर ऑर्डर जावपाची जाल्यार म्हणालो रावया. आनी ताका सांगलेलें त्या टायमार यार बाबा केशी फास्ट काबार जायना म्हणून. आतां ताका लागून हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की अशीच ही आमची केस ही बोंडोच्या तळ्याची घेवची अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर सीएमा कडेन मागता. आनी आमच्या गांवच्या लोकांचें इम्पॉर्टंट काम उदीक पाजोत्ता तें उदीक कशे भाशेन बंद जावंक जाय. तशेंच थिंगासर एक रस्तो केलेलो आहा इलिगल, तसो एक उतार्याचेर घर बांदलेलें आहा तेजेर इम्पॉर्टंट एक्शन जावंक जाय. तशेंच पुंडीर बांद आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान बांदलेलो आहा. म्हाज्या बड्ड्या दीस तो स्पेशल येवन थिंगा इनॉग्रेट केलेलें आहा. आमचे लोक सगळे हॅप्पी आहा. आतां ह्या दिसांनी चालूय जातलो आनी हो पुंडीर बांद तुका साय उदीक आनी हारे उदीक हो तुका डिवायड करता आनी हो बांदलो जाल्यार सगळे लोक आमचे शेतां रोवंक लागतले, भाजयो रोवंक लागतले. कित्याक बांद म्हणटा ते गांवांत खुबशे आमचे शेतकार आहा तांकां हे चड आनी चड बऱ्याक पडटले. तशेंच हे मानशेचें उदीक जे भितर येता आनी वयता आदी त्रास जातले ते थिंगा जावचे ना. तशेंच एक रिटर्निंग वॉल आमच्या मामीन घेतलेली बांदपाक आमच्या नियाजाच्या फुडल्यान हायवेक तेकोन आमचो एक थिंगा लेक आहा. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता ती रावंड अबावट वचत जाल्यार 1-2 किलोमिटर्स मात जाता. ती लेक ऑलरेडी हांवें नोट घातलेलो आहा. ती हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन थिंगासर ती रिटर्निंग वॉल बांदून तेन्ना आमी असो घाल्लेलो प्रपोजल की थिंगा चलपाक वॉकिंग ट्रॅक आनी सायकल धाकट्या भुरग्यांक केन्नाय वचपाक. तशेंच आमचे सिनियर सिटीजन आसता, तुमी जाण आयज काल सायकल चलयता जाल्यार रोडायल्यार चलोवंक जायना, सारकें डेंजरस जाल्लें आहा. आनी ही तर ती वॉकिंग ट्रॅक तर जालो 1-2 किलोमिटराक जाल्यार हे आमच्या गांवांत हें व्हडल्यांतलें व्हडलें काम जातलें. तशेंच कितें आसता त्याच तोयाक कितें जालां थिंगासर आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान थिंगा चेन व्हील गेट घातलेली आहा. ती व्हील गेटीक तेकोन थिंगासर आमचे सगळे माती भरलेली आहा आनी तो होंडो आमचो पुरवलेलो आहा. हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की थिंगासर एक फ्लोट JCP फाटल्या दिसांनी तेणें आमकां हारे सांगात धाडून बऱ्यांतलें बरें काम करून दिलेलें आहा. तशेंच ह्या आमच्या तोयेक इम्पॉर्टंट वचत बांदपाक आनी ते फॉलाय करपाक आमचे होंडो. तसोच लेकीच्या फाटले वाटेच्यान भायले वाटेच्यान कितें जालां थिंगासर एक व्हाव आहला ती सारको तो व्हाव मातशें वयतालो आनी तो व्हाव कितें जाला तो पुरवलो आनी बांद मोडले आनी सगळें उदीक जालां आनी थिंगासर चेन JCPन हें काम जावपाचें ना. ताका लागून गरज आहा थिंगासर आमच्या फ्लोट JCPच जाय, जशी पयलीं घाल्लेली तशीच फ्लोट JCP दोनाय सायडीच्यान चडांत चड इम्पॉर्टंट थिंगा घालूंकूच जाय. तें एक म्हाका सांगपाचें आहा. तशेंच डिसिल्टींग करपाचें आहा. आमचे गणेश विसर्जन आतां लागीं पावलां. गणेश विसर्जनाक सगळे तूं जाणा जेन्ना गणेश बुडयता तेन्ना माती भरलेली आहा, व्हडले भरलेले आहा मातयेन. ते डिसिल्टींग म्हाका करपाचें चड इम्पॉर्टंट आहा. गणेशाच्या पयलीं थिंगा आमच्या कोकोचीन बारा कडेन एक थिंगासर एक गणेश विसर्जन आहा. बांद आराडी एक आमचो गणेश विसर्जन आहा. हारे सांकवार एक गणेश विसर्जन आहा. तसोच चिंबला तोये कडेन गणेश विसर्जन आहा. चिंबला बानशे बानसवाडा थिंगा एक आहा.
तसोच मेरशे कोयले बाट आहा तिगाक थंय आहा ते थंयचे डिसेल्टींग करपाचें आहा. तशेंच एक बस स्टँडार आमच्या हिरा बार पेट्रोल पंप आहा तेज्या सायडीक थिंगासर डिसेल्टींग करपाची गरज आहा. तसोच एक रॅम्पी थिंगा बांदूंक जाय. तशेंच स्पिकर सर मातशें थोडेंच उलयता म्हणल्यार कितें जाता स्पिकर सर वॉटर हार्वेस्टींग इम्पॉर्टंट आनी जे वॉटर हार्वेस्टींग करपाक कितें आसता आमचे रस्ते आसता ब्रीज आसता ब्रिजाची आमची रुंदाय अबावट 50 मिटर आसता लांबाय किलोमिटरूच आसता आनी हे सगळे उदीक पावसाचे पिडे जाता. आनी कितें आसता थोड्या गांवांनी तुका होंडे आसना आनी थिंगासर वॉटर बॉडीज आसना कित्याक हे प्रिजर्व करपाचें इम्पॉर्टंट. जेन्ना पावसाचें उदीक तर प्रिजर्व करीत जाल्यार आख्ख्या गांवांत म्हाका दिसता 2-3 गांव तरी म्हाका दिसता एक सिजन वेजिटेशन जावं शेतां बेतां रोवंक जाता. तशेंच उलयतना 2 हांवें प्रोजेक्ट आनीक घेतलेले आहा ऑलरेडी म्हाजे एस्टिमेट जावन सगळे जाल्लेले आहा फकत कोमिदाची एनओसीक लागून उरल्या ती आतां एनओसी म्हाका ह्या दिसांनी मेवता ते म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान करून दिवचे. एक म्हणटा तो आमचो कानाल आमचे कोंकणीन बाराच्या फाटल्यान सामतो वालांगानी कडेन आनी तसोच एक पायपलायन कोंकणीन बाराच्या फाटल्यान जे बोडून जेतो येता थंयचे उदीक येता थिंगा सावन आमच्या आल्माच्या फुरसा कडेन हे म्हाका इम्पॉर्टंट हे 2 वस्तू म्हाका केलेले जाय स्पिकर सर. आनी हे कोंकणीन बारा कडेन इम्पॉर्टंट सांगपाचें कानाल जो बांदूंक जावो कित्याक थिंगासर न्हू थोड्या लोकांनी फोसां सोडलेलीं आहा आनी ह्या फोसांक लागून लोक तुका शेतांनी वचना तेजे पांय गाये पडटा म्हणून ताका लागून कानार हो आमकां चड इम्पॉर्टंट म्हाका लोकांनी मागलेलें आहा आनी हें म्हाका ऑलरेडी सेव ऑनरेबल मिनिस्टर म्हाजें काम केलेलें आहा. एस्टिमेट जाला सगळें जाला फकत कोमिदाची एनओसी लागून काम उरलां आनी तें हांव ताका हाडून दितलो आनी हें मातशें करून दिवचें. थँक्यू स्पिकर. Rise to support the demands listed in today's day and oppose the cut motions. Because sir, first of all, speaking about demand number 71, cooperation, I think everybody has spoken. I will just give inputs. जे सोसायटी जे अंडर रजिस्टर केल्ल्या कॉर्पोरेशनाचे अंडर रजिस्टर केल्ल्या तांकां म्हाका दिसता ऑडिट करपाची गरज आसा. ऑनरेबल मिनिस्टर बरें काम करता पूण हे एक ऑडिट करपाचें काम ताणें आजुनूय करूं ना आनी प्रिंसिपली ऑडिट म्हाका दिसता इफ इट इज नॉट देयर इन द एक्ट यू शूड चेंज द एक्ट टू सी दॅट इज ऑडिट इज डन. बिकॉज आज हांवें पळयता आतांच बॅन होतो आमगेलो रिजनलान काडूं ना म्हाका खबर ना बिजनरीज बँकाचे कित्याक काडूं ना खबर ना ते आज ओगी रावलो तो बारीक एक लायनी बंद केलें ताणें पूण हो सांगतालो बिजनरीज बँक इज वन बँक वीच हॅज उलयलो रे पण एक लायनी उलयलो तूं बिजनस बँक आतां ऑडिट केला म्हणटा पळय ऑडिट करतरी ताका लोकांक पयशे कशे परतून मेळटले हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो हेजेर फुडलो भाग जो आसा हो मिनिस्टरान पळोवन ते करपाक जाय. तशेंच जे बाकीचे बँक अशें जावपाक जायना पूण ते ऑडिट करपाक जाय. आज खुबशे सोसायटी तयार जाता भायल्यो गोंयच्यो भायल्यो सोसायटी येता तेंचे आपता पत्ता काय ना आनी लोक भावार्थान तांकां 10% 9% इंट्रस्ट मेळटा म्हूण ते पयशे घालता आनी मागीर ते नाच जाता. सो म्हाका दिसता सोसायटी जेन्ना इस्टॅब्लीश जाता वेदर इट इज सोसायटी ऑफ द स्टेट ऑर सोसायटी फ्रॉम अदर स्टेट सेटिंग अप अ सोसायटी इन द स्टेट हेजेर म्हाका दिसता जे ऑडिट करपाक जाय हे इयरली ऑडिट खंय तरी तेणें करून घेवपाक जाय. दुसरी जी गोश्ट आसा स्पिकर सर जे आमी आज म्हणटा असिस्टंट टू कॉपरेटिव्ह सोसायटी पर्चेस ऑफ व्हेकल्स हांव बजेटान पळयतालो 4 लाख दिल्या 4 लाखांक कसली गाडी येता स्पिकर सर. आनी तशेंच मागीर फुडें अशेंच करून बाकीचे जे हे आसा जशे गाडयो दिवपाच्यो आसा PSC ताका 5 लाख दिल्ले आसा 8 लाख रुपया दिल्ले आहा कशें तांकां गाडयो घेवपाक मेळटा स्पिकर सर. एनी ऑनरेबल मिनिस्टर बरें काम करता आनी I will appreciate him for especially in WRD which I am going to speak. He has done a lot of things where he himself gets involved and he gets himself involved to get results. पण एक म्हाका खंत बघता मिनिस्टराक 3.5 वर्सां जालीं 3.5 वर्सां पयलीं हांवें ताका सांगतालो की तुजे जागे जे WRD जागे आसा ते तेजे आपणाच्या नांवार कर. आज पासून ते नांवार तेणें करूं ना ही एक खंत आसतलीच ना करूं ना सर करूं ना ते करूं ना म्हणजे पार्टिशन करून म्युटेशन करून पार्टिशन WRDचे जागे तुवें आमच्या एरिया भितर करूं ना ही एक खंत अजुनूय आसा. आतां तुवें म्हाका मिटींग दवरता म्हणल्यार आनी बरें आसा पूण ही एक मातशें सिरियसली बाकीचें तूं बरें काम करता पूण हें एक तुजें कितें आज जर हे इतले वर्सां 50 वर्सां 40 वर्सां एक्वायर केल्ले जशें हांव सांगता सेलारो इरिगेशन प्रोजेक्टान 9,538 हेक्टर्स एक्वायर केल्ली. आतां हितूंत भितर तुजे कडेन 9,538 हेक्टर आसा काय ना हो आनी कोणें घेवन गेलो हे मातशें लक्ष घाल. थोड्यांनी तुवें म्युटेशन पार्टिशन करून लोकांनी विकले जागे आतां हे कशें हाडपाचें तुज्या नांवार आनी कशें करपाचें हो एक तुका चॅलेंज आसा.
आनी 1.5 वर्स उरला तुमचे हे टर्माचे फुडें टर्म आसतले पूण हे 1.5 वर्सां भितर तर म्हजो सपोर्ट आसाच तर तुमी मातशें तें लक्षांत घालचें दुसरें जे तुवें सांगला स्पिकर सर इन इरिगेशन प्रोजेक्टा भितर सेलावली जे तुमी दिता कित्याक दिता वॉटर सप्लाय फॉर इरिगेशन and also gives water supply for drinking and वेर्ना इंडस्ट्रियल सेटींग तुम्ही रॉ वॉटर पंप करता त्यांचे पंपिंग करपाक पण माझे एक लक्षात हाडपाक जाय की आज हांवें पयरूय सांगलें तुमकां आनी हांवें मे बी आफ्टर असेंब्ली सेशन तुवें म्हाका सांगलें यो आनी म्हाका ती स्कीम दी इशू कितें जाता तुमी खूब पयशे घालपाचे तयारीन आसता हांव लास्ट 2 वर्सां तुमकां सांगता की तुजे पानवटी सोसायटी बंद पडल्या ते रिवायव करपाचे भानगडी पडनाका आमच्या सायडीन तरी ते तुजे येई हो जे तांकां ती पानवटी सोसायटी चलोवपाक लाय कित्याक आज आमी पळयता तेंचे भितर झगडी आसा तेंची भुरग्यांक ते पानवटी सोसायटी पडोवना आमचे पयलीं आमी खाकोड्या बाकोड्या सगळे एरिया भितर शेतार वयताले पूण कांय कारणां लागून ते रोयना सो एटलिस्ट तुमचे इंजिनियर जे आसा म्हाका खबर तुजे शॉर्टेज आसा 100 इंजिनियर शॉर्टेज आसा आतां एड काडला बट तरी एटलिस्ट तांकां जबाबदारी दिवपाक जाय तुमी करपाक पूण लक्षांत हाडटा तुमच्या की उदक जेन्ना सोडटा आतां तुमी म्हणटाले की हे फाटी लेट सोडले बिकॉज ऑफ रिजन्स पूण हे फाटी पावस जो आसा हो पयलीं पडला आनी जेन्ना आमचे इरिगेशन कॅनल तुमचे आमच्या वाठारान आसा ताका तुमी प्रॉमीस केल्ले की बिफोर नोव्हेंबर ऑर एंड ऑर डिसेंबर 15 उदक सोडटले हो एक प्रॉमीस तुमी सदांच दवरपाक जाय स्पिकर सर बिकॉज लोक तेजेर फुडें वयता आनी हेजे कारण हे फाटी लास्ट टायम लेट सोडले लोकांनी लेट शेतार वयली आनी जेन्ना 15 मेक पावस पडले शेतान येवपाची आसली लोकांक खूब लुकसाण जालें स्पिकर सर सो तेजे खातीर ही जे कॅनलाचें उदक सोडपाचें आसा तें तुमी मातशें सारकें टायमार सोडचें अशें रिक्वेस्ट करता नॉर्मली हे जे कॅनल आसा एवरी टायम सेम वर्क इज हॅपनिंग म्हणजे डिसिल्टिंग जाता तुजें रिपेर जाता मागीर क्लिनींग जाता हे करता तेन्ना इशू कितें आसा स्पिकर सर लास्ट मिनट रावपाक जायना तुजे इंजिनियरांक मातशें रिक्वेस्ट कर की पावसान जाता ते पयलीं टेंडर कॉन्ट्रॅक्टर शूड बी ऑन बोर्ड सो दॅट वी कॅन स्टार्ट दोज कॅनल्स इन टायम स्पिकर सर खुबश्यो गोश्टी तुवें म्हज्या मतदारसंघात केल्या जशें लोकांनी सांगले ते भशेन म्हज्या मतदारसंघात केल्या पूण खुबश्यो उरलेल्यो आसा आतां उरलेले ते म्हणजे स्लोप स्टेबिलायजेशन एक म्हाज्या तुकाय खबर आसा तुमी गॅस्ट म्हणून येयले गार्डन एंजल स्कुलान हे पयलीं हांवें ते 90% काम केलें बारीकशें उरलां आज पासून ताका वगडो दिवना स्पिकर सर कॉन्ट्रॅक्टराक तशेंच तुवें बाकीचें स्टेबिलायजेशन जे आमचे शिवनगर ते एरिया भितर कॉलेप्सिंग जाता तेय आमी नोट मूव केलो की ते करून घेवचे हेजेर तुमी मातशें लक्ष घालपाक जाय अशें म्हाका रिक्वेस्ट करता आज जशें तुमी म्हादयेचे सगळे उलयता तेन्ना आज खुबसो खर्च केल्लो आसा जे उदक जे आसा ते येवपाक 61 नंबर्स इरिगेशन प्रोजेक्ट्स बीन आयडेंटिफायड आमचे हितू भितर जे ट्रिब्युटरी आसा रिवर जुवारीची जे सेलावली डॅमा सोंपता तुमी म्हादय तुमचे मोयसाळ डॅमा उदक कमी जाले तेन्ना पंपींग बंद जालें PWDचे वॉटर सप्लाय आनी तेन्ना तुवें प्रोजेक्ट घेवपाक केलो तो आमच्या मतदारसंघांनी सावड्डे मतदारसंघात पडटा पूण खंय तरी म्हाका इशू तो दुसरे भशेन जाल्लो आसा तुवें पर्सनली इंटरव्यून करून ताका सोल्युशन काडूंक पडटलें कित्याक येयल्या दिसा मिटिंगे जाता आमच्या मतदारसंघान ते हांगा नाका थंय नाका म्हणून सो तेजें एक सोल्युशन काडचें अशें तुका रिक्वेस्ट करता आतां सद्याक तें काम चालू आसा पूण फुडें वयता तेन्ना आनी एजिटेशन जावपाक जायना पूण तुजें म्हजें एक रिक्वेस्ट आसा तूं स्वता आमच्या मतदारसंघात येवचो दोनूय मतदारसंघाचें कॉम्बिनेशन करनाका तेज्या मतदारसंघात ताका पळोवं म्हज्या मतदारसंघात म्हाका पळोवं अशें रिक्वेस्ट करता कित्याक अल्टिमेटली दोगांयकूय लागता ते आनी उदक जें आसा कशें करप सांबाळपाक हें तुवें काम घेतलां तें तूं करतलो बरे भशेन म्हाका खबर आसा पूण तुमी हें लक्ष घालून मातशें करचें जशें एक्झिस्टींग वेल जे रिपेर आनी रिनोवेशन आसा स्कीम बरी आसा नितळ गोंय नितळ बांय पूण ती रेजिस्टर करूंक पडटा आतां म्हजी बांय जर आसा हांव कित्याक रेजिस्टर करतलो तर बरें रेजिस्टर करपाक फॉर द स्कीम ओके पूण तितू भितर तुजें मिटर लाय हें कर त्या स्किमी भितर मातशें बदल हाडपाक जाय जे तुवें प्रोविजन दवरलेलें आसा करपाक नाजाल्यार तुमी कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करा आनी जे वाड्यावयल्यो बांयो आसा वाड्यावयल्यो झऱ्यो आसा वाड्यावयल्यो हें आसा तांकां आयडेंटिफाय करून निवळ करपाचें काम हें तुमच्या डिपार्टमेंटान करून दिवचें लोकांक जर ताका येवपाक कित्याक अल्टिमेटली ह्यो ज्यो जेन्ना लास्ट टायम जशें तुमकां खबर आसा 2 वर्सां पयलीं पावस लेट येयलो खुबशे त्रास जाले लोकांक इरिगेशन सेलावली उदकूय देंवपाक लागले ह्यो बांयो जर आमी प्रिजर्व करना जाल्यार आमकां फुडें त्रास जातले स्पिकर सर लास्ट इतलें सांगता स्पिकर सर की कमांड एरिया जो तुमी तेन्ना एम्फासायज केल्लो हो कमांड एरिया आमचे कुचडे मतदारसंघान आसा
आनी कमांड एरिया भितर आतां पयलीं भशेन कमांड एरिया भितर इरिगेशन जायना पूण लोकांनी थोडी घर बांदलेली आसा हो एकदां सर्वे करून कितलो एक्चुअल कमांड एरिया उरला तुमचो कितली घरां बांदला हेजो मातशें तूं हे फुडले फावटी एसेंब्लीन रिपोर्ट दिवचो अशें रिक्वेस्ट करता कित्याक तुमी दाखयता इतले हेक्टर आमी जमीन कमांड एरिया येयल्या पूण एक्चुअली इतली हेक्टर उरल्या काय कितें हो लोकांनी थंय घरां बांदल्या आनी दुसरे भशेन करपाक लागले हे मातशें तुमी लक्षांत दिवचें अशें रिक्वेस्ट करता आनी लास्ट एंटी सी इरोजन वर्क्स तुमी सी इरोजन वर्क्स घेताच आमचे रिवर इरोजन वर्क्सां भितर तुमी घेवपाचे काळजी घेवची हांवें ऑलरेडी तुमकां एक 2-3 प्रपोजल दिले आमचे खामामोल एरिया आमचे सोलिया एरिया जे न्हंयची धळ कोसळटा हितू भितर तुवें ताका सपोर्ट करपाक जाय लोकांक आनी हेजे खातीर हांव तुमचे कडेन मागता की तुमी तो मिराबाग रॉ वॉटर सप्लाय स्किमा भितर ह्यो धड्यो हे तुवें फुडें बांदतल्यो वा ना हे तुजी मिटींग घेवचें हें सांगून परतून एकदां डिमांड्स सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक अपोज करता सर थँक्यू Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support my cut motions and oppose the demands. Speaker sir, पयलो हांव घेवपाक सोदता तो कॉर्पोरेशन. आतां स्पीकर सर कॉर्पोरेशनान एक इश्यू जाल्लो आसा तो म्हणजे द गोवा स्टेट कॉपरेटीव बँक जी आसा तेंचे जे स्टाफ आसा स्पीकर सर तेंचे रिटायरमेंट पिरियड जो आसा तो 58 इयर्स आसा आनी तेंचो डिमांड आसा की तो 60 इयर्स करचो म्हणून कित्याक अशें बाकीचे खुबशे हेंच्यांनी केल्ले आसा सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की जो तेंचो डिमांड आसा तो मातसो एक्सेप्ट करचो आनी 60 इयर्स जी रिटायरमेंट पिरियड आसा तो वाडोवन दिवचो स्पीकर सर आतां आमी दुसऱ्या डिमांडाचेर या तो म्हणजे WRD आतां WRD खूब गरजेचो आनी खूब इम्पॉर्टंट डिमांड आसा आनी आमी पळयता की वॉटर रिसोर्स हो डेव्हलपमेंटाक लागून खुबशें काम जें आसा हें चालूच आसा आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात स्पीकर सर खुबशीं कामां जाल्लीं आसा आनी थोडी पेंडींग आसा थोडी टेंडरींग फेजान आसा आनी थोडी फुडें वचपाची आसा सो हांव पयलू म्हणजे आमच्या मिनिस्टराक आनी बाकीची एंटायर टीम जी आसा तांकां एप्रिशिएट करपाक सोदता की आमच्या मतदारसंघाची खुबशीं कामां तेंच्यांनी केल्लीं आसा अलॉंग विथ एंटायर टीम स्पीकर सर तशीच थोडी पेंडींग जी कामां आसा ती हांव वाचून सांगतलो स्पीकर सर एक एंटी सी इरोजन वॉल इन नावशी ही खूब तेंप जालो पेंडींग आसा आतां ती फक्त उरल्या ती CRZ एनओसीक लागून हेजेर मातशें लक्ष दिवचें तशेंच आमचे नेवरा इंटरनल एक बांद आसा तो खूब तेंप जालो तोय पेंडींग उरला सो हेजेरूय एक मेजर वर्क आसा हेजेरूय मातशें लक्ष मिनिस्टरान दिवचें स्पीकर सर आमी पळयता की गोंयभरान खुबसो उदकाक लागून प्रॉब्लेम जाता आनी उदकाक लागून प्रॉब्लेम जाता तितून आमी पळयल्लें आसा स्पीकर सर की एक जो नॅशनल कंप्लिशन ऑन डायनॅमीक वॉटर ग्रावंड वॉटर रिसोर्सीस ऑफ इंडिया हेंच्यान 2024 एक रिपोर्ट आउट केलो आनी त्या रिपोर्टान स्पीकर सर अशें आसा की 40% ऑफ ग्रावंड वॉटर बींग एक्सट्रॅक्टेड फॉर डॉमेस्टीक यूज हो कमी आसा स्पीकर सर तितून आमी पळयता की गोवा हॅज गॉट लिस्ट नेट ग्रावंड वॉटर अवेबिलिटी आफ्टर सिक्कीम म्हटल्यार हो इतलो धोक्यादायक म्हटल्यार कितलो खतरनाक हे जो रिपोर्ट आसा तितून आउट केल्ले आसा की ग्रावंड लेवल जो आसा तो सामको देंवल्लो आसा आतां 40% देंवला तितून स्पीकर सर आयज कितें जाता आयज सगळ्यांक उदक जे आसा बांयो सुकलेल्यो आसा की खूब कडेन बांयो सुकता खूब कडेन उदक सारकें टायम टू टायम मेळना सो हेज्या बाबतीन आमच्या सरकारान कितें केल्लें आसा प्रत्येक वेळा आमी हो इश्यू जो काडलेलो आनी हेज्या बाबतीन आमी प्रत्येक वेळा उलयता आनी गोंय बींग अ स्मॉलर स्टेट इतलो समज डावनफॉल जाला हेजेर सरकारान कितें केल्लें आसा ह्या रिपोर्टाचेर प्रॉपर स्टडी करून कितें केल्लें आसा नाल्यार हें मातशें आमकां मिनिस्टरान सांगपाची गरज आसा स्पीकर सर आतां आमी एक इश्यू घेवया ह्याच ग्रावंड वॉटराचेर बेज आसा तो म्हणजे चिंबेल विलेजीचो आतां चिंबेल विलेजीन स्पीकर सर 60 इनलिगल बोल बेड्स एट धाडवरकर कॉलनी हांगा आसा आनी हेजो जो रिपोर्ट आसा हो 14 फेब्रुवारी 2025 हो एईन प्रोड्यूस केलो आनी त्या रिपोर्टान स्पीकर सर अशें सांगलें की वायलेशन ऑफ गोवा ग्रावंड वॉटर एक्ट 2002 एंड रुल्स 2003 हें आसा म्हूण सांगलें आनी तेंच्यांनी डिसायड केलें की जें आसा ताका रिपोर्टाचेर बरोवपाचें म्हणून आनी तेंच्यांनी बरयलें की इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन शूड बी डिस्कनेक्टेड सील विथीन 7 days म्हटल्यार ते जे आसा ते 7 दिसां भितर सील करचें आनी जो शोकस नोटीस ताका इश्यू करचो म्हणून सांगलें स्पीकर सर जेन्ना हो सगळें धाडलें तेन्ना 10 मार्च 2025 हितून जो ग्रावंड वॉटर ऑफिसर आसा हेणें शोकस नोटीस जी आसा ती इश्यू केली अंडर जो पावर तेंचे कडेन आसा तो अंडर पावर हेज पर सेक्शन 13, 14, 17 ऑफ द गोवा ग्रावंड रेग्युलेशन एक्ट 2002 आनी रुल्स 2003 स्पीकर सर हें सगळें तेंच्यांनी प्रोड्यूस करून पासून स्पीकर सर मागीर तांकां खरें म्हटल्यार हो बंद करपाक जाय सीज करपाक जाल्लें पण स्पीकर सर एक नोट आउट जालो हांव मुद्दम तुमकां नोट हें करून सांगता तो एईन नोट दिलो
ते स्पीकर सर नोटान कितें आसा 2010/4/2025 ह्या तारखेक हो नोट येयलो. ह्या नोटान स्पीकर सर अशें आसा की सुप्रिटेंडंट इंजिनियरींग पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट expressed difficulty in the supply of water to the people in Dadwadkar colony in Chimbel, as the present supply of water is insufficient to the consumers staying at the Kadamba plateau and surrounding, which is a fast developing area. And the Honorable Minister WRD finally directs to keep the sealing process on the hold till May end, as at the present the occupant in Dadwadkar colony are facing scarcity of water, as there is no PWD connection pipeline in this area. Speaker sir, ये जो AE आसा, AEचो रिपोर्ट आसा. स्पीकर सर मिनिस्टरान हे डायरेक्ट केला म्हणून सांगता, पण एक तुमकां सांगपाक सोदता, मिनिस्टर जावं खंयचो MLA आसा, एज पर दीस एक्ट कोणा कडेनूच पावर ना हे डायरेक्ट करपाक, कित्याक हो जो पावर आसा तो जो ग्राउंड वॉटर ऑफिसर जो आसा तेजे कडेन आसा. आनी हांव तुमकां मुद्दम तो वाचून दाखयता. जो ग्राउंड वॉटर रेग्युलेशन एक्ट जे आसा तितून स्पीकर सर अशें आसा, फॉर इनलिगल सिंकिंग कंस्ट्रक्शन ऑर use of wells and or transportation of water or polluting and contaminating groundwater. हितून clause 1 जो आसा तितून सांगता, for the first offence with the fine which may extend to ₹5,000, for the second and subsequent offence with the imprisonment for the term which may extend to 6 months and or with the fine which extend up to 10,000 every time. स्पीकर सर हो कित्याक सांगला की कायद्या प्रमाणे तेंचेर एक्शन जावपाची गरज आसली, ते सीज जावपाची गरज आसली. कित्याक स्पीकर सर, कित्याक थंय स्पीकर सर सकयल्ली जी घरां आसा तांकां सारकें उदक मेळना, तें उदक हें जाता म्हणून ही कंप्लेन येयल्ली आनी ती कंप्लेन येवन एक्शन जाल्ली, हें जाल्लो, पण सील करपाचें तें आजून पर्यंत जाल्लें ना. स्पीकर सर आमी पळयता की ही जी कॉलनी आसा ते मॅक्सिमम भायले आसा आनी त्या भायल्यान स्पीकर सर हांगा सील करूंक ना. आतां हेजो रिजन तुमी हांवें जो आसा तो रिजन जो हेणेन दिला, एन दिला तो सांगलो, पण स्पीकर सर अशी सील केल्ली लिस्ट जी आसा ही खूब जाणांची आसा, खूब जाणांची सील केल्ली आसा, डिपार्टमेंटान केल्ली आसा, पण स्पेसिफीक हो जो आसा हांकां 60 ज्यो बोरवेल आसा तांकां सीज करूंकूच ना. सो हें कित्याक लागून करूंक ना हें मातशें मिनिस्टरान सांगपाची गरज आसा. कारण कितें आसा स्पीकर सर, कित्याक उदक आयज डिप्लेट जाता थंय लागीं, थंय जो लेक आसा, जो तोलार लेक आसा हो थंयच लागीं आसा स्पीकर सर. आनी त्या लेकाच्या सायडीकूच आयज तुमी पळयता सामको लागीं तो म्हणजे युनिटी मॉल येता. सो स्पीकर सर अशें समज गजाल घडटा आनी एक्शन घेवपाचें एज पर रूल, एज पर एक्ट हो एक्शन घेवपाचें आसता, ती मिनिस्टरान घेवपाची गरज आसा आनी डिपार्टमेंटान घेवपाची गरज आसा. सो केन्ना पर्यंत हेचेर घेतले हें मातशें आमकां मिनिस्टरान सांगपाची गरज आसा. स्पीकर सर तशेंच हो तोलार लेक म्हणून आसा पळय थंय चिंबेल गांवांनूच तो जो लेक आसा थंय युनिटी मॉल येता आनी तो जो डिस्टन्स आसा, बाउंड्री डिस्टन्स आसा तो 531 मिटर्स आसा. आनी तोडा लेक जो आसा तो गोवा वेटलँड ऑथॉरिटीन नोटिफायड जाल्लो आसा आनी नोटिफायड डिस्टन्स जो अप्रॉक्स एरिया डिस्टन्स आसा 0.63 किलोमिटर्स आसा. आनी स्पीकर सर सिवरेज जनरलायझेशनाचो हें आसा तो 51 KLD आसा. STP कॅपॅसिटी इज 55 KLD आसा स्पीकर सर. आनी STP लोकेशन सारको ग्राउंड लेवलाचेर आसा. आतां स्पीकर सर इतलो लागीं समज युनिटी मॉल जो आतां प्रपोज केल्लो आसा तो येवपाचो आसा. सो हेजेरूय म्हाका दिसता क्लियरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा, कित्याक ते डिप्लेट करपाचो खूब शक्यता आसा आनी हें जातलेंच. आनी जो कदंबा प्लॅटो आसा हो एक रिजर्वर आसा, एक हेरिटेज सायट आसा, थंय कितलोशें उदक जे आसा रिजर्व जाता, कितलेशे प्रोजेक्ट येता. सो मिनिस्टरान हेजेर क्लियरिफिकेशन दिवपाक जाय. स्पीकर सर आमी पळयता की गोंयांचो व्हडलो मुद्दो आनी व्हडलो इश्यू जो आसा तो म्हादय बद्दल आसा. आनी म्हादयचो इश्यू आमी प्रत्येक वेळार घेतला की म्हादय जो डायवर्जन आसा, कलसा बंदारा डायवर्जन आसा, हेज्या बाबतींत डिपार्टमेंटान कितें केलां, आमी जी कमिटी बसयल्ली आसा, जो हाऊस कमिटी बसयल्ली आसा, हाऊस कमिटीन आतां मिटिंगूच घेवंक ना, कितलो तेंपूच जालो. जेन्ना हाऊस कमिटी घेतलेली तेन्ना आमी डिमांड केल्लो की सायड इन्स्पेक्शन जो कलसा बंदरार जे डायवर्जन प्रोजेक्ट चल्ला थंय आमचे सायड इन्स्पेक्शन आसपाची गरज आसली, पण तें जाल्लें ना. आनी आजून पर्यंत तेजेर क्लियरिफिकेशन डिपार्टमेंटान दिवंक ना. ह्या विधानसभेन आमी सुरवातीक हें उलयल्लें. स्पीकर सर आमी पळयता की 2012 ते 2025 पर्यंत म्हणजे टील डेट हांगा कितलोसो एक्सपेंडिचर जो सेफगार्ड ऑफ म्हादय म्हणटा कितलोसो एक्सपेंडिचर जो आसा तो जालो. तो एकोमोडेशन चार्जीस जावं एअर फेअर चार्जीस, ट्रान्सपोर्टेशन चार्जीस, फूड चार्जीस, डॉक्युमेंटेशन, झेरॉक्स ऑफिस एक्सपेंडिचर, सो अशे खुबशे चार्जीस तो ऑलमोस्ट 9.06 करोड इतलो चार्ज जो आसा तो ह्या हितून केलो. तशेंच प्रोफेशनल फीज ऑफ एडवोकेट्स ₹6.76 करोड जाले.
तो टोटल मेळोन पळयत जाल्यार ₹15 इतलो एक्सपेंडिचर ह्या फक्त म्हादयच्या केसीचेर केलो. पण स्पीकर सर एवरी टायम आमकां आयकूंक येता की हियरींग मेळना हे फुडें तारीख पे तारीख फुडें दुखलीत आसा. हितून स्पीकर सर पॉलिटिक्स करपाची गरज ना, कित्याक प्रत्येक वेळा अशेंच जाल्लें आसा. आयज म्हादयचो जो इश्यू आसा ते आमकां वचून पळोवपाक जाल्लो, आयज आजून पर्यंत आमकां व्हरकूच ना. कमिटी आमी आसा, कमिटीचो डिमांड आसलो की थंय सायट विजीट करची म्हणून. आमी प्रवाहाचेर रावता, प्रवाह आपणाक जाय तशें करता. सो स्पीकर सर आमकां मिनिस्टराक विचारपाचें आसा, मुखेलमंत्र्याकूय विचारपाचें आसा की हेज्या बाबतींत डिपार्टमेंटान केलां कितें. अजून पर्यंत आमकां सायड इन्स्पेक्शन कित्याक दिनात. जी कमिटी आमीच डिमांड केल्ली, हांवेंनूच डिमांड केल्ली, ती कमिटी फॉर्म जावन बसून मिटींग सारको टायम टू टायम जायना. ते कितें सद्याक चल्लां तें सारकें जायना. सो हेजेर क्लियरिफिकेशन जो म्हादय आमची आवय म्हणटा, ती म्हादय आमची आवय वाचोवपाक लागून डिपार्टमेंट करता कितें, कित्याक इतलो पयसो जो टॅक्स पेयर पयसो आसा तो स्पेंड जाल्लो आसा, अजून पर्यंत अशेंच सांगता की अजून पर्यंत आमकां डेट मेळना म्हणून. सो हेजी डेट केन्ना मेळटली आनी कितें जातलें तें सांगचें. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता म्हादयच्या बाबतींत आनीक जो एक रिपोर्ट येयलो जो म्हणजे एनआयएचो. एनआयए आसा गोंयांत दोनापाल आसा वयर. आतां हेजो जो रिपोर्ट येयलो तो रिपोर्ट टोटल नेगेटीव आसलो, गोंया बद्दल नेगेटीव आसलो, की जे डायवर्जन जातलें तें गोंयाक चड इफेक्ट जावची ना. जो म्हादयचो डायवर्जन गोंयाक कांयच इफेक्ट चड जावची ना म्हणून सांगलें. स्पीकर सर आतां गोंयाक चड इफेक्ट जावची ना म्हणटा पळय तेन्ना आमच्या डिपार्टमेंट जावं WR डिपार्टमेंट जावं आमचो मुखेलमंत्री हेंच्यांनी कितें हें केलो, कित्याक आमी जेन्ना आवाज केलो तेन्नाच खंय ना खंय उलोवपाक लागले. तेजे पयलीं कोणूच उलयना. आमकां थंय व्हरून प्रोटेस्ट व्हरचो पडलो. जे सायंटिस्ट थंय असो रिपोर्ट दिता विथआउट एनी एविडन्स. आयज कितलेशे सायंटिस्ट, गोंयचे सायंटिस्ट जावं गोंयचे एक्सपर्ट जे आसा तेंच्यांनी हांगा रिपोर्ट जावं तेंच्यांनी रिसर्च केल्ली आसा, डिपार्टमेंटान रिसर्च केल्ली आसा. सो हो रिसर्च सोडून हो एनआयएचो रिसर्च जो बेनिफिशियल जावपाक शकता, जेन्ना सुप्रीम कोर्टान घालतले तेन्ना हो रिपोर्ट बेनिफिशियल जावपाक शकता. सो स्पीकर सर म्हाका इतलेंच विचारपाचें आसा, ह्या एनआयएचेर डिपार्टमेंटान कितें तुम्ही कॉरस्पॉन्डन्स केल्लें आसा की तुमी असो रिपोर्ट कित्याक केलो, कित्याक फाल्यां हो रिपोर्ट जो आसा हो टेबल करतले ते आनी तांकां प्लस पॉयंट जातलो. सो म्हाका मिनिस्टराक सीएमांनी हे आन्सर दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर आमी पळयता की चिमला एक तळी जी गणपती विसर्जनाची तळी आसा, ही तळयेचो प्रत्येक वेळार इश्यू येता आनी सीएमांनी एश्युरन्स दिल्लें, पण अजून पर्यंत ती तळी जी आसा ती क्लियर करूंक ना. स्पीकर सर दुसरे आयज गेल्ले खंय पण अजून पर्यंत ती जावना. ती केन्ना पर्यंत जातली आनी कशी क्लियर करतले तेंय म्हाका दिसता मिनिस्टरान सांगपाची गरज आसा. स्पीकर सर आतां आमी पळोवया की एक खूब इम्पॉर्टंट आनी खूब गरजेचें तें म्हणजे हो जो रिपोर्ट जो आसा हो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ती सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी तशेंच गोंयचो WRD डिपार्टमेंट आनी तशेंच जो नोडल इन्स्टिट्यूट आसा तो नोडल इन्स्टिट्यूट म्हणजे GEC हेंच्यांनी मेळून हो एक रिपोर्ट केल्लो आसा. आनी हो रिपोर्ट कितें आसा, स्टेट स्पेसिफीक एक्शन प्लॅन. स्पीकर सर हो गोंयचो जो उदकाची टोटल स्टडी म्हटल्यार उदक कितलें लागतलें, कितलें जाय, कोणाक जाय, खंय जाय तेजी सगळी स्टडी ह्या रिपोर्टान आसा आनी बऱ्यापैकी हो रिपोर्ट केल्लो आसा. स्पीकर सर ह्या रिपोर्टान डिटेल्ड स्टडी ऑन आवर रिवर्स, आमचे रिवर बेसन, आमचे कॅचमेंट एरिया, आमचे लेक, आमचे पॉन्ड्स, आमची मायनिंग पिट्स हेजे बाबतींत डिटेल स्टडी केल्ली आसा. स्पीकर सर ह्या रिपोर्टान आमचे गोंय राज्यान सेक्टर वायज जो वॉटर डिमांड आसा जावं कितले उदक लागतलें हेजो टोटल थोरायेन हितून कॅल्क्युलेशन केल्लें आसा. आनी ह्या रिपोर्टान सांगलेलें आसा इयर वायज ब्रेकअप दिल्लो आसा जो डेकन म्हटल्यार 10 वर्सांचो ब्रेकअप दिला. 2020, 21, 2023, 2041, 2051 असो हो ब्रेकअप दिल्लो आसा. आनी स्पीकर सर हितून सेक्टर्स नोटिफायड केल्ले आसा ते म्हणजे डॉमेस्टीक केल्लो आसा, लायफ स्टॉक केल्लो आसा, क्रॉप एंड एग्रीकल्चर केल्लो आसा, हॉटेल केल्लो आसा, हॉस्पिटल केल्लो आसा आनी इंडस्ट्रियल केल्लो आसा. स्पीकर सर आमी पळयतात की इन 2020-31 टोटल जो डिमांड आसलो ह्या रिपोर्टा प्रमाणे तो 1320 मिलियन क्युबिक मिटर इतलो आसलो. म्हटल्यार कितलो 1,32,000 करोड लिटर इतलें उदक लागतलें म्हणून ह्या रिपोर्टान आसा. 2041 ह्या वर्सा टोटल डिमांड जो आसा तो 1,47,000 करोड इतलें लिटर उदक लागतलें म्हटल्यार 1,470 मिलियन क्युबिक मिटर. स्पीकर सर आयज आमी म्हणटा विकसीत भारत 2047, विकसीत गोंय 2037 आनी हो जो नारो दिता आनी गजाल आमी उलयता हितून ह्या रिपोर्टान
म्हाका इतलें कळोवपाक जाय की हो इतलो इम्पॉर्टंट रिपोर्ट आसा आमी हेका रेडी आसा कित्याक ह्या रिपोर्टान खूब कितें कितें सांगलेलें आसा हे रेडी आसा कित्याक स्पीकर सर कित्याक जेन्ना सिव्हिलायझेशन जालें तुमी पळयताले की प्रत्येक सिव्हिलायझेशनाच्या टायमार उदकाच्या सायडीक सगळी बस्ती करताले आनी आयज आमकां दिसून येता की सिव्हिलायझेशन जे जाता त्या भशेन जो सेंटर पॉयंट घेवन उदक कशें आसा उदकाची कितले रिक्वायरमेंट आसा त्या पद्दतीन डेव्हलपमेंट जावपाची गरज आसा आनी विकसीत भारत आनी विकसीत गोंय जो नारो आमी दिता त्या नाऱ्या प्रमाणे हें जातलें हो एक प्रश्नचिन्ह आसा स्पीकर सर आतां आमी पळोवया की लास्ट जे वर्स आसा म्हटल्यार 2051 ह्या वर्साचो टोटल डिमांड आसा तो 1675 मिलियन क्युबिक मिटर आसा आनी वॉटर रिक्वायरमेंट जो आमी पळयता की 1,67,000 करोड लिटर उदक जाय आतां स्पीकर सर आमी आमचे पळोवया आतां सद्याक आमचे कडेन कितें आसा तें आमचो रिसोर्स कितलो आसा तो सद्याक पळोवया आतां वॉटर सप्लाय जो सोर्स आमचे कडेन आसा सद्याक तो फक्त 910 मिलियन क्युबिक मिटर आसा म्हटल्यार 91,000 करोड इतलोच आसा आनी डिफरन्स आमी पळयलो शॉर्टफॉल समज आमी पळयता जाल्यार तो शॉर्टफॉल आसा 765 मिलियन क्युबिक मिटर म्हटल्यार 76,500 करोड लिटर हो डिफरन्स आसा आनी हो सोर्सीस खंयच्यान येता वॉटर सोर्सीस इन्क्लूड्स खंयचे आसा आमचे सालावलीम डॅम आसा अंजुने डॅम आसा आमटाणे डॅम आसा चोपले डॅम आसा गावने डॅम आसा पंचवाडी डॅम आसा तिलारी डॅम आसा इंटरस्टेट प्रोजेक्ट मैसूर टँक आसा 337 बंदाराज आसा 99 लेक्स आसा आनी स्पीकर सर हे सगळे मेळोन हे टोटल सगळे मेळोन आमकां टोटल मेळटा तो 910 मिलियन क्युबिक मिटर इतलो आमकां मेळटा 2 मिनटां स्पीकर सर आमी पळयता की इतलोच आमचे कडेन उदक आसा आनी रिक्वायरमेंट कितलो आसा हो आमी तुमकां सांगलें स्पीकर सर आतां व्हेरी इम्पॉर्टंट हो जो रिपोर्ट आसा ह्या रिपोर्टा प्रमाणे तालुका वायज विलेज वायज इंडस्ट्री वायज सेक्टर वायज रिवर बेसन वायज कॅचमेंट एरिया वायज हो रिपोर्ट टोटल प्रिपेर केल्लो आसा आनी बरो पैकी प्रिपेर केला स्पीकर सर म्हाका एकूच विचारपाचें आसा की इतलो व्हडलो रिपोर्ट प्रिपेर केल्लो आसा तितून आमी म्हणटा विकसीत भारत विकसीत गोंय करपाक जाय मात आमचे कडेन स्पीकर सर इतलें उदक रिक्वायरमेंट करपाक म्हणजे जनरेट करपाक इतलो सोर्स आसा कित्याक हे सगळे हितून कळटा स्पीकर सर की इतलो शॉर्टफॉल जाल्लो आसा आनी इतलो शॉर्टफॉलान आयज आमचे गोंयान खुबशी रिक्वायरमेंट जाय उदकाचो रिक्वायरमेंट जाय मात तो ना आनी तितूनच स्पीकर सर आमकां दिसून येता की कितलेशे प्रोजेक्ट आयज गोंयभरान येता आयज मेगा प्रोजेक्ट येता डेव्हलपमेंट जाता कॅरिंग कॅपेसिटी वाडलेली आसा न्यू इन्फ्रास्ट्रक्चर येता आनी खूब इंडस्ट्रीज येता सो डेव्हलपमेंट हे खुबशे जाता हॉटेलां न्यू येता सो प्रत्येक कडेन आयज दिसून येता की गोंय जी आसा ती डेमोक्रेसी टोटल चेंज जाता आनी पळोवंक गेल्यार उदक नासतना स्पीकर सर आमी कशे जगतले गोंयकार कसो जगतलो फुडली जनरेशन आमची कशी जगतली हो एक व्हडलो प्रश्न आसा आनी उदक डिस्कशन हेजेर बाबतींत जाल्लें आनी जेन्ना TCP मिनिस्टर आसलो तोय म्हणटा तो आपणाचे एक सांगता कोणान कितली करोड कितली लाख केली आतां कितली केली कन्वर्ट केली लँड यूज चेंज केलो करेक्शन केलो स्पीकर सर हांव तुमकां विचारपाक सोदता आनी सांगपाक सोदता हो जो रिपोर्ट आसा हो रिपोर्ट जो आसा हो जो मिनिस्टर आसा WIDचो त्यांच्या हितून आमचे लोकल जी हे आसा GEC आसा त्यांच्यानी मेळोन सगळ्यांनी मेळोन हो रिपोर्ट केल्लो आसा आनी हो टोटल डिटेल रिपोर्ट आसा आनी हितून जे सांगता की कंप्लिटली कशें वॉटर रिक्वायरमेंट आमकां लागतलें सेक्टर वायज विलेज लेवल तालुका वायज सो स्पीकर सर म्हाका विचारपाचें आसा आनी हांव मिनिस्टराकूय सांगपाक सोदता हो रिपोर्ट मातसो आमच्या TCP मिनिस्टराक मातसो दिवचो तेणेन तो वाचून घेवचो तेणेन आयज सकाळी सांगला की आपूण लेटर येयल्ली आसा ती वाचलेली आसा आतां पळयल्ली आसा कंप्लेन्स पळयल्ल्यो आसा सो आतां तसोच हो रिपोर्ट वाचचो तेणेन चिंतचें की बाबा गोंयान कितें चल्लां आनी तसोच मुखेलमंत्र्यांनी वाचचो बाकीचे सगळे आमदारी जितले आमदार आसा तेंच्यांनी वाचचो आनी ह्या रिपोर्टाचेर हे करून आदारीत करून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की एक कमिटी फॉर्म करची जी कमिटीन TCP आसचे कित्याक TCP जाय तशें परमिशन दीत आसा तितून WID आसचे तितून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसचो तितून पंचायत आसचो तितून PWD डिपार्टमेंट आसचो तितून म्युनिसिपालिटी आसो तितून रेव्हन्यू डिपार्टमेंट आसो आनी बाकीचे सगळ्यांक एकठांय घेवन हो एक कमिटी करची जितून आमी खरेंच कितले वॉटर रिक्वायरमेंट करूं शकतले आनी करूं शकना नाल्यार आमी आयज ते प्रोजेक्ट जे आसा ते बंद दवरपाची गरज आसा आनी मिनिस्टरान सांगपाक जाय की बाबा इतले आमचे कडेन लोड घेवपाक जावची ना आनी समज लोड घेतले जाल्यार फुडें आमकां
आतां जनरेशन जी आसा तांकां उदकाक तरसतले आयज उदक मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट जातलें एक आतां 2 वरां मेळटा ते अर्दवर 5 मिनटां पासून मेळपाचें ना सो हेका लागून हे सिरियसली घेवपाची गरज आसा आनी मुखेलमंत्र्या कडेन तशेंच मिनिस्टरा कडेन मागता की हेजेर सिरियसनेस दवरची देव बरें करूं रोज सिल्वा, संकल्प आमोणकर. तूं म्हाका कित्याक सदांच असो करता? Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, सगळ्यांत पयलीं I would like to thank Honorable Minister for WRD, Sir Subhash Shirolkar. कित्याक सदांच सरान जेन्ना जेन्ना आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो मुरगांवचो प्रश्न येयलो आनी जे विशय आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या बाबतीन जेन्ना जेन्ना आमी प्रपोजल घेवन आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन गेले जाल्यार सदांच तेंच्यांनी आमकां उक्त्या हातान तेणें आमकां सदांच तो विशय आपल्या हातीन घेतलेलो आसा. त्याच प्रमाणे ह्या डिपार्टमेंटाचो आमचो पयलींचो चीफ इंजिनियर बदामी तेजेनूय आमकां भरपूर हेल्प केलेलो आसा. आयज तो ना, आयज आमचो न्यू चीफ इंजिनियर येयलेलो आसा ज्ञानेश्वर शेलेकर. तोवूय तेजो आमकां असोच आदार मेळटलो हे फुडें. त्याच प्रमाणे आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर मिरांडा बाब, तशेंच एसिस्टंट इंजिनियर लुकास, ज्युनियर इंजिनियर मयूर, हे सगळे जाण आमकां खूब म्हणल्यार खूब आमच्या प्रपोजलाक लागून काम करीत आसा आनी हेल्प करीत आसा. त्याच प्रमाणे अगेन आय वूड लायक टू थँक द ऑनरेबल मिनिस्टर सर सुभाष शिरोडकर कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मॉन्सुनाच्या पयलीं जे आमचे नल्लास आनी ड्रेनेज आसा हे सदांच आमकां टायमाचेर आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर डिसिल्टींग करपाक आमकां मदत करता अंडर WRD. आनी म्हाका तेज्या लागून आयज खुबशे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जे फ्लडींग जाताले, उदक जे लोकांच्या घरांनी वयताले ते सद्या आमचे बंद जाल्लेले आसा. गेली 4 वर्सां आमी पळयता थंयसर कसलेंच फ्लडींग जायना. तेज्या लागून परत एकदां हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा. आय वूड ऑल्सो लायक टू थँक्स ऑनरेबल मिनिस्टर कित्याक जो आमचो प्रपोजल आसा सगळे प्रपोजल जे आसा ते आमचे कन्सिडर केल्लेल्या कारणान आनी स्पेशली आमचे जे प्रपोजल आसा ते आमचे चडशे रिटर्निंग हॉल प्रपोजल आसा रिगार्डींग लँडस्लायड एरियाक लागून कित्याक आमचे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन चडशे लँडस्लायड एरियास आसा आनी ते सगळे प्रपोजल जे आसा ते आमचे अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर तेणें हे विशय घेतलेले आसा. स्पिकर सर, एक जो आमचो पयलींसून विशय हांव एवरी टायम हे एसेंब्लीन मांडटा आनी ऑनरेबल मिनिस्टराकूय खबर आसा जे हांव आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक लागून उलयता जे आमचे बायणा बिचाचेर देस्तेरो आनी बायणा म्हणटा पळय थंयसर हे आसा आनी हेंचो प्रॉब्लम विशय म्हणटा तो जे पार्किंग ऑफ कॅनोस ड्युरींग मॉन्सून आनी जेन्ना पावसाच्या टायमार हांकां तेंची आपली होडयो घेवन तांकां दुसऱ्याच्या गांवांत वयचें पडटा. स्पेशली तांकां वेलसा, कासावले, हॉलाम ह्या गांवांनी वयचें पडटा कित्याक थंयसर तांकां थंयसर पार्किंग करपाक जागो ना. तेज्या लागून जो आमी प्रपोजल दिल्लो आसा तो प्रपोजलाक लागून ऑलरेडी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टरान फुडाकार घेवन सगळी फॉर्मेलिटीज कंप्लीट जालेली. स्वता आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर थंय येवन तेणें स्वता इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा, स्वता ती सायट पळयलेली आसा आनी म्हाका दिसता आमचो जो प्रपोजल आसा तो रायट डायरेक्शनान वयपाक लागलेलो आसा. ऑलरेडी म्हाका दिसता तेजो EIA रिपोर्ट जो आसा तोवूय येयलेलो आसा आनी नाव वी आर जस्ट वेटींग फॉर CRZ NOC. म्हाका दिसता आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर हे सगळे बेगीनच्या बेगीन करून घेतलो. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आनी हे जातलें कित्याक आतां अशें जाल्लेलें आसा ते फिशरमॅनाक आतां हांव गेली 3 वर्सां जालीं सांगीत आसा कित्याक आयज जातलो फाल्यां जातलो. आयज खंय तरी तांकां म्हाज्या वयरसून एक विश्वास आसा तो खंय कमी जावपाक लागलो आसा आनी ह्या प्रोजेक्टाक लागून. आनी म्हाका हो प्रोजेक्ट इम्पॉर्टंट आसा कित्याक ते आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन तेंच्या लागून म्हाका वावरपाक खूब आवडटा कित्याक ते आमचे कितलीं वर्सां जालीं तेंच्या लागून थंयसर कोणेनूच काम केल्लेलें ना फिशरमॅनाक लागून आनी हो जर प्रपोजल थंयसर रियलिटी जालो जाल्यार म्हाका दिसता हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट हे आमचे फिशरमॅनाक जातले कित्याक थंयसर कांय ना म्हटल्यार अरावंड 400 पोनय आसा जे आमचे ट्रेडिशनल फिशर आसा तेंचे बाकीच्यांक सुद्दां थंयसर पार्किंगाक जागो मेळटलो कित्याक सरान पळयला ती व्हडली एरिया आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा विदीन 1-2-3 म्हयन्या भितर म्हाका दिसता आमी थंयसर फावंडेशन घालपाक आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर थंयसर येतलो हो प्रोजेक्टाक लागून. स्पिकर सर, त्याच प्रमाणे दुसऱ्या विशयाचेर उलयतना आमचो एक स्प्रींग आसा जी मुर्मुगांवान लोअर जेटी म्हणटा थंयसर एक बरी ब्युटिफूल स्प्रींग आसा आनी ती कितलींशीं वर्सां जालीं थंय आसा
म्हाका दिसता ती स्प्रिंगेक लागून सुद्दां आमी 2-3दा इन्स्पेक्शन केले आनी म्हाका दिसता ती सगळी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान आतां जाग्यार घातलेली आसा. म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन ही रियलिटी जातली कित्याक ती स्प्रिंगेचें काम स्टार्ट करपाक म्हाका दिसता टेंडर जावपाचो आसा आनी ती जाल्या उपरांत तेजो मॅक्सिमम बेनिफीट म्हाका आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन मेळटलो कित्याक आयज मुर्मुगांव ट्युरिजमाच्या भितर वाडपाक लागलेले आसा बिकॉज ऑफ बायना बीच आनी ऑल्सो बिकॉज ऑफ क्रूज टर्मिनल क्रूज थंयसर लायन क्रूज वेसल येयल्या कारणान कितलेशे थंयसर ट्युरिस्ट येता आनी होवूय एक थंयसर एक स्पॉट जातलो जो ट्युरिजमान एट्रॅक्ट करतलो. इट वील एट्रॅक्ट बिकॉज इट इज अ ब्युटिफूल स्प्रिंग जी आसा थंयसर तेज्या लागून मागता आनी हे जे काम आसा ते आमी बेगीनच्या बेगीन प्रायोरिटीचेर घेवन आमचे जे काम स्टार्ट जावचे. देर आर मेनी प्रपोजल स्पीकर सर रिगार्डींग डिजास्टर मॅनेजमेंट placed before the WRD regarding returning all. हांवें हे सगळे मेन्शन केलेले आसा जे आमचे सड्या बोगदा देस्तेरू जेटी रुमडावाडा हर्बर हे आसा. आय वूड लायक टू थँक्स ऑनरेबल मिनिस्टर कित्याक तेणें हालींच आमची सावथ गोवा कलेक्टर मॅडमी वांगडा मिटींग घेतली आनी तिका इन्स्ट्रक्शन दिले कित्याक बाबा हे जी NOC जाय आमकां अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट ही बेगीनच्या बेगीन दिवची. ऑलरेडी ते प्रपोजल WRDसून आमचे कलेक्टरा कडेन गेल्लेले आसा आनी म्हाका दिसता हे बेगीनच्या बेगीन आमची इट वील बिकम अ रियलिटी. स्पीकर सर स्पिकींग ऑन एक सजेशन असलेले जे आमचे खुबशी लँड वेकंट असल्या कारणान MPAची आनी स्टेट गव्हर्मेंटाची मल्टीपर्पज सायक्लोन शेल्टर अंडर नॅशनल सायक्लोन रिस्क मिटिगेशन प्रोजेक्ट कित्याक ऑलरेडी तुमी सांकवाल आनी कांसावले बांदलेलो आसा अशेंच जर एक हो प्रोजेक्ट जर आमकां सड्याचेर मेळ्ळो कित्याक आमकां थंयसर खुबशे त्रास जाता कित्याक जी लँडस्लायड जाल्या कारणान कितलीशीं घरां आमकां इवॅक्युएट करची पडटा आनी जेन्ना ती इवॅक्युएट करता तांकां थंयसर रावपाक जागो नासता. असो जर एक सायक्लोन शेल्टर जर आमच्या सड्याचेर येयलो म्हाका दिसता ह्यावूय लोकांक ताजो बेनिफीट जातलो आनी जेन्ना थंयसर कोण रावना तेन्ना बाकीचे युजाक लागून ते घेवंक शकता पब्लीक इन द इंट्रस्ट ऑफ द पब्लीक जशें की क्लासीस फॉर वुमन इन कॉयर टेक्सटायल हँडलूम हेजे लागूनय म्हाका यूज करपाक मेळटलो. स्पीकर सर एकूच मिनट घेता. आयज जे आमचे सँड इरोजन जावपाक लागला तेजेरूय मातशें लक्ष दिवपाक कित्याक आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन एकूच बीच आसा बायणा बीच तेजो स्ट्रेच आसा तो बायणा टू देस्तेरो पर्यंत थंय आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू एडॉप्ट द एनवायरमेंटल फ्रेंडली मेथड्स टू प्रिवेंट फर्दर सँड इरोजन ऑन आवर बीचीस with the aim to safeguard the houses of our traditional fishermen. Last point, Speaker sir, demand number 71. Murmugaon over 454 cooperative society asa in Murmugaon Taluka, which mostly includes housing cooperative society, urban cooperative, credit society, cooperative self-help group society, etc. As ekut amka South Goa office asa, Assistant Registrar of Cooperative Society manages Murmugaon region along with Salsette region. सो हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन कितें हे ऑफिस एक आसा तें आमच्या मुर्मुगांवांनी जावचें आमच्या मुर्मुगांव तालुक्याक लागून ऑलरेडी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हे सँक्शन केल्लेलें आसा ऑलरेडी हे सँक्शन जाल्लेलें आसा. म्हाका दिसता ते एक खंय तरी तो जागो पळयता खंयसर घालपाक लागून तेज्या लागून ते पेंडींग उरलेलो आसा. हो बेगीनच्या बेगीन आयडेंटिफाय करचो जागो नाजाल्यार आमचो तरी हेल्प घेवपाक जाता. हांव तो प्लेस तांकां आयडेंटिफाय करून दिता आनी ते बेगीनच्या बेगीन थंयसर ऑफिस स्टार्ट करचें. Once again, I thanks Honorable Minister कित्याक जे हिसपान आमकां ताजो सपोर्ट मेळटा in my constituency for the purpose of development. Once again, I thanks Honorable Minister for WRD. Alton Costa. Speaker sir, I would like to speak on the cut motions moved in my name. Speaker sir, first of all, I would like to thank the Honorable Minister Bab Subhash Shirodkar. Though आमी जायते पाट मोठे आमी ऑपोजिशन आसा तें काम जायना म्हण बट डेफिनेटली बाब सुभाषान म्हाका दिसता मुगे केपेंच्या मतदारसंघात जायते काम केलें. फर्स्ट ऑफ ऑल आय वूड लायक टू थँक हिम फ्रॉम बॉटम ऑफ माय हार्ट. आमगे पयलीं रिटायर्ड सी बाब बदामी आतांचो वी आर एक्सपेक्टींग मच सपोर्ट फ्रॉम हिम. आमगेले रायकर प्रवीण सागर विवेक बिकॉज विथ ऑल देअर सपोर्ट and guidance मोटे भाशेन lot of works have been taken part up in Kepen constituency. Because Speaker sir, I would like to make a special mention कितले वर्सांचे जे आमगेले रिटेनिंग सॉयल एरोशन बीच एरोशनचे काम आसलें 100 पट्ट्यांचे कानागिनी बीचेर म्हाका सुद्दां बट इट टूक टायम ऑलमोस्ट 1.5-2 years. बट आफ्टर साहेबाच्या सांगून ऑनरेबल मिनिस्टराक almost 6 crores worth beach erosion wall protection wall has been taken up. 50% work has been done. So I thank the honorable minister. तशेंच 2 springs in Kanangini and Nuve. So हेवूय आमगेले मिनिस्टरान केले. So Speaker sir,
I thank the honorable minister. Speaker sir, जेन्ना सगळे उलयता आमी पारोडा बुट्टा आनी जायत पाट उलयले आमी, but I just want to make two special places in Kepe, one is Sirvoy आनी कोंडिंग. And जेन्ना कुशावती बोता starting point, म्हाका दिसता at least that part, one tender is already done. I had to remind you last week केल्लें. So ही काम म्हाका सदां करपा जाय आनी both the sides protection wall for in Sirvoy आनी कोंडिंग, केप्यां कोंडिंग, कित्याक तें उदक भोंवन तेंगेले घरां येता थिंगा आनी थिंगा आतां जायतीं crocodiles आनी हें जालें. So last this monsoons तेंगे साक घरां भितर पावल्लें एक crocodile. So just see that you raise the walls. कित्याक with the erosion तेंगेले जमीन भरपूर almost 30-40 meters of land has been gone erosion जाला. So just see that you take note of this, put your officers तेंक कामा लाय आनी मातशें एक तेजें inspection करपा लाय. Speaker sir, जेन्ना आमी उलयताय पारोडा बुट्टा आनी I have told you also एक proper study from NIO ही करपाक गरज आहा. कित्याक ना जाल्यार म्हाका दिसता पयलीं कितें NIOन जालें desilting is not possible, but there should be some solution to it. कित्याक म्हाका दिसता it comes under you have to take some measures to see that this doesn't happen. कित्याक इतली वर्सां जालीं. So scientific study कोन्न we have to see how it can be curtailed. Speaker sir, हांव एक मुद्दम हें कोता आमगे पारोडा बीन तिन्या during agricultural demand also I had mentioned, but now since WRD water तुमगेलें तुम supply कोताय म्हाका दिसता हे पारोडा ते फार्मर्सांक भरपूर त्रास जाता उदका लागून आनी केन्ना आतां पयलीं पास येयलो तेंगेलें हार्वेस्टिंग करूंक मेळना तेंकां आख्खें पिडे जालें तेंगेलें. सो इन नोव्हेंबर वी आर आस्किंग एटलीस्ट तेंकां ते पारोडा ते फार्मर्सांक तूं मुदो सोदचें. आमगेलो थिंग नॅन्सिंग म्हणून एकलो आहा थिंगा तो बरी एक काम करता, but see that that water has to be given to them. Speaker sir, म्हाका दिसता एक special mention I want to mention because that family had come to me in Kepe. एक मोतेश डायस म्हणून एक आमगेलो तुमगेलो employer आहलो मोतेश डायस in तुगे ऑफिसांक WRDच्या. He had a paralysis stroke. 17 लाख तेका बिल जाला आनी he is not in a position to pay. कोणे कोणाक पयशे मागून दिले. Just see that you the department can help him. Motesh Dias, 17 lakhs is his bill. Now he has to go and undergo and one more operation. Just see if you can please help him. Speaker sir, हांव तुका मुद्दम दोन फोटोग्राफ हाडले तुगेले आमगेले केपेंच्या WRD ऑफिसाचे हांव तुका प्लेस करता टेबलाचेर. This is the state of your office in केपें. हांव दवरतां मातशें चोय. आनी there are no proper side party आमुटाय staff काम करना, but facilities they have there, they are blaming, they are complaining that they don't have proper computer PCs नाय. Bospa tinga table नाय. I don't know if you are going to go दिताय जाल्यार department, but just see there is a compound wall between the WRD and forest building. त्या मोण पडो आहा थिंगा फाटल्यान कोणा वचपालो वयतना कित्याक जेन्ना लोक पब्लीक वयता कसले कामाक then they come and complain अरे ते ऑफिसांक वचपाक काय म्हूण. So see that these things are put in place. Main thing म्हळ्यार PC कितलो तेंप जालो म्हाका सांगोता तेंका ना. Just see that you, it's a small thing but makes a big difference. Just see that you put these things in order. Speaker sir, म्हाका दिसता बंदाराज तुवें म्हाका ना म्हणून दिले मोरपिला आमी एक 2 स्टार्ट केले. There are lot of files pending regarding bandaras in Khola, Morpilla, Kolani, in Barsen. Just see that you can sanction those Zatilli begin. There are not much demands, but definitely whatever is not there, I want to bring to your notice. Speaker, so see, we want that to stay with us. I don't want to stress more on that because that is the lifeline, and I think so the government has to stress on it. Speaker sir, jenna Kadache ulaytay, and you know that a big issue of delta crop Kadache, it's a major thing. And in Jenna, Kada land has been converted, and then there's a big casino, whatever is coming. Well, I don't want to go in depth of it. See that these things don't happen. With this, we have to save for our future generations. Some of the essence ait gele, time will come, not many years, that we will be left with nothing. Speaker, so just see that these things minister has to take into account that these things don't happen. Speaker, sir, when I talk about credit societies, kidago, आम्ही एक रुरल एरियांतल्यान येताय. देर आर लॉट ऑफ क्रेडिट सोसायटीज जे आतां आनी फेक कोण तेंगे लाखांनी पयशे गेले.
there should be some rules, regulations, and think the accountability held करपा जाय. मागीर कितें जाता ना म्हणटा पयशे उडयताय, police complaint जाल्यार तेंगे कोण काय ना. There are firms coming here in Goa, pretext of big investments, आनी कांय जायना. लोकांक आमगे गोंयकारांगले मूळ हे कोस्टा पयशे घेवन वयताय. So whenever anything has come, proper verification has to be done. So with this, I urge the Honorable Minister, whatever demands I have put place, you may please take note of this. Thank you, Speaker, sir. Rajesh Walda, sir. Speaker, sir. हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ऑपोज करपाक उबो आसा. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 71 आनी 74 उलोवपाक उबो आसा. स्पीकर सर, आयज आमच्या गोवा स्टेट कॉपरेटीव बँक ही खूब जुनी बँक आमची एक्चुअली पळोवपाक गेले जाल्यार. पण स्पीकर सर, त्या बँकेन खूब स्टाफ आसता आनी आख्या सगळ्या तालुक्यांनी आसा. स्पीकर सर, म्हाजें इतलेंच म्हणणें, हांव तेजेर चड वगत उलयना, कारण जे बँकेन जे 58 वर्सां तांकां रिटायरमेंट आसा तो एक 2 वर्सां भावून वाडून ताका 2 वर्सांनी 60 करचो, इतलेंच म्हाज्या भाऊ कडेन म्हणजे सुभाष भाऊ शिरोडकरा कडेन विनंती. खरोखरच हांव आमच्या सुभाष भाऊचे कॉंग्रेच्युलेट करता, कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा. इवन मुख्यमंत्र्याक सातत्याने आमचो जो भाऊ आसा सुभाष भाऊ शिरोडकर हो बरें काम करीत आसा, तेज्या बद्दल तेजें अभिनंदन करता. कारण म्हादई आमची आई, पण जाला कितें स्पीकर सर, सगळ्याच्या मनान एक भंय जाला. पण म्हाका इतलो आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर एक विश्वास आसा आनी आमचो WRD मिनिस्टर भाऊ सुभाष भाऊ शिरोडकर हेंचेर पूर्ण म्हाका खात्री आहा. आनी हें तांकां यश येतलें खंयच्याय परिस्थितीन. ते आमची म्हादई हे आमच्या हातींतल्यान वचोंक दिवचें ना, इतली म्हाका पूर्ण खात्री आहा. आनी ज्या पद्दतीन ते पळय ट्राय करीत आसता मुख्यमंत्री आनी मिनिस्टर आमचो, म्हाका दिसता 100% तांकां यश मेळटलें, हें हांव इतलेंच सांगता. स्पीकर सर, आतां त्याच बरोबर हांव आमच्या सुभाष भाऊचे हांव धन्यवाद म्हणटा, कारण अभिनंदन करता. कारण आमचो दिवाडे बांद जो पळय आसलेलो, जेणे करून सगळीं शेतां ते एक्चुअली 2-2 पिकां काडटाले. जे दिवाडे लास्ट टायम तेणी 9 कोटीचे थंय काम केलें. जेन्ना पळय दिवाडे आमकां सगळी मांडवी रिवर लागता आनी डायरेक्टली उदक ते बांद भरतेचेर फुट्टा आनी सगळें उदक येता. जे आमचे 9 कोटीचे पयरूच सुभाष भाऊन काम दिवन त्या कॉन्ट्रॅक्टरान कामूय कंप्लीट केलें, ताका लागून तेजें अभिनंदन. जेणे करून 2-2 पिकां आमचे शेतकरी काडटा, तेंचे वाऱ्यां लायता, नाल्यार डायरेक्ट कितें करताले, खारें उदक जे मानशेचें सुद्दां फुटोन डायरेक्ट शेतान येताले आनी तेंची शेतां पिड्यार जाताली. ताका लागून पयर मिनिस्टरान फाटल्या दिसांनीच आमकां तो बांदून दिल्ल्या बद्दल तेजें आमच्या सगळ्या दिवाडकार भावाच्या वटेन भयणीच्या वटेन हांव तेजें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमचो कुमारजो फाटल्या दिसांनी एक इशू पळयला, हांवें भाऊच्या नदरेक हाडून दाखयलो आनी सेम धडाधड आमी एसेंब्लीनूच आसलेले. हांवें म्हणलें अशें जाला लास्ट एसेंब्लीन, तेन्ना म्हाका बांद फुटोन जी पळय ती आख्खी आमच्या कुमारजुवा गांवान म्हणटा पळय ती सगळे आख्खी शेतां जितली लायलेली, म्हणजे ते टोटल लॉस. एक सुद्दां बाबा कोणाक जर कितें उरतलो जावं शेत भात उरतलें जाल्यार सुद्दां तांकां मेळ्ळें ना, कारण टोटल पिड्यार जालें. ताका लागून जे भाऊन पळय इनिशिएटीव घेतल्या मुख्यमंत्र्याच्या हितून, ते खरोखरच तेजें हांव काळजांतल्यान अभिनंदन. आयज ते सगळे शेतकारी बरे प्रमाणेनी शेत लायता, वाऱ्यां लायता, आनी ते कितें आसता स्पीकर सर, ते तेजेरच डिपेंड आसता. थोडे आमचे पळय तांकां काम ना कांय आसना, भुरग्यांक बावडे ते शेताचेरच पीक काडून हें करता. एक व्हडलो बांद हांवें आमचे विद्या ढवळीकर मॅडमीक फोन केलो, बाकीचो आमचो परेश म्हणून आहा, मागीर मिलिंद बाबा आसा, हेंच्यांनी सगळ्यांनी सहकार्य करून आयज सांगला आनी त्याच दिसाक दनपारां तेणी धाडून तो बांद आयज कंप्लीट जाल्लो आसा. तेज्या बद्दल हांव आमचे भाऊचे तोय 9 कोटीचो बांद आसा, तेज्या बद्दल तेजें अभिनंदन. कारण जो म्हाज्या करमळेन सुद्दां फाटल्या दिसांनी भाऊन बांद बांदला, म्हाका दिसता 60-70 कोटीचे म्हाका बांद बांदून दिल्या, जेणे करून जी शेतकार म्हाजे हितून चडशे शेतकरीच आसता तांकां तेणी भरपूर मदत केल्या. तेज्या बद्दल हांव खरोखरच भाऊचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, पयर तुमी पळयलां आसतलें कारांबोली लेक हो आमच्या आख्या गोंयान इतलो व्हडलो आनी लेक ना, जो भरपूर लांब आनी भरपूर व्हडलो आनी गोंयान असलो लेक ना. ते फाटल्या दिसांनीच भोंवून आमच्या तितून लक्ष घालून तेजें टेंडर काडून ऑलरेडी टेंडरूय जाल्लें आसा, काम सुरू करपाचें. हांव फक्त इतलेंच रिक्वेस्ट करता की आमच्या मिनिस्टरान सुभाष भाऊ शिरोडकरान तें जाता तितलें बेगीन मातशें काम हातीन घेवचें, जेणे करून आमच्या करमळेच्या लोकांक एक कोण बोटी घालूंक शकता, भायली फॉरेन बर्ड्स आसता, जेणी रेल्वे स्टेशन तेकोना आनी एक सारको सेंटर पॉयंट आसा. ओल्ड गोवा जेन्ना पळय आमच्या गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेवपाक पळय लोक येता, त्याच बरोबर गोमतेश्वर टेंपलांनी लोक येता, तेच त्या लेका कडेन वचूं शकता. आनी आमचे जे पळय करमळेचे म्हाजे भाव भयणां आसा, थोडे बेकार आसा,
तांकां हांगासर कितें तरी एक बोट घालूंक मेळटली जावं कितें तरी तांकां बिझनस करूंक मेळटलें जेणे करून खुबशे आमचे ते भुरगे बेकार असल्या कारणान तेंचेंय बरें जातलें. म्हाजी इतलेंच रिक्वेस्ट की भाऊन जाता तितले बेगीन तो आमकां कारण आमी एकदां पयलीं कोणी तरी फावंडेशन घातलेलें आदल्या आमदारान परत आतां आमी फाटल्या दिसांनी आमी भाऊ बी येवन आमी घातला पण म्हाका खात्री आसा जाता तितले बेगीन आमचो भाऊ आमकां ते करून दितलो. स्पीकर सर फाटल्या दिसांनी गुड्डेश्वर म्हणून आमचे पेटीर टेम्पल आहा म्हणजे करमळेन येता. फाटल्या दिसांनी आमी कितें केलें स्पीकर सर ते उदक दर्याचें लागून भितर ते आमचे टेम्पलाचे कंपाऊंड सुद्दां जे रिटर्निंग वॉल आहा ती सुद्दां आमची पिड्यार जाताली आनी आमकां केन्ना भंय जातालो आमच्या गोपाळ कृष्णाचें थंय टेम्पल आहा गुड्डेश्वर म्हणून. सो आमकां सदांच भंय दिसताली की केन्ना तरी बाबा ते देवळाक कितें त्रास जायत काय म्हणून. इमिडिएटली भाऊक आपयलो आमी गेले मुख्यमंत्री आमचें अभिनंदन करता आमच्या मंत्र्याचें कारण फटाफट तेणी टेंडर ऑलमोस्ट 6 करोड रुपया तेणी ना फाटी फुडें कितें विचार करून तें म्हाका काम करून स्टार्ट करपाक लागून आतां ऑलरेडी केले कितलेशेच रिटर्निंग वॉल म्हाका बांदून दिल्या जेणे करून खूब लोकांक त्रास जातालो. स्पीकर सर पयलींच हांव एक गणपतीची शेड बी हांव विसर्जनाक लागून तुका सांगू स्पीकर असो डॅशिंग मनीस इतलो सारको डायनॅमीक आनी डॅशिंग मनीस असो तरी हांवें मिनिस्टर स्पीकर एक मिनटान काबार करता इतलो डॅशिंग डायनॅमीक मनीस मंत्री हांवें असो केन्ना पळयला इतलो म्हाका खरोखरच तेजो हांव काळजांतल्यान अभिनंदन करता. स्पीकर सर एकूच तुमच्या हितून नदरेक हाडून दिता पयर आखाडा म्हणटा पळय तेन्ना जेन्ना रिवराचें उदक वाडलें मांडवी नदीचें त्याच बरोबर डॅमाचें उदक सोडटा आखाडा एक गांव आसा आनी आमच्या जुंया पडटा सांतिस्तेव त्याच बरोबर सांतिस्तेव लोकांक अक्षरशः जाणटी बिणटी आसता ते तांकां तेंचें डायरेक्ट उदक भितर येयलें घरान येयलें हांवें फोटोय फाटल्या दिसान दाखयले तुमकां अशें हें करून दाखयलें तेन्ना कितें केलें हांवें मिनिस्टराक जेन्ना सांगलें ताबडतोब सेम डे आनी तेणी वचून तें स्पेक्शन करून जे बाकीची तेजी टीम आसा तेंच्यांनी केला पण जाता तितले बेगीन जे जुंया म्हाजो सर्वेश नायक म्हणून मित्र म्हाजोच तो पण सरपंचाक बी घेवन फाटल्या दिसांनी करून ते जाता तितले बेगीन कारण हो परत आनी तेंचेर प्रसंग येवंक जायना कारण आतां जे आखाडा म्हणटा पळय ते लोक आतां म्हाजे सगळे नुस्तेकार भाव चडशे आसा ते कितें जालें स्पीकर सर ते आतां सगळें उदक भितर येवपाक लागलां आनी हेजी पातळी कारण रेंव हांवें काल इशू काडलेलो रेंव काडना म्हणून ते उदक आतां कितें जाता चड येता स्पीकर सर तेका लागून सगळे कंपाऊंड जे कितें आसलेले ते सगळे वयता त्याच बरोबर आखाडा आमचे विठ्ठल रखुमाईचें टेम्पल आसा थंय आमकां एक ल्हानशी ते रिटर्निंग वॉल आनी एक जेटी जी पळय कितें पिड्यार जाल्ली आसा ती आमकां जाता तितले बेगीन आमच्या भाऊन आमकां करून दिवची आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आहा ह्या सपोर्टाक हांव डिमांडाक सपोर्ट करता स्पीकर सर थँक्यू. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, हांव आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक WRD डिपार्टमेंट आमचो सुभाष शिरोडकर सराक हांव मना काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा आनी जे आयज तेणी आपलें काम बरें चालू दवरलेलें आसा आनी जे आयज आमकां पेडण्यांक लागून खूब तेजो सपोर्ट जाता आनी आयज पेडण्यान म्हाका दिसता बैलपार गांवांत जे आयज आमकां बऱ्यान बरो आयज सपोर्ट दिल्लो आसा ज्या बैलपार गांवांत सदांच थंयसर फ्लड येतालो जे आयज बैलपार ते बंदारा आयज थंयसर नीव घालून आयज आमकां दिल्ले आसा तेका लागून आयज ते उदक ते वयर येना आनी बैलपार ते गांव आयज तो बुडाना बैलपार आसापूर हे गांवांत पूर येतालो आनी ते उदक तेच्या गांवांत अशें वयर येताले रस्त्यार बी ते आयज जायना तेका लागून हांव मना काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयज आमकां रिवर्स ते वॉल रिवराचे एका वॉल बांदपाक लागून आयज आमच्या शापोरा रिवर आमचे धारगली थंयसर ना म्हणल्यार आमकां 700 मिटर्स तशेंच आमकां कल्ना रिवर पराष्ट्य ते बी आयज आमकां 300 मिटर कल्ना रिवर आसापूर रिवर अरावंड 150 आनी तशेंच तेरेकोल रिवर हे पराष्ट्या हे 300 मिटर हे आयज सँक्शन केल्ले आसा आनी हे जाता तितले फास्ट मातशें काम स्टार्ट करचें आनी खूब बरें दिसता खऱ्यांनीच ह्या गांवांक जे पळय आयज आमच्या पेडण्यान जे रिवर आसा त्या रिवरा सायडीक जे आमचे शेतां आसा तशीं भाटां आसा आमच्या एक खुबशे हे हितून नदयेन वयता व्हांवन वयता जे आयज आमचे कितलेशेच लोकांची शेतां गेल्लीं आसा माड गेल्ले आसा तशेंच आतां लोक केळमे लायतात ते हितून बुडोवन वयता तेका लागून गोवोरमेंटान एक कितें तरी हेजेर एक हें घेवपाचो निर्णय आनी
खंय तरी हांगा ना जाल्यार सेंट्रलाचे तरी पयशे हे करून ते सगळे एका रिवराक एक प्रोटेक्शन वॉल घालपाची खूब गरज आहा कित्याक ही आयज प्रोटेक्शन वॉल घालिना जाल्यार इन फ्युचर थोड्या वर्सांनी म्हाका दिसता टचिंग टू द रिवर ती घरां आसा ती घरां म्हाका दिसता बुडान वयतली तेका लागून हेजेर लक्ष दिवपाची खूब गरज आहा ह्या मिनिस्टरान कित्याक हांव सांगूंक सोदता इन फ्युचर आतां लोकांक कांय त्रास जावचे ना आतां लोकांचे माड वयतात बाकीचे हे वयतात घरा मातशे डिस्टन्स आहा थोड्या वर्सांनी फुडें फुडें वचून रिवराचे हे वाडटले आनी ही घरांक त्रास जातले तेका लागून आतांच हेजेर प्रिकॉशन घेवपाची खूब गरज आहा आनी जाता इतले फास्ट म्हाका दिसता हे मिनिस्टर घेतलो. 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor of the motion may say aye, and those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The motion for extending the duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Sir. तशेंच आमच्या पेडण्यान जेन्ना म्हाका दिसता ते लिंक रोड जेन्ना बांदताले तेन्ना म्हाका दिसता ते सगळे तेंच्यांनी जेन्ना तेंचे ते पिलर्स हे बांदता तेन्ना ते सगळे कडेन आमच्या गांवांनी हे गेल्ले ते सायडीन रोड वयतालो त्या टायमार तेंच्यानी आमचे स्प्रिंग्स आसले पळय ते स्प्रिंगाचेर आमचे लोक ते हेजेर उदक ते यूज करताले लोक ते उदक पिवपाक पासून यूज करताले आयज ते सगळे हे आसले स्प्रिंग्स आसले नॅचरल ते आयज सगळे हे जाल्ले आसा तेंच्यांनी हांवें खूब फावटी हे ऑलरेडी सांगलेले आसा आनी ऑलरेडी तेंच्यांनी येवन पळयल्ले आसा कित्याक तेतून माती घालून ते झरे आसा ते सद्या झरे बंद जाल्ले आसा तेका लागून एज फास्ट हेजे मातशें हे करून दिवचे कित्याक लोक ते यूज करतात तेका लागून हे म्हाका दिसता मिनिस्टर जाता तितले फास्ट हे घेतले तशेंच आमच्या म्हाका दिसता 3 कडेन ऑलरेडी ह्यो फायली घातलेल्यो आसा कोरगांव ओझरे आनी सकराळ हे तिनूय कडेन ह्यो फायली गणेश विसर्जन हे प्लॅटफॉर्म करपाक लागून ऑलरेडी हे केल्ले आसा एज फास्ट मिनिस्टरान हेजेर मातशें लक्ष दिवन एज फास्ट हे गणेश विसर्जन आमकां करून दिवचे तशेंच हांव सांगूंक सोदता कितें जे आमचे एअरपोर्ट आसा जे एअरपोर्टाचेर आमच्या तेका आउटलेट जेन्ना पावस येता पळय तेन्ना ते उदक सोडटात तेका म्हाका दिसता 5 काय कितें आउटलेट आसा ते ऑलरेडी मिनिस्टराक सगळे ही खबर आसा कित्याक ऑलरेडी आमकां एक हांगासर बांदून दिल्लो आसा आमच्या तेका लागून म्हाका दिसता 3 कडेन हे प्रॉब्लम जातात आमच्या वारखंड उगी आनी कासरवांड्या तेका लागून म्हाका दिसता हे एज फास्ट हे जे फ्लड इन फ्युचर आमच्या लोकांच्या घरांनी उदक वयचें न्हू तेका लागून प्रोटेक्शन वॉल जे पळय आमच्या मोपा एअरपोर्ट वयर ते सकयल ते हाडून उदक ते रिवरान सोडचे हे मातशें लक्षांत घेवचें कित्याक हे खूब गरजेचें आसा इन फ्युचर हे लोकांक खूब त्रास जावंक शकता कित्याक वयरसून जेन्ना ते उदक सोडटात तेन्ना ते उदक ते एक स्पिडीन सोडटात तेन्ना ते आख्या गांवांत उदक येता तेका लागून हे फास्ट हे करून दिवचे. स्पीकर सर म्हाका दिसता जे आयज हांवें मांडलेले आसा अजून खूब उलोवपाचें आसलें पूण टायम ना तेका लागून हे म्हाजे एज फास्ट ही कामां करून दिवचे आनी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर खूब बरें काम करता आनी म्हाका दिसता ही आयज कामां सांगल्या ती एज फास्ट करून दितलो. थँक्यू स्पीकर सर. Vijay Sardesai. Speak on the cut motions moved by me with regard to today's 2 demands and oppose the demands and support the cut motions. Speaker sir, आता वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट डिमांड नंबर 74 सगळ्यान व्हडलो वॉटर रिसोर्स गोंयाक म्हणटा म्हादय आनी म्हादय म्हणटा ती आमची गोंयची जीवनदायिनी लायफ लायन आनी मुखेलमंत्र्यान सांगला की ताका ती आवयच्या परस व्हडली म्हणून तो असो मानता. स्पीकर सर सरकाराची एक ऑर्डर जाली 3 ऑगस्ट 2021 जातून रिवर वॉटर डिस्प्यूट सेल म्हणटा तें कॉन्स्टिट्यूट केलें विदीन द एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कंट्रोल ऑफ द डिपार्टमेंट WRD डिपार्टमेंट. स्पीकर सर हे सेलाचें काम आशिल्लें ओन्ली टू डील विथ मॅटर्स रिलेटेड टू म्हादय इंटरस्टेट रिवर वॉटर डिस्प्यूट आनी ही ऑर्डर क्लियरली सांगता की इट विल बी अंडर द लिडरशीप ऑफ एन एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर who will coordinate directly with the office of the learned AG and obtain necessary government approvals wherever required.
स्पीकर सर, हे सेल इंडिपेंडेंटली काम करता, रुटीन हायरकी ताका सुपरिंटेंडिंग इंजिनियर, एडिशनल चीफ इंजिनियर हे ते कांय ताका लागना. आता दिलीप नायक म्हणटा तो ताका एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर आनी हेड ऑफ द सेल म्हणून अपॉइंट केलो. ह्या मनशाक 30 वर्सां एक्सपिरियन्स आहा हे म्हादयचे इश्यूचेर. पुणून ताका प्रमोशन मेळटकर सुपरिंटेंडिंग इंजिनियर म्हणून 7 मार्चाक 2024 ताका प्रमोशन मेळ्ळें. आनी प्रेझेंट एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर निलेश खांडेपारकर म्हणटा तो ताजे जाग्यार आयलो. स्पीकर सर, एसीक तसो कांयच रोल ना म्हादय रिलेटेड मॅटरांनी. आनीक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियराची जाता. हो एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर नवो आसा आनी ताका ह्या म्हादयच्या रिवर डिस्प्युटान मातशे क्रिटिकल इश्यूज आनी एलायड मॅटर्स तितली ताका नॉलेज ना. स्पीकर सर, आतां 1.5 वर्स जाल्लें आहा आनी ह्या एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियरान तसो एफर्ट घेतला हो इश्यू शिकपाक आनी ह्यो इंट्रिकसीज समजुपाक अशें दिसना. ताजे मागीर हो दिलीप नायक म्हणून जो एसी आशिल्लो तो ताका सुपरएन्युएशन जालें 31 जुलय 2025. Prior to his retirement, government has extended his service in recognition of his expertise. Basically, the role he plays in the state before the Supreme Court. Speaker sir, आता अशें जाल्लें आहा की because of the established protocol, in service additional chief engineer or above, what's a position घेवन हे सेल हेड करूंक शकता. Currently, the existing additional chief engineer and the chief engineer are not only new to this complex subject, but are also not administratively part of the river water dispute cell, as per the order dated 3rd August 2021. Speaker sir, हाजे खातीर हांव आज हांगा आमदार जावन पुसून हें अशें खरें उलोवप नासता, पूण हांव आतां ह्या दिलीप नायकाचो आदवोगाद कसो हांगा उबो राविल्लो आहा. कितें म्हणून की ताका तुमी आतां एडिशनल चीफ इंजिनियर करात. भंय कितें आहा स्पीकर सर? आनी रिलॅक्सेशन करात नाजाल्यार ते एमेंडमेंट हाडात ते ऑर्डरीचो. ना जाल्यार अशें जाता की सडनली जर कर्नाटकान हें सगळें पळयलें की बाबा, आनी हांवें बी हाजे पयलीं ह्याच सेशनान म्हणिल्लें की तुमी म्हादयचेर सिरियस ना आनी हांव ते हावस कमिटींतलो पसून रिजायन जाता म्हणून. ताजे मागीर दुसरे दिसा आमच्या मुखेलमंत्र्याचेर एटॅक जालो कर्नाटकाच्यान. तेन्ना हांवें हो स्टेटमेंट काडलो की आमी सगळे हांगा एक आहा म्हणून आनी आमी हें राजकारण हांगा हाडूंक जायना, आमी बरोबर रावंक जाय आनी म्हादय खातीर झगडूंक जाय म्हणून. ताजे खातीर हें रेजिग्नेशन हांव आतां तें उलयना आनी तें म्हाका उलोवपाचें ना. पुणून ही जर फायट सारकी जातली जाल्यार म्हाका दिसता हे एडिशनल सी म्हणटा तें तुमी ताका पोजिशन दिवचें पडटलें. जर दिलें ना जाल्यार कर्नाटकाक कळूंक शकता की एक करंट टेक्निकल आनी एडमिनिस्ट्रेटीव वॅक्यूम आमच्या डिपार्टमेंटान आसा. And third करून because of an imminent retirement of the loan officer with some institutional knowledge of the matter, and basically because the new people who have taken charge are not familiar with the historical, technical and legal nuances of the case. So Speaker sir, म्हाका दिसता की हे cell should be headed by the right man. करूंक जाय ते फकत एडमिनिस्ट्रेटीव इश्यूज. मुखेलमंत्र्याचो तुका आदार जाय पडटलो आनी मुखेलमंत्र्यान सांगलां आपल्या आवय परस ती व्हडली. सो म्हाका दिसना कोण तुमकां आडावंक शकता. आनी म्हजो असलो वोकल क्रिटीक तुमचो ओपोजिशनांतल्यान हो प्रपोजल घालता. सो डिमांड जेन्ना जाता तेन्ना तुमी हाजेर उत्तर दिवचें आनी तुमचे मनान कितें आहा तें सांगचें, हो म्हजो डिमांड आहा. स्पीकर सर, आतां एक जर हेडलायन फाल्यां वाचली, लॅक ऑफ वॉटर, लॅक ऑफ फंड्स. स्पीकर सर, WRT डिपार्टमेंटाची ट्रॅजीक ट्वीन लेगसी म्हणटी ही आहा. कित्या खातीर? एक हांवें LAQ क्वेश्चन घालो आनी म्हाका उत्तर कितें मेळ्ळें की 119 कामां अमाउंटिंग टू 168.01 crore आर पेंडिंग एक्सपेंडिचर सेक्शन. ऑफ दीस 89 प्रोजेक्ट्स आर ऑन होल्ड प्युअरली बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ फंड्स. स्पीकर सर, आज सगळ्यांनी भाऊक म्हळ्यार बाब सुभाष शिरोडकराची प्रशंसा केली आसतली सगळ्यांनी. तो कोऑपरेटीव, तो पार्टीचे हें पळयना, वेरेवर द मेरिट ऑफ द मॅटर ते पळोवन तो काम करता म्हणून. राजकारण उदकाचेर तो करना म्हणून हें म्हाकाय दिसता. पूण तुजे हे जे फिगर्स आहा त्या फिगरांचेर अशें दिसता की तुमचें बजेट जें दिलां तें पॅकेट ऑफ चिप्सूच तें, ती माटोळी जायना. कित्याक हें जर 119 कामां आनी
168.01 crore ही पेंडिंग हा पैशां खातीर 89 प्युअरली बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ फंड्स. दिस इज नॉट अ गुड फिगर टू शो स्पीकर सर. आतां येता हांव तिलारी प्रोजेक्टाचेर. हो तिलारी प्रोजेक्ट म्हणटा एक टायम अशी लायफ लायन नॉर्थ गोवाची म्हणून चिंतिल्ली. स्पीकर सर आज अशें जालां की कॅनल ब्रिज म्हणटा तो चड करून महाराष्ट्रा सायडीन खूब एक्सटेन्सिवली जाता. पुअर मेंटेनन्स फॉर द लास्ट 25 years, एजिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर हें सगळें जावन डिसरप्टेड वॉटर सप्लाय नॉट ओन्ली फॉर एग्रीकल्चर बट इवन ड्रिंकींग वॉटर हें आमी पळयलां. स्पीकर सर 5 दिसांचो शटडावन जालो. बार्देस, बिशोली, पेडणे आनी इवन अस्नोरा वेंट ड्राय. स्पीकर सर दिस इज अ क्रायसिस. वॉट इज द कॉन्टिंजन्सी प्लॅन? स्पीकर सर 100 शेतकऱ्यांनी अस्नोड्याचे हॅव सफर्ड क्रॉप लॉसीस. आता सरकार म्हणटा आमी एग्रीकल्चराक सपोर्ट करता. हें कशें बसता? टू मेक मॅटर्स वर्स स्पीकर सर हे ब्रिचीस जे जाता तातूंत टर्बिडिटी जाता रॉ वॉटराची. ताजे खातीर ट्रिटमेंट प्लांट पसून तुजो फेल जाता. स्पीकर सर रिपेर महाराष्ट्राच्या सायडींतल्यान सदांच लेट जाता आनी ते पॅची आसता सारकें जायना. सो आमी रिनेगोशिएट करपाची गरज आहा. तुमचे डबल इंजीन म्हणटा ते तुमचो हांगा मुखेलमंत्री आनी थंयचो मुखेलमंत्री तोय तुमच्या पार्टीक निवडून हाडपाकूय ताणें काम केल्लें. सो यू ऑल हॅव टू यूज युअर गुड ऑफिसीस टू रिनेगोशिएट दीस. स्पीकर सर आतां तिलारी फेल जालें जाल्यार प्लॅन बी कितें आमचो तें आशिल्लें आमठाणे. आमठाण्यान कितें जालां स्पीकर सर ह्या जानेवारी 2025 आमठाणेच्यो गेटूच रस्ट जाल्यो आनीक WRDन ओपन केल्यो ना त्यो. ते नेवी डायव्हर हाडचे पडले स्पीकर सर. WRD इंजिनियरांक 6 म्हयने खबर आशिल्लें की ह्यो गेटी कुसल्या म्हणून वो त्यो कळमेल्या म्हणून. स्पीकर सर रिक्वायरमेंट आहा की 3 म्हयन्यांनी ते टेस्टिंग जावंक जाय. तुमी ते केलेत ना. जालें कितें रिजल्ट की बार्देस फेस्ड अ वॉटर क्रायसिस. स्पीकर सर जून 2024 आमठाणे वेंट डावन टू जस्ट 11% ऑफ स्टोरेज कॅपॅसिटी. कित्या खातीर? because the inflows were blocked due to repairs. Now, Speaker sir, government has ordered inquiry and threatened action. But here, Amtane's problem nahi. This becomes a systemic rot, Speaker sir. Ata Saravale, Speaker sir, same story. December 2024 एक major bridge झालो पाड्ड्या केप्यां थंय आनी irrigation आणि water supply effect झाली. Speaker sir, लोकांक अशें दिसता की water is prioritized for industrial zone. थंय पावप इंडस्ट्रीक पावप म्हणल्यार काम जालें म्हणून. स्पीकर सर सेफ्टीचे पळोवया आतां. ड्रावनींग डेथ्स म्हणटा जायत आहा. एक पयर केप्यां भुरगो पसून गेला. सो स्पीकर सर सेफ्टी बॅरिकेड्स म्हणून अलोंग द कॅनल जे घालूंक जाय ते तुमी करूंक ना. इन्स्टेड ऑफ प्रिव्हेंटीव मेजर्स तुमी एडवायजरीज काडटात आनी एडवायजरीज कांट स्टॉप ट्रेजेडी. स्पीकर सर टेक्निकली द डॅम इज ऑल्सो लुजींग इट्स स्टोरेज. अप टू 23% ऑफ लायफ स्टोरेज इज ऑलरेडी गॉन due to sedimentation from upstream mining. Speaker sir, mining जेन्ना सुरवात जातलें हे लॉस आनी एक्सेलरेट जातलें. आतां शेतकरी म्हणटात की वॉटर डायवर्जन फॉर इंडस्ट्रियल यूज हें चिंचोण्या वेळी जाता आनी ते डिस्ट्रिब्युशन कानालूच ना जाल्लें आहा. आतां मेन स्पीकर सर म्हणटी वॉटर माफियाची गोल्ड मायन ती म्हणटा ती इल्लिगल बोरवेल्स. आतां गोंयाचे ग्रावंड वॉटर म्हणटा इज बींग सक्ड ड्राय नॉट बाय ड्रॉट but by illegal borewells. Speaker sir, since 2022, 163 illegal borewells have been detected. In the first 3 months of 2025 alone, 49 were dug. आता चिंबेलचे उलोवया 70 बोरवेल. स्पीकर सर एक गांवांत 70 बोरवेल. ते आना ग्रासियास म्हणटा एक्टिविस्ट ते बावडे धांवत आहा हांगाच्यान थंय. पूण डिपार्टमेंट कितें करता? ब्रुवरीज हॅव बीन कॉट स्टिलिंग वॉटर. तांकां फायन कितें 1 लाख रुपया. स्पीकर सर 1 लाख रुपया ब्रुवरीक is not enforcement, it is encouragement. कलंगूट स्पीकर सर 21 बोरवेल एक शेक ओनरान मारल्यो. कोर्टाच्या इंटरव्हेन्शनान मागीर त्यो बंद जाल्यो. मोर्जीन 13 बोरवेल्स रन अनडिटेक्टेड. मुर्मुगांव 28 have been reported. आनी इतलें सगळें जावन कितल्यो तुमी सील केल्यो? अक्रॉस द स्टेट तुमी फकत 40 सील केल्यो. स्पीकर सर सप्टेंबरान सरकारान कायदो हाडलो की फायन जातले 10 लाख म्हणून. कायदो हाडलो तो बरो आहा बट लॉज विदाउट एनफोर्समेंट आर जस्ट लायक डेकोरेटिव्ह वॉलपेपर. स्पीकर सर कन्विक्शन्स जाय प्रेस नोट आसून फायदो ना. आतां वॉटर हायसिंथ म्हणून एक मेजर प्रॉब्लेम आहा. स्पीकर सर दिस इज द ग्रीन मॉन्स्टर दॅट इज टेकिंग ओवर गोवा. रिवर साल जे एक टायम बरी आशिल्ली म्हळ्यार एक
आमची साश्टीची एक अभिमानाची नदी कशी ती आज कितें जाल्या इट इज लायक अ फ्लोटिंग जंगल स्पीकर सर फ्रॉम फातोर्डा टू बेतूल इट इज चोक्ड विथ वॉटर हायसिंथ बेसिकली बिकॉज ऑफ अनट्रीटेड सिवेज वेस्ट एंड रन ऑफ तार म्हणजे म्हापशां तार बास्तोरा आनी म्हापशां 200 tons ऑफ हायसिंथ वॉज मॅन्युअली रिमूव्ड स्पीकर सर करमळे सायपे मायमोळे लेक्स आर प्रॅक्टिकली गॉन they are fully covered. They are not only an eyesore, this is a killer, Speaker sir. It suffocates aquatic life, increases flood risk, ruins fishing and hurts tourism. Speaker sir, beaches even are not safe. Storm surge म्हणून जाता आणि mats of hyacinth come to the shore. Speaker sir, हाजे खातीर WIRD एक full ecosystem management plan करपाची गरज आहा. आता quarrying pits आणि drowning deaths. Speaker sir, गोंयान 68 drowning deaths रिपोर्ट जाल्ली आहा इन द फर्स्ट 5 months ऑफ 2025 चड करून अबॅन्डन क्वॉरी आनी मायनिंग पिटांनी सो कलेक्टर कितें करतात स्विमींग बॅन म्हणून एनफोर्स इश्यू करतात पूण फेन्सिंग आनी बॅरिकेडिंग वर्क म्हणटा ते सामके स्लो आहा ताजे खातीर लोक मरत आहात स्पीकर सर फ्लड मॅनेजमेंट मुखेलमंत्र्यान आपल्या बजेट भाशणांत सांगलें की NIH म्हळ्यार नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ हायड्रोलॉजी रुरकी would be roped in to map floods and water demands till 2047. Speaker sir, 4 महिने झाले. तुम्ही लेटर तरी बरयला हे रुरकी नॅशनल इन्स्टिट्यूट हायड्रोलॉजीक ते सांगचे. हाजे मदीं 114 फ्लड कंट्रोल प्रोजेक्ट्स costing 168 crores have been pending for the last 5 years due to lack of funds. Speaker sir, even 90 lakh worth of completed projects remain unpaid. So issue aha ki every WRD flood control plan is built in concrete. Speaker sir, higher cost destroyed biodiversity and failed drainage system. हे result जाता. आता बंधारा सरकारान प्रॉमिस केले की 100 बंधारा आम्ही करतले म्हणून. कितले तुम्ही कंप्लीट केले? जून 13 तारखेक तुम्ही सांगला म्हाका उत्तरान 5 कोटी एलोकेट केले रिवाइज बजेट जाले 3 कोटी रुपया 36 बंधारे तुम्ही करूंक सोदतात वर्थ 29 crores पूण तुमचे कडेन आसा 3 कोटी सो जातलें कशें हें पॅकेट ऑफ चिप्स न्ही जाल्यार कितें स्पीकर सर मायनिंग पीट आतां मायनिंग पिटान 2024 स्टेट स्पेसिफीक एक्शन प्लॅन अशें म्हणटा की अबॅन्डन्ड मायनिंग पिट्स could provide 131 million cubic meter of water annually. आता खूप उदक हें जर मेळ्ळें जाल्यार बेस्ट पूण तुवें ट्रिटमेंट करचो पडटलो बिकॉज इट इज टर्बीड एंड इट इज कॉन्टॅमिनेटेड स्पीकर सर सरकाराचो प्लॅन हाजेर कितें आहा तोय सांगूंक जाय वॉटर बॉडी नोटिफिकेशन स्पीकर सर WRD GIS मॅपिंग केला वॉटर बॉडीचें व्हेरी गुड स्टेप फक्त 24 वॉटर बॉडीज हॅव बीन नोटिफाईड अंडर वेटलँड रुल्स स्पीकर सर दुसऱ्यो ज्यो लेक्स पॉन्ड्स टेम्पल टँक्स गायरे होण ते हाडले ते कितें जालें आमकां म्हाका दिसता तुवें एक नवो विलेज वॉटर एटलस म्हणटा पळय तो करचो आनी हांगा म्हाका ते दामबाब तळयेचें सांगचें पडटा तुमी थंय येवन क्लियर कट स्टेटमेंट काडिल्लो की पब्लीक वॉटर बॉडीज आर बिलोंगींग टू द गव्हर्मेंट ही कोणाची प्रायवेट प्रॉपर्टी आसूंक शकना म्हणून आज मेरेन ते तश्या तशें आहा हांव हें काडीत आहा तुमी म्हाका हांगा आश्वासन दीत आहा पूण थंय तुमी चौगुल्याक हात लावपाक भितात आनी दामबाब जाला चौगुल्याचो मुणकार म्हळ्यार देव जो आमचो ग्रामदेव ताका मुणकार केल्लो आहा अशें हें जाल्लें आहा हें दामबाब तळयेची परिस्थिती स्पीकर सर प्रवाह आतां प्रवाह म्हणटा तो स्पीकर सर मुखेलमंत्र्यान सांगलो की इट्स अ हिस्टॉरीक मायलस्टोन फॉर मदर मादय कितें जालां आज मेरेन 4 मिटिंग्यो जाल्यो 1 सायट विजीट जालें 4 कोटी 43 लाख तुमी मोडले फॉर एन ऑफिस इन अ सायक्लोन शेल्टर 1 कोटी 18 लाख तुमी मोडले फक्त फर्निचराचेर स्पीकर सर हें दीस इज द डेफिनिशन ऑफ प्रोटेक्शन अशें जाल्यार म्हादय ती गेलीच स्पीकर सर एक हांवें आउटरीच प्रोग्राम केल्ले आनी ताजेर हांव थंय सांगूंक सोदतां एक आदलो सरपंच फोण्या गेल्लो थंय मेळिल्लो म्हाका जॉन पेरेरा म्हणून तो म्हणटा एक बायलेचें क्लेमेंटीन पेरेरा म्हणून तेजें पेटिशन आहा कोडार खांडेपार म्हणटा थंय कन्स्ट्रक्शन ऑफ डॅम आनी बॅरेज जाली उदक लेवल वाडलें आनी तिका लॉस जालें 1,55,400 स्पीकर सर हें आतां तर रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट हे पयशे बी तुमी क्लियर करपाक जाय आनी म्हाका दिसता हे क्लियर करूंक जाय बारीक मनशाचें काम पूण हांवें मुद्दाम रेज केल्लें तांचो क्रिसमस बरो जावन पूण पयशे तांकां येवचे स्पीकर सर WRD म्हणटा फक्त इज नॉट जस्ट अनदर डिपार्टमेंट इट इज द लायफ लायन ऑफ गोवाज एग्रीकल्चर इट्स हावज होल्ड्स एंड इट्स एनवायरमेंट
स्पीकर सर पूण लायफ लायन लिकींग जावंक जायना लिकींग फंड्स लिकींग ट्रस्ट लिकींग वॉटर सो हांव मागता स्पीकर सर दॅट देर शूड बी अर्जन्सी एनफोर्समेंट एंड एम्पथी स्पीकर सर आतां फातोर्डा मतदारसंघान म्हजें जें येता तें हांव तुमकां 7 कामां सांगता एक सेफ्टी मॅश ऑन ऑल कल्वर्ट्स हें आमी मागिल्लें आहा तें आमचें सँक्शन करचें रेन वॉटर हार्वेस्टींग इश्कॉलांनी शिकोवपाक आमी एक भुरग्यांक बरे संस्कार हाडपाची गरज आहा सो रेन वॉटर हार्वेस्टींग स्कुलांनी करपाक आदार करचो एक एक्झिस्टींग नाला आहा फातोर्डा स्क्वेअर म्हण थंय मशीन एक्सेसिबिलिटी करपाक मॉडिफिकेशन करपाक जाय एक नाला जाय टू चॅनलायज वॉटर लॉगिंग नियर द न्यू हॉस्पिटल नाजाल्यार हॉस्पिटलान तुका फेरीबोट घेवन वचचें पडटलें स्पीकर सर एक इको फ्रेंडली आर्टिफिशियल टँक करपाक जाय चड करून POP आयडलां खातीर कित्याक POP आमी कितेंय म्हणून ते तुमी बॅन एनफोर्स करूंक शकचे ना आनी हांव मागतां की फातोर्डान एक चड करून फक्त विसर्जना खातीर एक पॉंड तयार करपाक आमी फुडल्या वर्सा खातीर तरी तयार करुया एक बॉक्स कल्वर्ट स्पीकर सर बी फॉर फातोर्डा ग्राउंड आमचो हातवें जाय आनी एक एस्टिमेट जाय फॉर लँडस्लायड प्रोटेक्शन एक हे लँडस्लायड्स खूब जाता मारले म्हणटा ते एरियेन हें तुवें करचें म्हणून हांव तुमकां मागतां स्पीकर सर कमिंग टू डिमांड नंबर 71 कोऑपरेशन स्पीकर सर गोवा इज अ स्टेट ऑफ 15 lakh people 5.5 lakh households and 4 lakh of these households are directly connected to cooperative credit societies स्पीकर सर ही लायफलायन गोंयची आहा our cooperative credit sector is become now a scam machine by fraudsters in neckties and worse speaker sir they are protected by political science and bureaucratic negligence simple speaker sir figure up hoyat cooperative sector manages nearly 10,000 crore in working capital employs 5,000 people has a potential to employ 3,000 more this is not a cottage industry speaker sir it is a cornerstone of rural development agriculture women self help groups and small business credit पुणून सरकाराचो अप्रोच कॅज्युअल दिसता कित्याक कॅज्युअल दिसता स्पीकर सर हांवें गेले खेपे तुमकां सांगिल्लें 18 क्रेडीट सोसायटी आहा थंय 20 कोटी रुपया फ्रॉड्युलंट लोन्स आनी स्कॅम्स केल्ले आहा हें वाडत आहा द रॉट इज नाव डिपनिंग स्पीकर सर हांव जेन्ना फोंड्या गेल्लो तेन्ना एक आउटरीच प्रोग्रामाक म्हाका मेळ्ळो एक मधुकर वेळेकार म्हणून ताणें म्हाका सांगलें की कुट्टी खांडेपार अर्बन कोऑपरेटीव क्रेडीट सोसायटी आनी इन्व्हेस्टरांक तोपी घाली आनी गेले 14 वर्सां ते पुलीस गोवा गव्हर्नमेंट रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटीव सोसायटी मुखेलमंत्री सगळे कडेन गेले स्पीकर सर फायनली ते विटून तांणी कितें केलें प्रधानमंत्र्याक लेटर बरयलें प्रधानमंत्र्याचें लेटर कितें आयलें जाणा तूं हें सामकें शॉकात जावपाची वस्त प्रायम मिनिस्टर हॅज नो ज्युरिस्डिक्शन अरे आमी विश्वगुरू म्हणटा प्रायम मिनिस्टरच्या ऑफिसांतल्यान लेटर आयलें प्रायम मिनिस्टर हॅज नो ज्युरिस्डिक्शन म्हणून स्पीकर सर मागीर ते हें लेटर घेवन नरेंद्र सावयकारा म्हणे गेले बाबा हें कितें काय म्हणून पूण कांय जावं ना स्पीकर सर सो हें मन की बात म्हणटा पळय हें तुका कुट्टी खांडेपार अर्बन कोऑपरेटीव क्रेडीट सोसायटी तुमी मन की बात सारकी वन सायड अफेअर पळयतात मन की बात म्हणटा लोकां कडेन उलोवन आयकूंक जाय कित्याक हें तुमच्या लिडरा कडेनूय पाविल्लें आहा मुखेलमंत्र्या कडेन पाविल्लें आहा सगळ्या कडेन पावला पूण तांकां न्याय मेळना 14 वर्सां जालीं स्पीकर सर आतां दुसरें पळयात तुमी अष्टगंधा अर्बन कोऑपरेटीव क्रेडीट सोसायटी 11 कोटी 28 लाख डेपॉझिटरांक तोपी घाल्या मोडस ऑपरंडी स्पीकर सर सारकें म्हळ्यार इज अ मास्टर क्लास इन फ्रॉड fictitious loans fake documentation non-members giving advances unauthorized withdrawals personal enrichment using public funds हे आनी हातून स्वयंपूर्ण आमी कशें जातले स्पीकर सर आतां फुडें कितें आहा हें स्कॅम हें जें हांवें लास्ट सांगलां तुका अष्टगंधा अर्बन कोऑपरेटीव म्हणटा तें ऑडिटान एक्सपोज करूंक ना डिपार्टमेंटान एक्सपोज करूंक ना इकॉनॉमीक ऑफेन्सीस सेलान एक्सपोज करूंक ना डेपॉझिटरांनी एक्सपोज केलें सादे सर्वसामान्य गोंयकारांनी जे आतां कितले वर्सां जाले आपलेच पयशे मागपाक भीक मागत आहात स्पीकर सर प्रोटेस्ट जाले FIR जाले पूण जस्टीस इज लायक अ हाफ फिल्ड वॉटर टँक स्पीकर सर अष्टगंधा एकूच न्ही कल्पत्रू मल्टी स्टेट स्कॅम म्हणून आहा हॅज डिफ्रॉडेड 2000 गोवन्स मोस्ट ऑफ देम मिडल क्लास इन्व्हेस्टर्स कितले 10 कोटी रुपयांचेर घाला आतां नॅशनली दीस स्कॅम इज वर्थ 681 crores स्पीकर सर एनफोर्समेंट डिरेक्टरेटान प्रॉपर्टी अटॅच केल्या इकॉनॉमीक ऑफेन्सीस इज चेजिंग लीड्स पूण एक जाला की
पयशे आयले कितले झिरो. स्पीकर सर मागीर ती धाकटी आहा, माशेल महिला सोसायटी म्हणून आहा, विजनरीज म्हणून आहा, हे बारीक बारीक गरीब लोकांक लुटतात. स्पीकर सर आता आमी उलोवया ऑडिट डिलेज, एक्सपायर्ड बोर्ड्स आनी सोसायटीज विच आर लायक झोंबीज. स्पीकर सर बेसिक एलिमेंट फायनान्शियल सिस्टमाचो म्हणटा तो ऑडिट. 475 कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज गोंयान आहा, ज्यांनी 431 आनी ऑडिट रिपोर्ट ऑगस्ट 2024 सबमीट केल्लो आहा. आता ह्या वर्सा कितले जाणांनी सबमीट केले? ज्या जाणांनी सबमीट केलें ना ताचेर सरकारान एक्शन कितें घेतली? सत्य परिस्थिती अशी आहा स्पीकर सर, नो ऑडिट, नो एक्शन, नो AGM, नो प्रॉब्लेम, नो रिटर्न्स, नो रिस्पॉन्स. हे आज आमचे कल्चर जाला, ही आमची संस्कृती जाल्या स्पीकर सर. गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँक, एपेक्स बॉडी, 8 महिने expired with functioned with an expired board until the High Court had to step in and appoint an administrator. Speaker sir, what about the decisions during this illegal tenure? Will they hold up in court? Speaker sir, if a check is signed by a director after expiry of the tenure, is it valid? If a loan is sanctioned in that period, is it enforceable? Speaker sir, these are serious legal and governance questions. आता ह्यो ज्यो सोसायटी आहा त्यो कोण चलयतात? पळोवपाक गेले जाल्यार एंटायर फॅमिली चलयतात स्पीकर सर. दिस इज नॉट जस्ट फायनान्शियल मिसमॅनेजमेंट, इट इज फॅमिली मिसमॅनेजमेंट. Husbands, wives, sons, daughters, they all occupy paid positions within the same society. Speaker sir, हो cooperative movement नी, ही cooperative dynasty कशी? Same names appear in the boardroom, account room, and even in the photocopy room. आता कम्युनिटी एम्पावरमेंट म्हणटा काय कम्युनिटी कॅप्चर म्हणटा स्पीकर सर. आता फुडें पळोवया, आमकां फक्त भाशणां दिवन कोता येवपाची ना. हांव फकत हें कंप्लेंटाचें भाशण अशें दिना. आय एम ऑल्सो कॉलिंग फॉर एक्शन and I want to place some concrete implementable demands before this house. पहिले, mandate annual independent audits of all societies. आणि action घेयात जे delay करता आणि manipulate करता तांचेर. Set up a fraud monitoring cell under the registrar with real-time surveillance and high risk, especially of the high-risk societies. Speaker sir, disqualify the directors involved in fraud. Establish a cooperative depositor protection fund so that these savings don't go into somebody's SUV. Speaker sir, fast-track the investigations, attach the assets, file charge sheets, ensure digital transparency. Basically, computerization of all societies must be done by the December of this month. Make audit reports, balance sheets, AGM minutes available online. Speaker sir, launch a public awareness campaign so depositors know the warning signs and their rights. Enact legal reforms by strengthening the Goa Cooperative Societies Act and the amendments to the Multi-State Act, including a cooperative ombudsman and concurrent audits. Speaker sir, enforce a board tenure limit and end the trend of overstaying expired boards. Speaker sir, coordinate across states. Scams like Kalpatru and others are across the state borders. So तुम्ही double engine वापरून ते coordinate करा. आता जर आम्ही काय केले ना जाल्यार आनी डेपॉझिटरांक लुटतले आनी घराबे काबार जातले आनी जो कितें भावार तिल्लो उरला तोय बी वतलो. सो दिस इज नॉट जस्ट अ फायनान्शियल इशू, इट इज अ गव्हर्नन्स क्रायसिस स्पीकर सर. सो हो कोऑपरेटिव्ह सेक्टर खरोच कोऑपरेटिव्ह करुया. लेट अस नॉट मेक इट अ कार्टेल ऑफ फ्रॉड्स. आनी स्पीकर सर तशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार तिलारीचे क्रम्लिंग कॅनल ओ द क्रम्लिंग ट्रस्ट इन अवर कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटीज एक क्लियर कळटा की both the departments that our Bahu has are serving the people of Goa on a budget that feels like a packet of chips. It's all puffed up but empty when opened. In the name of water security, we are drowning in breaches and bore wells. And in the name of community finance, we are watching depositors sink under scams. Speaker sir, so हांव मागता की सरकारान आपल्याचेरूच फाट तोपटून खुश जावचें न्ही. चिंतचें उदक खंय आहा, पयशे खंय गेले आनी हाजी जर उत्तरां मेळ्ळी जाल्यार आमी खुश जातले, ना जाल्यार हें पॅकेट ऑफ चिप्सूच उरतलें. देव बरें करूं. Honorable Leader of Opposition, Yuri Alamo. Because I rise to speak in support of the cut motions and oppose the demands. Speaking on demand number 74, Water Resources Department. Because जे budget provision केला of 75999 lakhs, हे
has been increased in this particular year compared to last year by 4.39%. And the government has stated in the budget speech 6 things, 6 projects. 1, strengthening and lining of the Tilari irrigation project. Number 2, laying of 1000 MMDI pipeline for 100% dependable raw water that is supplied to Bardes from the Sal pumping station to an extent of 150 MLD. Number 3 is because of a construction of barrage and 250 MLD raw water pumping station on Shapora River at village Sal. Chauथे, a major announcement hai. Construction of MLD raw water supply to Sal and Latambarshe industrial estate. 5वें, construction of 15 MLD raw water supply to Molle, Sattari. And 6वें, construction of 20 MLD raw water supply to Pilen, Kalangut, Bardes. So what is the status of these projects? Agar dista startingan mantri namka ejer sangche. Because Madam Speaker, आज issue म्हणता तो major आनीक सगळ्यांचो सगळे उलयले हिंगा is about our water resources with regards to the diversion of Madai river by the Karnataka. Anik, there can be no more important issue rather than this, and I would possibly speak on length on this particular issue. आज WRD चे working Orosbor during the year from the last that we spoke has to be evaluated because Madai forms the fulcrum of our water resources. Speaker sir, where was Karnataka in respect to Madai at the beginning of the financial year? And going in respect to Madai at the beginning of the financial year. We need to compare. There has to be comparisons. And where are we today? And where is Karnataka today? What is the status? Honorable Minister Magadisa, you need to give an honest answer to this house. You are a senior member. Financial year jenna survat zali yacha वर्सा सांगा मी. What Karnataka has done and what is Goa's step. मुझे मत ऐसे है कि कर्नाटका is more confident, Goa is less confident. कर्नाटकान एक hidden infrastructure in their area create केला. आणि आम्ही आज फक्त उलयताय about filing contempt petitions. This is the truth. Madam Speaker, मंत्री नामका सांगपाक जाय की what are our preparations to harness the water to our side, apart from the legal relief that we are expecting to get. या हाउसान resolution pass जाले की म्हादयचे diversion बंद जावपाक जाय. हाउसान सगळ्यांनी सांगले की या सरकारान केंद्र सरकाराक बरोवपाचे की हे DPR विड्रॉ जावपाक जाय. तेज नंतर मुखेलमंत्रीन एक हाऊस कमिटी फॉर्म केली आनीक म्हादय प्रवाह वॉज फॉर्म्ड. बट स्पीकर सर, रियलिटी ऑन द ग्राउंड, what is the reality? आयची reality, cashless mechanism has not worked. Madam Speaker, House Committee meetings are not convened. Communication जे एक गवर्नमेंटाचे आसपाक जाय टू प्रवाह, it is not entertained by प्रवाह, it is not acted upon. Joint inspection पासून जे आम्ही मागलेले, this could not be done. आज nothing has worked आणि प्रवाह म्हणताय ते फक्त एक eyewash. Only what is moving ahead is the agenda on the part of the Karnataka government. आमका तरी दिसता की WRD today lacks the required willingness. कर्नाटका गव्हर्नमेंटाक ते होपफुल आहे ते प्रधानमंत्री मेळटाय
आनी युनियन मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट तांकांय मेळटाय फॉरेस्ट क्लियरन्स मागपाक फॉर द कलसा बांडुरा मादय रिवर डायवर्जन. वन इंटरेस्टिंग फॅक्ट मॅडम स्पीकर इज गेल्या म्हयन्या बेलगांव प्रोटेस्ट जाले ओवर द मादय वॉटर डायवर्जन आनी तेमी स्ट्रेस केलो की थिंगाची फॉरेस्ट lakes and waterfalls of Belgaum need to be protected. Also the Western Ghats needs to be protected. And Belgaum pasun active mode ache raha. Madam Speaker, Goa government seems to be in sleeping mode. Law Minister himself told this house that crores of rupees through his answer has been spent over the last 5 years on legal fees. आनीक आज जरी तर हेजें एक बारीकशें कन्क्लुजन जरी तर केलें जाल्यार द ओनली ऑप्शन फॉर अस इज टू डिक्लेअर द वायल्ड लायफ सेंच्युरी म्हादयची एज अ टायगर रिजर्व. पयले असेंब्ली सेशनाक हांवें तुका प्रश्न केलो इज गोवा सेफ विथ द जरी तर हें वायल्ड लायफ म्हादयची डिक्लेअर केलें जाल्यार एज टायगर रिजर्व. यू डिडंट आन्सर मी. You diverted that question. Tiger corridor is just not about tigers. Madam Speaker, it's about conserving and securing our ecology. High Court is very clear कि आणि गोवा गव्हर्नमेंटाक आदेश दिल्लो की declare this Madai Wildlife Sanctuary as a tiger reserve. म्हाका दिसता this was a blessing in disguise for the state to protect River Madai. But the state government, as usual, uses people's money to appeal, taking top legal brains against the order that was in the favor of the state, in the favor, I would say, of our future generations, appeals against it, using public fund. This is the irony. And Goa being a small state, we should all understand it is a fact. And I am being very transparent, Honorable Minister, कि दोन MP we have 2 MPs and they have about 28 MPs. This is the reality. We need to think about it. Anik, Tiger Reserve is the best insurance cover that we should buy. Rather than Magadista to know, I would like to know exactly what the Honorable Minister has to say about this. Madam Speaker, सगळे गोंयभर एक्टिविस्ट जावं गोंयकार जे पड उलयता सेव म्हादय सरकार आयकपाक सोदना. निर्मला सावंत, फॉर्मर मिनिस्टर हू हेड्स द म्हादय बचाव अभियान, हे हेमी सांगला की एन एरियल सर्वे ऑफ वर्क शुड बी कॅरीड आउट बाय अस. आनीक हांवें तेजेर एक प्रश्न घातलेलो LAQ 144 आणि ह्या डिपार्टमेंटान सांगला की देर इज नो सच प्रपोजल when she herself has written to the department says there is no proposal. Madam Speaker, आज एक सर्वे मोठी कंडक्ट जालना आणि उत्तर आमकां मेळटा बिकॉज इट फॉल्स अंडर कर्नाटका. डिपार्टमेंटान आनी एकूय उत्तर दिला की कर्नाटका हैज डन illegal construction at Kankumbi and the other areas to divert Madai. And Karnataka has also constructed interconnecting RCC conduits to divert Kalsa Nalla waters to the Malprabha river. This is what the answer says. On one hand, the government says that it has enough manpower, enough technology, enough infrastructure, enough gadgets to conduct an aerial survey, but says that the area falls in Karnataka. Magadista, this is a failure on the behalf of the double engine. Fakt legal matterache consultancy and other expenditure has costed more than 16 crores today to the state exchequer. 16 crores. Consultancy che 4 koti rupiah. Madam Speaker, legal professional fees, travelling allowances and accommodation for lawyers
12 crores 44 lakhs has been spent by the, this is what the answers we have got from LAQs. Tour program of ministers and officers, 64 lakhs. So we have spent more than 16 crores rupees. आता प्रवाहाचे उलयतना मॅडम स्पीकर जेन्ना एक डिबेट जाली ह्याच हाऊसान त्या वेळार प्रवाह जाली म्हणून मुखेलमंत्रीन व्हडलें भाशण दिलें जिखले म्हण आमी झूज जे वॉर जिखले ते भाशेन पूण जोरी तर चोयल्यार 4 to 5 letters, only 4 to 5 by the Secretary WRD to the chairperson of Prava from 2023 to 2024. ह्या वर्साक एकूय लेटर बरयलें ना requesting for a joint inspection. आनीक प्रवा टुडे ऑफिस पण आशिल्लें कोट्यांनी रुपयाचो देसपे सरकारान केला तेजो फायदो गोंय सरकाराक कितले जाला डिपार्टमेंटाक कितले जाला म्हाका दिसता मान्य मंत्रीन आमकां सांगपाक जाय. 11C of my question हेजेर क्लियर कट दिलेले आसा की प्रवा has not recorded any illegal construction work including underground canals constructed by the Karnataka government. It is on record. Madam Speaker, मुखेलमंत्रीन आमकां 5 July 2024 he made a statement कि Karnataka's act of diverting Madai by constructing these underground canals will be exposed after inspection of Prava. But what did Prava give you in your report? Did they expose Karnataka? Madam Speaker, forget exposure. Prava didn't record a single illegal work in its report. गोय सरकारान म्हाका दिसता you should take a note कि the Karnataka government has made all preparations and kept everything ready on the ground to commence the work. They have marked forest trees for cutting. They have marked the route and track for siphoning the water. They want to siphon it. We, the state government, in one of your replies says you are still waiting for permissions from the forest department. Forest clearance pasun Goy Sarkar has not got. So what efforts, apart from paying hefty legal fees, has the department done with regards to convincing the upper engine to withdraw the DPR of Karnataka? House committee ji formed under the chairmanship of the Honorable Minister. After the meeting, they decided that they would write, the speaker would write to the their counterpart, but this was unconstitutional. But that was the decision then. Madam Speaker, the inception of House Committee for Madai, this committee has met twice. First meeting on 8th February 2023 and dusri zali 8th Jan 2025. What does this show? Is the government serious? Madam Speaker, why I am speaking on Madai for length is because the Madai river basin is not just a local ecosystem for Goa. It is a national climate asset that we have. And when I say that, Madam Speaker, J dense forest, ya Madai basin anha, this forms a part of the Western Ghats moisture engine. It acts like a moisture engine, Madam Speaker. And if you destroy or divert, it is just not an ecological crime, it's an hydrological sabotage. Madam Speaker, J forest Madhayanha, they are just not carbon sinks. They are rain producers, they are climate stabilizers, and they are monsoon regulators. Akke Dakshin Bharatak. They are one of the main monsoon regulators. Anik Manya Mantrin Maga Sangpak Zai ki we need to register a book that I read, a landmark scientific study published in the Geophysical Research Letters of 2018 by
Supanta Paul and Professor Subimal Ghosh of IIT Bombay. In this study, it has uncovered a remarkable truth about the forests of the Western Ghat. The truth, Madam Speaker, I'll just put the conclusion before the Honorable Minister. They say that when you cut a forest in Goa, it just does not impact Madai. It also dries up the farm in Tamil Nadu. This is the effect. It also weakens the Kaveri. It also shrinks the monsoon. So everything today is interconnected. So my request to the Honorable Minister is, what is the reality today on Madai? Rather than be having trust in the legal thing, what is the government doing when you have both the double engines? Will the minister, will the chief minister rewrite to the prime minister? It is on record, Madam Speaker, the home minister of the country during a public meeting has already said, it is nothing to hide in that. During the Karnataka elections, there was a compromise between Goa and Karnataka. I am not saying this, Madam Speaker, it has been said by the home minister. So, म्हाका दिसता मंत्री नामका हेजेर एक लॉजिकल सॉल्यूशन गोंयांत आहा, or only we look at the legal field. I am speaking too much on this because it's a very, very important issue. गोंयांत मुखार आमकडे आसपा न्हय, पूण झूज पेटपा सिट्युएशन जातलें. दक्षिण गोंयांत, उत्तर गोंयांत. Karnataka is doing this for the cash crops. Cash crops, sugarcane plantations, that is why they are doing this. It is not only for water. Their situation is much different. If you look, Madam Speaker, several NGOs are showing this. And today the situation, जरी तो ते divert जाल्यार, आज उदका हाल जाता तुवें चोयलां, तुका खबर आहा. आनी हें डायवर्ट जालें जाल्यार आमचें गोंयांत, उत्तर गोंयांत आनी दक्षिण गोंयांत झूज पेट्टले आनी मागीर ओब्रिगाद आमची मुखायल पिळगी आमकां हिंसातले. तुमी जेन्ना आमदार आहले, मंत्री आहले, तुमी कितें केलो कामो? What did you all do to preserve Goa's ecology? Madam Speaker, now coming on the 6 new dams. You spoke about the pre-feasibility study about 6 new dams to increase the storage of water by 15 TMC. Now, these projects are very important. Augment the water supply for drinking as well as agricultural purposes. म्हाका दिसता हे ताबडतोब हेजेर लक्ष तुवें घालपाक जाय. What is the status currently with this? All 6 जे तुवें सांगला, म्हाका दिसता the department's role is WRD. One of the most important departments, Madam Speaker, is supposed to manage our water bodies. And some of our water bodies are very unique. Unique to Goa kidak they act as an agricultural field in one season, and dusre season they act as a reservoir. Fishing activities also taken place in some of these lakes, Madam Speaker. Land filling of these water bodies is happening at a very rampant pace today. And yet, WRD is acting as if all is well. Aj ek request, I am making only 2 requests to the Honorable Minister. One with regards to Madai, the second one with the flooding in Paroda, in my constituency. Anik Jenna, last year, we wrote to the Honorable Minister. He assured us that he would come to the site. He also assured us that Kushavati Riverachi ek study kottalo manan. Whether it could be desilted, there is hard rock strata. What is the solution? Whether NIO should be involved. How is this flooding? Padde Butta, even Bab Kabrale said. What is the solution to it? It's a natural phenomenon happening for so many years. But whether doing desilting is the formula, or what is the actual formula? There is no study. I request the Honorable Minister ki ejer म्हाका दिसता एक study करपाक. You request the NIO. What is the solution? Because during the monsoon season, Madam Speaker, जे केपेचो बाग, मडगांवचो बाग, सगळे blocks जाता थिंगा. Every year,
it happened this year as well. We tried raising the roads to an extent, but it was not successful. So whether he bridge pod banpa kelli, Chief Minister agreed, but the local people there are not giving their NOCs. NOC di nahi, banpak. आम्ही प्रयत्न केले GSIDC under. So solution म्हाका दिसता तुवें काडपाक जाय. Scientific हेजेर एक study जावपाक जाय. Madam Speaker, if we look at the pollution of the lakes today, it is distressing to note कि जे pollution of over 39 lakes in the state of Goa, आणि खास करून सालसेटीन, बिचोलीन, सांगे आणि तिसवाडी या भागांनी which have been categorized as class E. Class E म्हणजे fail. Class E means that the water today is unfit for outdoor bathing and it threatens the fish and aquatic system. This is how polluted these lakes are today, Madam Speaker. Salsetin, highest number. I एक bill घातलेले about rejuvenation of River Sal, but that has not been accepted. I don't know why. I had put it, it's sent for law department in waiting, but there was no financial implication. And this is a long pending demand. Kindly look into that. I don't know whether it will be bought tomorrow, but it is an important bill, something to protect River Sal. I request the Honorable Minister to look into that particular bill, try and get it in the next session. Madam Speaker, Goa's lakes today, if we look at it, Bicholim has 16 lakes. And 90%, all of this is happening because of the sewage contamination. The sewage department today, Madam Speaker, is one of the biggest scams, I would say. Sewage department पण हा तेंकडे सारखे मुनीस ऑन बोर्ड ना सगळे कडेन डायवर्ट केला नावेलीच्या गावांत पोरवोरीच्या गावांत म्हापसाच्या गावांत all the sewage is left कोलवाच्या गावांत क्रिकांत रिवर सालांत all the sewage is left is not connected. North Goa pollution due to mining runoffs and Goa's lakes today are dying. म्हाका दिसता Honorable Minister and a coordinated efforts करपाक जाय ताबडतोब with Goa State Pollution Control Board and the Department of Environment. Declare that these 39 lakes are distressed water bodies. Let us not shy away. It is reality. Why don't we declare it? So that people are aware of what are we doing with our future and our natural ecology, our natural environment. And एक important प्रश्न म्हणता तो Madam Speaker, is about the water quality at OPA intake point, at the intake point. I have pursued from the start LAQ 3C, answered on 1st August 2025. And analysis jori to river Khandepara kele at the OPA intake point, water quality from April 24 to March 2025. I do not want to hit the panic button, but Honorable Minister, you need to take a note to initiate these precautionary steps. Number one, there are questions of pollution, microbial contamination at the source. Yeah, Madam Speaker, these are health risks which we cannot bypass. So you need to look at this very seriously. It is advisable that you take these steps. Madam Speaker, immediate investigation you need to put in the source of this fecal contamination in the upstream of OPA. How is it happening? I think you need to initiate an investigation. Madam Speaker, a joint inspection of WRD officials, Pollution Control Board and the Health Department. आज, Madam Speaker, मला दिसता एक declare a drinking water safety buffer zone around this OPA intake. खूप महत्वाचे. You ban unregulated sewage disposal, construction debris putting commercial discharge within 1 kilometer of the upstream. Unless you do this, Magadista, people today have to hit the panic button. J upgrade exai, STP, septic treatment plant in the village upstreams of Khandepar. खूप गरजेचें करपाचें. Madam Speaker, provide funding direction under the Jal Jeevan Mission or Amrut
try to provide them fund through that. Other important topic is rainwater harvesting. Only 25 minutes. How much time do you need, LOD? I think another 15, 20 minutes. Madam Speaker, with rainwater harvesting, I would like to thank you for the projects that you have given in my constituency, in the villages of Girdolim, in Kunkolim and several places you have given these water harvesting projects. Water harvesting, maka dista, Goa today is wasting its rainwater. When I say that, Madam Speaker, Goa receives 120 to 150 inches rainfall annually on an average. And a large portion of this rainwater runs off into the sea without percolating into the ground. Anik, Madam Speaker, Goa, if you look, is a rain-rich state, but a drying water table, it has been happening progressively. Groundwater recharge has drastically declined in towns and urban clusters. Morgoa, Ponje, Vasco, Mapsa, and Ponda, if you look at the reports. Anik, rain, what we waste today is the drought that we invite tomorrow. Magadista, idunui, WRD, TCP and PWD, your department should work in coordination to promote the rainwater harvesting. Every construction project, it ja paddhatin aj construction jata. Ijer magadista, manya mantrin, TCP department ak patra buropak jay, ki include these rainwater harvesting systems. Because of the carrying capacity effect, गोंयांत आज लोकांचे उदकाचे हाल जाता. आनीक बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन वाडत आसा. Parking lots, grounds, building campuses must have these water harvesting pits. आज borewell ज्या पद्धतीन illegal चलता. When I requested the Honorable Minister, he was prompt enough to send his team in the Kunkolim Industrial Estate. But till now there are illegal borewells operating there. Massive illegal borewells. And they magadista je fish waste, they are leaving this waste through these borewells. It is entering the neighboring Ambaulim village. And they cannot be traced. So what mechanism do you have? Magadista rejeru ituyen laksh galpagza with regards to this. Your officers came in, they identified illegal borewells, but today there is massive illegal borewells happening. Illegalities जे नुस्त्या पड घाणेत थिंगा ते मी टँकरांतल्यान ऑन ते सोरेजा गेले, which was a criminal offense, but the department didn't do anything, Madam Speaker. These are signs, म्हाका दिसता, of our future problems. आता 5 areas, Madam Speaker, 5 issues, particularly I would like to put towards the Honorable Minister. एक catchment area degradation and a command area abdication. 2 things. Catchment area degradation and a command area abdication with illegal encroachments, slope cutting and a forest clearing. Many catchment areas today, Madam Speaker, are falling within this ecological sensitive zone, but the protection is weak or non-existent. I think the Honorable Minister, after several years, has asked जे property encroach झालाय तेजे एक survey करपाक. पण म्हाका दिसता we can see this in dams like Selauli, Anjune, and एक situation and loss of storage capacity. This is another one point of the dams. Storage capacities of Selauli, Anjune and Panchwadi, इथून siltation लागून खास करून their capacity today has been reduced. So what mechanism is the minister proposing? Heavy rains, हेजे लागून पावसा लागून एक जे runoff loaded with, this is loaded with silt, degraded catchments आणि excellent हे problem म्हाका दिसता हे वाढत आसा. कनालामध्ये maintenance आणि poor maintenance आणि incomplete networks, they are not complete, unsafe several places. So मान्य मंत्रीन म्हाका दिसता एक सर्वे करपाक जाय, ज्या जाग्यार नावेलीचो आमदार पयर उलयला,
आनी तुवें ताका उतर दिलां की त्या जाग्यार ते सारकें प्रोटेक्शन बांदतो म्हणून त्याच पद्दतीन दुसरे गोंयच्या जाग्यार हुंय प्रोटेक्शन करपाक जाय तुवें करपाक जाय. इरिगेशन कमांड एरियाज आज आर अंडर युटिलायज्ड. इनकम्प्लीट कनाल नेटवर्क्स जे चॅनल आहे आज दे आर ब्रोकन आनी एक कॉर्डिनेशन जे जावपाक जाय WRD आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तें सारकें जायना. So you need to take this as a special case, look after all the things, especially with regards to the irrigation project and agriculture benefit. Tilari irrigation project for the command area are still not fully functional. You are trying to clear the banks left, right, whatever. So what is the status as of today? When will we see completion of whatever you have proposed? Tavalar Kadache land. I don't understand. I call this ridiculous because after cabinet, CADA is deciding. I don't know whether ever in the state of Goa or anywhere in the country has something like this happened. When a land has been proposed for a gaming zone, CADA land, without meeting of CADA, IPP goes ahead, cabinet goes ahead and gives the license. Now you are saying that it is being brought back to CADA. This board, what is it doing for so many years? Is it sleeping? Or was this board purposely not taken into confidence? That agriculture minister was on record. Ki apna confidence ha घेवंक नाहलो. He was on record. काडाचे जेन्ना प्रकरण जाले, हिंगा irrigationाचे, he was not taken into confidence. म्हाका दिसता हेजेर मान्य मंत्रीन आमकां उत्तर दिवपाक जाय. And if you are serious in protecting this area, Madam Speaker, आता सेलावलीम डॅमान इशू कितें आसा सांगेच्या गांवांत एक कॅचमेंट डिग्रेडेशन जाता लार्जली ड्यू टू डिफॉरेस्टेशन. नंबर 2 एनक्रोचमेंट आनी डेव्हलपमेंट नियर द फीडर स्ट्रीम पड्या देर इज अ लॉट ऑफ एनक्रोचमेंट. नंबर 3 सिल्टेशन आज इज कंटिन्यूइंग ड्यू टू एब्सन्स ऑफ दिस डिसिल्टिंग एफर्ट्स आनी अंडर युटिलायझेशन ऑफ द कमांड एरिया, irrigation command area. These are problems in the Salaulim Dam. Anjune Dam, inga, Madam Speaker, the key issue aaj zorito trailer is the seasonal microbial contamination that is detected in the water. Anik wo utka sample hai microbial contamination seasonal mela storage efficiency concerns. Catchment has basically degraded the land and poor vegetative cover. Irrigation command with regards to Anjune Dam, ye sarke fully utilized जायना. There are reports, Madam Speaker, of low water levels, khas karun during summer months, indicating a poor groundwater and recharge upstream system. And the Kankonso Dam, there is inadequate maintenance of the peripheral drainage and the feed bunds. इजे म्हाका दिसता तुवें प्रोविजन करपाक जाय. अनचेक्ड एनक्रोचमेंट्स, मिसयूज ऑफ वॉटर फ्रॉम द सप्लाय लायन्स हें जायत आहा. दिस इज द इनपूट दॅट वी वेंट इन एंड वी गॉट. मॅडम स्पीकर, सांग्यार काले डॅम हिंगाय वॉटर लॉस ड्यू टू सिपेज आनी अनलायन्ड कनाल्स. देयर इज अ ह्यूज लॉस. तिलारी हिंगा इरिगेशन प्रोजेक्टान मॅसिव अंडर युटिलायझेशन ऑफ द कमांड एरिया, स्पेशली इन द पार्ट्स ऑफ पेडणे. A lot of command areas but is not used. Lack of farmer outreach, Shetkarank or agricultural revitalization to use this irrigation potential created. Madam Speaker, Magadista, key issue with our dams today that you need to address, Honorable Minister, and I demand reports of invasive weed growth and stagnation jepar jata, and siltation and sludge accumulation. ये वस्तू जे तुझे Magadista आमका एक आन्सर दिवपाक जाय. स्ट्रेस हांव हेजेर करता. I would like to come now on the Department of Corporation. Madam Speaker, the Minister for Corporation had recently made a statement that Goa cooperative sector is witnessing promising growth. This is your statement. Anik involving a significant contributor to the, and you are evolving into a significant contributor to the state's economy. आता म्हाका याद आसा की तुवें तुजो प्लॅन आसलो अबाउट अ सहकार ग्राम cooperative in every village.
हें तुगेलें स्वप्न आशिल्लें. This sounds very good to the ears. Honorable Minister, could you inform us the roadmap for the same? Number 2, Union Minister for Cooperation says एक 5 मॉडेलाचो cooperative village in every तालुका हें जावपाक जाय. म्हाका दिसता आमच्या डिपार्टमेंटान, cooperative डिपार्टमेंटान एक लीड घेवपाक जाय to have at least 1 model cooperative villages per तालुका. And what is the minister's vision for this? आमी संजीवनी cooperative sugar factoryचे खूब उलयले आनी मुखेलमंत्री म्हणटा 7 दिसांनी टेंडर येतलो. ते शेतकार थिंगा म्हाका दिसता जे भाऊसाहेब बांदोडकराचो एक स्वप्न आशिल्लें. शेतकाराचेर जे अन्याय जाता, खास करून that area was meant, the vision was for farmer. This government says their vision is for the youth, the farmer, woman. But if you look at this particular thing, your project ethanol plantacho kenna etla, what we see is a game, Madam Speaker, of football. Football is a game zada played in the name of sugar factory. Real plan मुखेलमंत्रीन सांगला 7 दिसान टेंडर येतलो. कित्याक ते टेंडराक बीड करी नाही? ऑल हेजेर म्हाका दिसता खूब तुवें लक्ष घालपाक जाय. आज गोवा डेरी जे एक cooperative institution जाल्ले a few years back, the government today has used the Amul Acts to rattle Goa dairy. There's a lot of political interference in the dairy board. Competition from Amul, blessings of our government has put this Goa dairy into doldrums. Madam Speaker, the cooperative sector in Goa, it looks very impressive if you look at it. We see 6 zones. And in these 6 zones, Madam Speaker, if I'm not mistaken, about 5,600 registered cooperative societies today in the state of Goa. This size is like a giant size. But, Madam Speaker, the cooperative societies engaged एक activity कितें आसपाक जाय, main economic activity, core activity, credit, consumer, dairy, VKSS. Each activity is only about 35% out of all these 5,600 registered cooperative societies. A huge chunk of these are for housing. And Madam Speaker, South Zonan जरी South Goan 85% are housing. खास करून Central Zonan 645 societies, 600 are of housing. North Zonan 50% are of housing. So Zoritor trailer actually you cooperative movement पढ़ाए बिचोली दिसता, कैपी दिसता, पोंडा दिसता, या जाग्यार चोट दिसता. The real challenge before the minister is to ensure that their growth is successful business enterprises. So they've traditionally been there. What is your vision? Magadista, apart from you need to tinker the law, the Department of Cooperation should roll out an action plan. What is the action plan for the business development of these cooperative societies? Madam Speaker, fraud happening today in the state of Goa by directors have caused financial losses, damages to common man, Aam Aadmi, especially senior citizens, retired and rural depositors. आज लाखानी कोट्यानी रुपया hard-earned money of this money savings that was kept in the cooperative urban bank due to mismanagement and fraud by the management हे म्हाका दिसता आज हो कॉमन इश्यू जालेलो आसा. खास करून मल्टी स्टेट आणि आउट ऑफ स्टेट सोसायटीज पळय that are operating in Goa with no security, often defrauding Goan citizens. Goa government silence or the department silence and protection. Whether you are protecting these directors, Magadista, because this is a rot that is going continuously unchecked, Madam Speaker. Victims aaj pade hai, they are waiting for justice, they are waiting for refund. But khas karun, particularly Honorable Minister, I am not taking names of these particular cooperative institutions, but few allegations, at least 20 crores has been siphoned through fake loans, fake documents, Benami accounts across 18 credit societies. I am not taking their names. But
high profile schemes, only two, एक visionary urban cooperative society, Marshall Mahila Society, corruption in Goa State Cooperative Marketing Federation, 1 minute. आनीक हे कित्याक जाता? हेजे ऑडिट तुम्ही सारकें करपाक जाय. There is a repeated failure, Madam Speaker, of to conduct timely audits. आज to enforce the societies to submit their returns or act on complaints. How many people have submitted their returns? How many are pending? The Honorable Minister, why you are not acting on these that are not pending? We have to bring transparency. आज RCS today has become a rubber stamp for political favoritism, not a regulatory of public interest. In the end, Madam Speaker, Magadista, I demand that you establish a cooperative ombudsman for the grievance redressal of members, shareholders, depositors of cooperative institutions. Anik Madhaichir, Magadista, Tukai Moga, Sogle Goinkara Moga. So, Tejeri to apart from legal type of solution, what the state has to do, Amka Sanje. Thank you, Madam Speaker. Honorable Minister for WRD, may please reply. Swati, Madam. फाटले 2 ते 3 वरां हावसाच्या सगळे मानादी मेंबर्सांनी ह्या 2 डिमांडा संबंधी तांचे जे विचार मांडले, WRD डिपार्टमेंट आनी कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट. हांव थ्रू आवट बारीकसाणेन बसून आयकतालो हांगसर आनी मानादीक मेंबर्सांक सगळ्यांक म्हजी सांगणें आसा. मेजर ऑफ द पॉयंट्स रिगार्डींग WRD एज वेल एज कॉर्पोरेशन हांवें जॉट डावन करून घेतिल्ले आसा पर्सनली. आनीक ह्या सगळ्यांचेर कॉम्प्लायन्स दिवपा पळयतलो, करपा पळयतलो. पण एट द सेम टायम काही फॅक्ट्स उदका संबंधी, म्हादय संबंधी, WRD संबंधी, कॉर्पोरेशन संबंधी ज्यांची एखादी जाणीव आमच्या मेंबर्सांक तितली ना आनी त्यामुळे सहज सांगन दिसता. मॅडम सभापती, की गोंय हो सुंदर प्रदेश सामको आनी हांव जाल्यार सदींच पावला पावलाक फील जाता की आय एम बॉर्न इन गोवा. इतलो सोबीत गांव, इतलो सोबीत प्रांत ज्याचे निसर्गाचे वरदहस्त म्हणटा तशें आशिर्वाद म्हणटा तशें आसात. गोंय हो असो एक प्रांत आसा ज्या प्रांतात आतांच न्ही, आदी अनादी काला पासून उदकाची कमतरता केन्ना नाशिल्ली. भरपूर पावस आनी जितको पावस त्यामुळे निसर्ग सामको फुलून फुलून दिसता. वर्सांतले 2 महिने सोडले जर जायत एप्रील आनी मे, जाल्यार हो प्रांत जो आसा पळय न्ही सदींच सुजलम सुफलम दिसता. आनी म्हणून म्हाका सहज म्हणून दिसता, नमूद करूंक दिसता तें अशें की स्वातंत्र्याच्या पयलीं गोंयांत जे एखादी 4 लाख 5 लाख हांगसरली वस्ती आशिल्ली मूळ गोंयकार, तांचे खातीर सादारणशे 8 MLD उदक हे नितळ जातालें. आनी तेंय बी एकच पॉयंटाचेर, तो म्हटल्यार कोपा. आनी थंय साकून हें उदक जें आसा पळय न्ही तें डायरेक्टली पणजे येतालें हांगसरल्या राजधानीक. 1961 सावन महाशय मॅडम आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें आनी ताजे नंतर आयिल्लीं सगळीं सरकारां जीं आसात हांणी ही उदकाची गरज जी आसा पळय न्ही गोंयकारांची, जे गोंयकार 5 लाखा वयल्यान 6 लाख 7 लाख 8 लाख जायत गेले, ही उदकाची अडचण भासोवपाक म्हणजे कमी करपाक किंवा भागोवपाक ते 8 MLD वयल्यान आयचे घडये आमचे कडेन जातूंत भितर आमचो सुद्दां फाटले म्हणजे ह्या सरकाराक सुद्दां वांटो आसा की कितले मोठे प्रमाणांत उदकाची वाड केली म्हणटा ती. हांव उलयतां तें फक्त पिवपाच्या उदका संबंदी. आज आमी जवळ जवळ 680 ते 700 MLD उदक दिसाक वापरतात, सगळे गोंयभर लोकांक दितात. आनी म्हणूनच मागादीक मुख्यमंत्री जे आसात हे सगळे नेटवर्क विथ PWD आनी नेटवर्क विथ WRD आनी म्हणून शकले किंवा स्कीम राबोवंक शकले की टॅप टू एवरी हाऊस, एवरी फॅमिली. आनी हांव अशें म्हणून की आतां आमी जवळ 100% आमी यशस्वी जाल्ले आसात. हे खंयच्या आदाराचेर जे नेटवर्क आमी फाटीं तयार केलें, इतल्या वर्सांत तयार केलें, विशेश करून फाटल्या 10 वर्सां तयार केलें, फॉर ड्रिंकींग पर्पज ऑल्सो आनी फॉर स्टोरेज ऑल्सो. आनी त्यामुळे हे यश आमकां मेळिल्लें आसा. सौद मॅडम, उदका संबंद सांगपा जर जायत आमी हेजेर आमी स्वस्थ रावूनात.
मुखाल्ले 5 वर्सां, मुखाल्ले 10 वर्सां, मुखाल्ले 15 वर्सां, मुखाल्ले 20 वर्सां उदकाची गरज कशी आसतली? कारण वॉटर इज एवरीथिंग. वॉटर इज रिचनेस, वॉटर इज समृद्धी. आमचं हे बारीकसाणी लक्षात घेऊन माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या आधारान आम्ही साळ म्हणटा त्या गावात प्रोजेक्ट घेतलो. शापोरा न्हंयचेर, ज्या न्हंयचेर गोंयकारांचो वांटो 70% उदकाचो आणि 30% उदक आसा महाराष्ट्राचें. I would say beautiful political understanding between Maharashtra and Karnataka. केन्ना केले? ह्या राज्याचे पहिले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हांचे वेळार ताणी एक डिसिजन घेतले की महाराष्ट्रात रिक्वेस्ट करची आणि डॅम बांदचो म्हणून तयारी. तातूंत खर्चूय बी गोंयचो 70% आणि 30% महाराष्ट्राचो. आणि त्या पद्दतीन ताजो वांटोय बी जो आसा पळय न्ही तो आमकां घेतिल्लो आसा. पूण ह्या उदकाचो पुराय उपयोग सगळो जायनाशिल्लो. आनी म्हणून मागीर फाटल्या 1.5-2 वर्सांत आमी विचार करून त्या गांवांत बिचोलीच्या आमच्या डॉक्टर शेटयेच्या त्यांच्या गांवांत आमी खूब मोठी बॅरेज थंय आशिल्लो आमचो बंदारो ना अशें न्ही, पूण त्या बंदाऱ्याची ताकद स्टोरेज सामकी कमी आशिल्ली. आनी म्हणून आमी ताजे जो साळ प्रोजेक्ट घेतिल्लो आसा पळय न्ही, म्हणजे मानादीक आमदारांक सगळ्यांक विनंती आसा केन्नाय वेळ मेळत जर जायत एक 5 पर्यंत पोवची. बिकॉज दॅट प्रोजेक्ट इज फॉर पॉस्टेरिटी लक्षात घेयात. त्या प्रोजेक्टांत आमी 250 MLD उदक आमी वयर काडूं शकतले आनी काडटले. इन एडिशन टू द एक्झिस्टिंग पंपिंग फॅसिलिटी जी आसा आमचे कडेन. सद्याची आमची पंपिंग फॅसिलिटी थंय आसा ती 150 मॅक्सिमम 120 ते 130 MLD. इन एडिशन टू दीस आमी 250 MLD आनी वयर काडटात. म्हज्या हाजे प्रमाणे हाजे मुखार गोंयांत इतलो मोठ्ठान दुसरो प्रोजेक्ट येवची ना. उदक हाडपा संबंधी, उदक व्हरपा संबंधी, एक्सेप्ट आमी जे एखादी 3-4 डॅम करपाक चिंततात, ज्याचे सर्वे चलता, ज्याचो अभ्यास चलता, ते 3-4 डॅम सोडले जर जायत जाल्यार इतलो मोठो प्रोजेक्ट जावंक शकचे ना. आमी 250 MLD उदक जे आसा पळय न्ही तें उदक हांव अशें म्हणन की 2025 डिसेंबर सरात थोडीशी फारकत घेऊन आणि 2 ते 3 महिने म्हणजे जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च वी आर गोइंग टू कमिशन इट. वी आर गोइंग ऑन ओव्हर फुटिंग ऑन दॅट प्रोजेक्ट. आणि त्यामुळे एंटायर नॉर्थ गोवा जे आसा पळय न्ही, वाळवंटीचें उदक, शापोराचें उदक आनी विशेश करून साळ प्रोजेक्टाच्या उदकाच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूं शकता तो मागीर तुयेचो ट्रिटमेंट प्लांट आसूं किंवा आमचो मागीर पिलेराचो ट्रिटमेंट प्लांट आसूं किंवा पर्वरीचो ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो एनहेन्स करपा संबंधी आमी निर्णय घेवंक शकतले, डिसिजन घेवंक शकतले. म्हजे हिसपान 2026 डिसेंबर पर्यंत एंटायर नॉर्थ या म्हणटा पळय न्ही अप टू कांदोलीम आनी कलंगूट ह्या वटेच्यान आमच्या पेरणा आनी इवन मांद्रे विभागांतल्यान उदकाची अडचण ही उरची ना, सहसा उरची ना. कारण ज्या पद्दतीन आमी WRDच्या उदकाची स्टोरेज वाडोवपाक केल्ली आसा त्याच पद्दतीन PWD डिपार्टमेंटान आपले ट्रिटमेंट प्लांट जे आसात पळय न्ही त्या चालीक घातिल्ले आसात. आनी म्हणून पर्या धरून ह्या वटेच्यान आमचे पर्या धरून ते बिचोली धरून बिचोली आनी मुखार मागीर बार्देस हे फूल सगळे तालुक्या उदकाची पुरवण आनी सप्लाय बरी आसतली, जावंक शकतली आनी जातली. समज मॅडम हे उदक आमकां बंद रावचें ना. कारण आमी आमचो 70% कोटा जो आसा तो आमी लिफ्ट करनाशिल्ले. कारण पयलीं अशें जातालें की महाराष्ट्रांतल्यान जो कॅनल येता दोंगरांतल्यान येता सामको, ज्याचे हायट केन्ना केन्ना म्हणजे कॅनल सकल इतलो डीप 10 मीटर 20 मीटर सुद्दां डीप सकल आसा. आनी हे कॅनल जे आसा पळय हाजी दुरुस्ती करूं नाशिल्ली. आमच्या गोंयच्या बी कॅनलाची दुरुस्ती जावं नाशिल्ली. आनी न जावपा कारण कितें जर जायत हे कॅनल रावंड द इयर रावंड द क्लॉक उदकाचो फ्लो आसतालो. आणि त्यामुळे आमचे कॅनल आमी मदीं मध्यंतरी थोडोसो ब्रेक घेवन आमी जवळ 50 to 60% कॅनलाचे लायनींग आमी केल्ले आसा. केन्नाय जर अनमोडच्या ते सायडीन अनमोड न्ही आमचे हे सायडीन गेले जर धोडामार्ग गेले जर जायत मातशे कॅनलाकडे विस्त मारची की कितले सुंदर कॅनल आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरान आमच्या डिपार्टमेंटान केल्या म्हणटा ते. आणि हे कॅनलाच्या लायनिंगा बरोबरच कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय न्ही ताका 5 वर्सांची गॅरंटी हे दिल्ली आसा, वॉरंटी ताणें घेवपाक जाय मेंटेनन्स ऑफ दीस कॅनल्स जितले लायनी केला तितले. मुखाल्ल्या 2-4 महिन्या भितर म्हणजे अप टू आय वूड से बाय फेब्रुवारी मार्च जे कितें बारीक पोर्शन्स उरल्यात ती सुद्दां लायनी आमी करून घेतात.
ताजी सुद्दां कामाची टेंडर काडिल्ली आसात पूण ह्या डिसेंबर म्हयन्याक आमकां ती काम करूंक मेळूना इतलेच खातीर की हांगसर ओल्ड गोवा एक्सपोजिशन आशिल्लें आनी त्यामुळे आमी उदकाची कंटिन्युटी चालू दवरली तातूंत भितर परत आमठाणे डॅमाची डेटी संबंधी बाबजे विजय सरसान म्हटलें त्या संबंधी वी आर अवेअर ऑफ इट पूण मध्यंतरी ही 2-3 फंक्शनां जी जाली सेलिब्रेशन जाली ताका लागून मातशें होल्ड ऑन केलें आनी बरोबर जेन्ना सिच्युएशन आमच्या कंट्रोला अंडर येयलें तेन्ना आमठाणे डॅम जे आसा पळय न्ही ताजी रिपेर वर्क घेतिल्लो आसा हातूंत सांगता आज आमी 7 तारखेर आसात 14 तारखेर म्हटल्यार गेटीचें काम हें पूर्ण जातलें आमठाणे धरण जें आसा पळय न्ही जी बॅलन्सिंग रिजर्व म्हणटात आमी ती परत भरप जातलें आनी उदकाची आज पर्यंत तुटय ना तूट ना तूट केन्ना आसनाशिल्ली वयर डॅम सॉरी कॅनल जो आसा पळय महाराष्ट्रांतल्यान ताका जर कितें डॅमेज जाली जर जायत आशिल्ली सुदैवान कांय जावं ना आनी वी आर कॉशियस आमी ताका दुसरी बाजू जी आसा पळय न्ही ती रेडी दवरलेली तशी तरी सादारणशे ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखे पर्यंत आमची आमठाणे गेट जी आसा पळय न्ही ही रिपेर जावन उदक स्टोरेज जातली आनी सप्लाय जातली महानदीक सगळ्या मेंबर्साच्या म्हायती सांगता along with the repairs of the canals, lining of the canals, आमी parallel pipeline जी आसा पळय न्ही ती साल विलेजींतल्यान सामकी परत आमच्या कुचेली पर्यंत म्हणजे म्हापशेच्या वयर कुचेली जो गांव आसा त्या गांवा पर्यंत आमी परत पायपलायन हाडटात आनी ह्या पायपलायनचें उदक जें आसा पळय न्ही तेंय परत कंटिन्युअस उरतलें देर इज गोइंग टू बी अश्युअर्ड डबल वे सप्लाय नॉर्थाच्या ह्या कामा बरोबरच ज्या कामात माननीय मुख्यमंत्र्यांचे सहकारी आणि गायडन्स बीन मेळ्ळे आमच्या डिपार्टमेंटान आमच्या अधिकाऱ्यांक त्याबरोबरच आमी साऊथ दुर्लक्ष करूं ना साऊथ जे आसा पळय न्ही म्हज्या लक्षांत अशें आयलें की 2 कडेन आमच्यानी उदकाचो सांठवण करपाक जाता जे उदक न्हंयतल्यान व्हांवत येता आनी कुशावती न्हंयतल्यान उदक तें सामकें शेळवण बीन वचून जुवारी न्हंयक मेळटा आणि उदकाची स्टोरेज मॅडम 5 आणि 10 MLD न्ही 40-50 MLD उदकाची स्टोरेज आमी करूं शकतात जे वापर करूं शकतात आणि त्यानुसार मागीर कुशावती न्हंय जी आसा पळय न्ही ते न्हंयचेर आमी बॅरेज आशिल्लीच पयलीं पूण ताचो वापर चड जायनाशिल्लो ती बॅरेज आमी स्ट्रेंथन करपाक आनी परत थंय पंप हावस करून थंय उदक लिफ्ट करून आमचे दवर्ली जो कॅनल येता सांग्यावयलो कॅनल येता ताजी ब्रँच कॅनल तातूंत तें उदक स्टोर करपाक केल्लें आसा हेतू कितें मॅडम म्हारदी आंध्राच्या म्हायती सांगता आमच्या सांग्यावयलो डॅमाचो कॅनल जो आसा हो रावंड द इयर 365 डेज चलतालो आनी कितलें उदक हाडटाले वेर्णा खातीर रॉ वॉटर दिवपाक 30 MLD पूण आमकां डॅमांतल्यान सोडचें पडटालें कितलें जवळ 60 ते 70 MLD म्हणजे 40 MLD जे आशिल्ले पळय न्ही हे वाटेर वेस्ट जाताले शेत असल्यार बीन इरिगेशन असल्यार बीन आनी नाही जाल्यार बीन कारण आमकां वेर्णा इंडस्ट्री खातीर रॉ वॉटर जाय आशिल्लें आनी तेच उदक थोडेशें आमी मर्मगांव बी दिताले आमी कुशावतीचो प्रोजेक्ट घेतला त्या प्रोजेक्ट माध्यमांतल्यान आमी सावळी डॅमाचें उदक जें आसा पळय न्ही तें बंद करूंक शकतले आनी कुशावती नदी उदक जें आसा तें उदक लिफ्ट करून त्या कॅनलाक घालून आमी दवर्ले हाडटले आनी दवर्लेच्यान डायरेक्टली तें उदक आमच्या वेर्णा पावतलें 30च्या बदला 50ची प्रोविजन केला कारण देर इज अ डिमांड इन्क्रिजींग डिमांड आमच्या IDCच्या आस्थापना कडल्यान की वाडी उदक आमकां जाय अशें म्हणून सो 50 MLD उदक आमकां नवीन थंय तयार जातलें आनी दॅट वील बी रावंड द इयर म्हणटाशें कारण कुशावती न्हंयक हे 365 दीस उदक आसता जे उदक पयलीं सकल न्हंयक व्हांवन वतालें आनी शेळवण किंवा मुखाले गांवांत थंय जुवारी न्हंयक मेळटालें अशेंच एक लोकेशन म्हज्या लक्षांत आयलें आनी तें म्हटल्यार आमच्या मिराबाग सांग्याच्या डॅमाच्या भायल्यान एक न्हंय व्हांवत येता सकल उगे न्हंय म्हणून आनी ही उगे न्हंय जी आसा पळय न्ही ती सांग्यावयल्या ब्रिजाच्या सकल डॅमावयल्यान जी न्हंय येता त्या न्हंयक जॉईन जाता उगे न्हंयचेर सादारणशे 2 वा 3 कितें बंधारे आसात शेती खातीर उदक वापरपाक हांवें सच विचार केलो की उदक जें आसा पळय उदक खंय वता जाल्यार हे उदक व्हांवून सकल येता आनी कुडचड्यार जो पूल आसा त्या पुला कडेन तें सलायन वॉटर जाता पूण इतकें उदक आमच्या सांग्यावयल्या पुलाच्या पोंच्यान येता उगे न्हंयचें उदक बी त्या संगमाचेर जॉईन जाता आनी इतलेंय सगळें उदक
साधारणशे 30 MLD 40 MLD हे उदक जे आसा पळय न्ही सकल जुवारीन एक वचून सलाईन जाता. हांव विचार केलो, इन्स्पेक्शन केलें, ताजो इस्टिमेट करपाक लायलो आनी त्यानुसार मिराबाग म्हणटा आमी प्रपोज केल्ले आसा, कामूय थोडेशें सुरू जाल्लें आसा. जशें बाब काब्रालान सांगलां तशें ताजेय मतदारसंघाक लागता, म्हज्याय मतदारसंघाक लागता, सावड्डेच्या मतदारसंघाक लागता. ह्या स्किमीचो फायदो मेळटलो. थोडेशे मिनिस्टरांनी आसा, हांव बाब काब्रालाक विनंती करता, रिक्वेस्ट करता की आमी एक मिटींग परत घेवया. हांव येवपाक तयार आसा थंय. लेट अस ट्राय टू सॉर्ट आउट दीस. कारण एक लक्षात घ्या, दीज आर द रिसोर्सेस. गोंयकारांनी सगळीं लक्षात घेवपाक जाय अशे प्रकारचे रिसोर्सेस ज्यो आमच्या पॉस्टरिटीक आमकां मुखार जाय पडटल्यो, मुखारले 50 वर्सां, 100 वर्सां, 150 वर्सां, 200 वर्सां. हाका आमी ऑब्जेक्शन काडून उपयोग ना. हे आमी सांबाळपाकच जाय. हे आमी सांबाळपाक जाय, ताची उदरगत करपाक जाय, त्यात डेव्हलपमेंट करपाक जाय. आनी त्यानुसार हे दोनूय स्किमी जर सावथाक जाल्यो जर जावन जातल्योच त्यो. कुशावतेर सुरू जाल्लें आसा ऑलरेडी काम. आमी आतां पावस थोडोसो थांबतकच पळयतात, कुशावतेचें काम नेकान सुरू जातलें आनी मुखारले 6 म्हयने 8 म्हयन्याक ते उदकाची सप्लाय वयर सुरू जातली. मिराबागे बी आसा पळय न्ही, ज्या विशयाचें आमी काम सुरू केल्लें आसा, जमीन आमच्या ताब्यांत येयल्ले आसा आनी थंय बीन आमच्या मनादी दोनूय आमदार जे आसात पळय न्ही, बाब गणेश गांवकर आमचे सावड्डेचे आमदार आनी आमचे बाब काब्राल, हांकां कॉन्फिडन्साक घेवन त्या लोकांकय कॉन्फिडन्साक घेवन लोकांची कितेंय गैरसमज आसा जर जायत जाल्यार ती दूर करून आमी हो प्रोजेक्ट घेवपाक पळयतात, जेणे करून त्या न्हंयचें उदक जें आसा पळय न्ही ते सेंट्रल गोवा जो म्हणटा पळय न्ही, फोंडा तालुका, धारबांदोडा आनी आमचे तिसवाडी तालुका, हे 3 तालुक्यांत जे उदक ओपाचें येता लक्षात घेयात. देर आर 3 डिव्हिजन्स, एक एंटायर नॉर्थ, एक सेंट्रल गोवा आनी एक साऊथ गोवा. साऊथ गोवा उदक जे आसा पळय न्ही, मुखारले वर्सा भितर म्हाका खात्री आसा ज्या पद्दतीन माननीय मुख्यमंत्र्यान सारावले 100 MLD उदकाचो ट्रिटमेंट प्लांट घेतिल्लो आसा, ताजें काम सुरू जाल्लें आसा. आनी हो जो ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा तातूंतले 100 MLD येतले पळय न्ही, ते डायरेक्टली अप टू वास्को पर्यंत येतले. आनी त्यामुळे उदका संबंधी नियोजन जे आसा पळय न्ही, मोठ्या प्रमाणात नियोजन केल्लें आसा. आतां ऑफकोर्स तान लागली आनी बांय खणलें जावपाक शकना. म्हणजे काल म्हाका तान लागले आज खणलें. हे अशे मोठे प्रोजेक्टाक हो टायम थोडो लागताच. ताका तशी फंड अवेलेबिलिटी आसता. आमकां नाबार्ड बँक जी म्हणटा पळय न्ही, त्या बँकेचो आमी आधार घेतलो. पोरूय बी आमी काही पैसे घेतले, अंदूय बी सॉरी त्याची पयल्या वर्सा काही पैसे घेतले आनी म्हणून हे सगळे प्रोजेक्ट जे आहा पळय ते चालीक लागले. स्वाती महाशय, कॅनला संबंधी उलयता आसतना, उदका संबंधी उलयता आसतना काही म्हज्या मनादीक भावांनी म्हटलें, म्हणजे आमदार दोस्तांनी म्हटलें की उदकाची गॅरंटी आमी पयल्या वर्सा 15 नोव्हेंबराक उदक रिलीज केलें कॅनलाक. पूण दुर्दैवान त्याच वर्साक पावस जो आसा पळय न्ही तो 24 जुनाक आयलो आनी त्यामुळे आमचे डॅम जे आसा पळय न्ही त्या डॅमाचेर स्ट्रेन आयली. नॉर्मली पावस सादारणशे मेच्या लास्ट एंडाक 1-2 शावर्स जातात आनी जुनाच्या 4, 5, 6 तारखे सुमार रेग्युलर मॉन्सून सुरू जातालो. दुर्दैवान गेल्या वर्साक 24 मे पर्यंत, जून पर्यंत पावस आयलो ना. आनी त्यामुळे अक्षरशः आमचे पंचवडे डॅम जो आसा तो ड्राय जालो. साळावले उदक मातशें कमी जालें आनी त्यावटच्यान अंजुना डॅम आसा पळय न्ही ताजें उदक कमी जालें. आनी म्हणून मागीर दुसऱ्या वर्साक परत आनी प्रॉब्लेम जावपाक जायना अशें म्हणून आमी ती डेट 15 नोव्हेंबर आशिल्ली पळय न्ही ती डिसेंबर केली. पूण म्हाका आज सांगन दिसता की हेजे मुखार आतां पावस वयर सकयल जावं कितेंय जावं उदकाक उदक जें आसा पळय न्ही तें कॅनला रिलीज जें आसा पळय न्ही तें 30 नोव्हेंबराक जातलें. नोव्हेंबर महिन्याच्या 30 तारखेक उदक रिलीज जातले, जेणे करून आनी सांगता कितें हावसाळे हाजी नोंद शेतकारांनी घेवन आपल्या शेतीची मशागत करपाची तयारी जी आसा पळय न्ही ती सप्टेंबर ऑक्टोबर, चड करून सप्टेंबर ऑक्टोबरांत करची, जेणे करून नोव्हेंबराक ते आपली लावणी करूंक शकतले. विशेष करून कॅनलाच्या सायडीन जी बागायती आसा, शेती आसा, ही भात शेती आसा, ती मागीर सावथाक आसूं किंवा नॉर्थाक आसूं. आनी म्हणूनच ह्या कॅनलाच्या बाजून जी शेती आसा, कमांड एरिया जी आसा पळय न्ही हातूंत भितर चडांत चड लोकांनी पिकावळ घेवची, शेती बाती करची, ह्या आमी मताचे आसात. आनी त्यामुळे तांकां ज्या ज्या पद्दतीन उदकाचो आमी आदार करूंक शकतले ते नेहमीच करीत आसतले आमचे डिपार्टमेंट. स्वामी महाशय, अजून काही विषय आम्ही मिराबाग सांगले, कुशावती संबंधी सांगले, डॅम्सा संबंधी सुद्धा म्हणजे डॅम साइट्स ज्यो पयलीं 8-9 सुमार आयडेंटिफाय केल्ल्यो
ताजी पयलीं जवळ जवळ 50-60 सुद्दां आयडेंटिफाय केल्ल्यो. ह्यो सगळ्यो सायट जे आसात पळय न्ही त्या आज आमचे सँक्च्युरीज आसा पळय तातूंत भितर आयिल्ले आसात. तातूंत आमी एक 3 सायट्स उदाहरणार्थ चरावणे म्हणटा थंय सादारणशे 15 वर्सां पयलीं डॅमाचें काम टेंडर जावन सुरू जाल्लें. पूण थंय कोण तरी NGOs इंटरफेर जाल्ले कारणान ऑब्जेक्शन घेतलेल्या कारणान त्या डॅमाचें काम मुखार चालू जालें ना, उरलें ना, मुखार सुरू उरलें ना. आनी सादारणशे फाटले 10 वर्सां तरी कमीत कमी हें काम बंदच आशिल्लें. आमी परत तें आतां काम इनिशिएट केल्लें आसा. आनी जे कितें सोपस्कार WR डिपार्टमेंटा कडल्यान फॉरेस्टा कडेन जावपाक जाय आनी फॉरेस्टा कडल्यान मागीर हायर ऑथॉरिटीज म्हणजे दिल्ली कडेन जावपाक जाय ते आमी करूंक पळयतात. ताजे मदीं आनी एक डॅम जो आसा पळय न्ही सोनार म्हणून आसा, हाजोय सोपस्कार आमी सर्वे वगैरे करपाक दिवपाक पळयतात. त्यानंतर एक डॅम जो आसा पळय न्ही तो धारबांदोड्या तालुक्यांत फॉरेस्टांत येना एरिया बरोबर बॉर्डर एरिया जाता. काजूमो म्हणून त्या गांवांत आमी एक डॅम घेवपाक पळयतात. तो डॅम जर जालो जर जायत जाल्यार सादारणशे 10 ते 15 बंधाऱ्यांचें उदक त्या डॅमा भितर आमी सांठोवंक शकतले. आनी दॅट इज एक्झॅक्टली ऑन द ओपा रिवर. ओपा जी खांडेपार न्हंय आसा पळय न्ही त्या न्हंयचेर वयर हो तुगेलो काजूमल डॅम येवंक शकता. तातोडे म्हणून अजून एक ल्हान सायट आसा, तातूंत उदकाची स्टोरेज चड आसची ना, ती आमी घेवपाक केल्ली आसा. शिवाय म्हणजे शिरोडे गांव जे आसा पळय न्ही थंय बी आमी एक सायट ऑफकोर्स ती न्हंयचेर ना, दॅट स्टोरेज विल बी ओन्ली ऑफ अ रेन वॉटर. तर ही माणके गांव म्हणून सायट आसा पळय न्ही त्या सायटीचेर थंय सादारणशे म्हैसा डॅमाची सायज मातशी चडशी कमी जास्त असो एक डॅम थंय जावपाक शकता विच कॅन टेक केअर ऑफ अ शिरोडा आनी पंचवाडी. स्वाती महाशय, म्हादई संबंधी जशी मुख्यमंत्र्याची भावना आसा तशी म्हजी भावना तळमळ आसा. आज आमी जे गोंयकार उदक पितात तें म्हादयचेंच. म्हादयचें जितले म्हणून ट्रिब्युटरीज आसात हे सगळे ट्रिब्युटरींतलें उदक जें आसा तें म्हादयक न्हंयक येता, दुधसागरान न्हंयक येता आनी हें उदक आमकां मेळटा. पूण हें उदक मागीर मुखाल्ले 6 म्हयने 7 म्हयने मेळपाक कारण कितें जर जायत जाल्यार त्या न्हंयचेर आनी न्हंयच्या ट्रिब्युटरीचेर बांदिल्ले बंधारे हे सगळे बंधारे इंटॅक्ट आमी सांबाळटात. आनी जेन्ना मागीर एप्रील म्हयन्या मे म्हयन्यात जेन्ना उदकाची कमी जाता ओपा तेन्ना एक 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 बंधार आमी तोडीत येतात, उगड करीत येतात, ओपन करीत येतात आनी म्हणून आमकां उदक मेळटा. तर म्हादय जे आसा पळय न्ही हाजें संरक्षण रक्षण आमी करूंकच जाय. पूण कर्नाटकात जें कितें करता म्हाका एक विनंती करून दिसता सवानी महाशय, बाब युरी जें कितें उलयलां पळय न्ही ताजें एक ब्रीफ काडपाचें आनी कर्नाटकात धाडपाचें. तांकां म्हणजे शाणपणां दिताले येवनी मातशें अशें म्हणून की तुमगे हांगसरलो कावंटर पार्ट जो आसा पळय न्ही तो कशे पद्दतीन म्हादय संबंदी उलयता आनी कितली शाणपणान उलयता आनी तें तुमकां कळपाक जाय अशें म्हणून मुद्दाम एक धाडची अशी म्हजी विनंती आसा. सो मातशें म्हादय संबंदी आमी कितें म्हणटा अशें लायटली तो विशय घेवना. कोर्टाचे आमचे विश्वासात ना अशें न्हय, पूण त्या बरोबरच हो विशय जागृत उरचो. म्हज्यान हाऊस कमिटी आसा पळय न्ही हाऊस कमिटीचे 2 मिटींग 3 मिटींग करून क्लोज करपाक जाताली. सगळे सजेशन घेवन क्लोज करपाक जाता. पण आयटल इंटेन्शनली आय एम किपींग अलायव्ह. हांव जाणा म्हजे कडेन बोट दाखयतलें म्हणून तुवें 6 म्हयने सिटींग घेवना 7 म्हयने सिटींग घेवना अशें म्हणून. पण आय वॉन्ट टू कीप दॅट हाऊस कमिटी अलायव्ह. सो आमचो हो फोरम एक आनी हाऊस कमिटीचो दुसरो फोरम हे दोनूय फोरमाचे आमी डिस्कस करूंक शकतले हो विशय, कारण हो ज्वलंत विशय आसा. आनी म्हणूनच स्वाती महाशय म्हादयचो विशय जो चलता तो फक्त गोंयचोच न्ही, तिनूय स्टेटींनी प्रवाहान जें कितें डिसिजन ट्रिब्युनलान जें कितें डिसिजन दिलें आसा दॅट डिसिजन हॅज बीन चॅलेंज बाय ऑल द 3 स्टेट्स. कर्नाटकानूय चॅलेंज केल्लें आसा, महाराष्ट्रान चॅलेंज केल्लें आसा आनी गोंयानूय चॅलेंज केल्लें आसा. आनी त्यामुळे अशा प्रकारची प्रथा आनी पद्दत आमच्या भितर आसा, लॉ आमच्या भितर आसा की ती मागीर काश्मीराची न्हंय आसूं पंजाबाची न्हंय आसूं किंवा तेवटेच्यान ब्रह्मपुत्र आसूं हे सगळे न्हंयचे उदकाचे वांटप जें आसा तें त्या राज्या भितर त्या लोकां भितर ट्रिब्युनल थारायता. आनी हीच पद्दत आसा, आडांगी पद्दत ना. आडांगी पद्दत ना धान घेतलो आनी पोरसा उबो रावलो आंगणा उबो रावलो दाखयत तुका यो अशें म्हणून. स्वाती महाशय ही सिस्टम जावन आसा देशाची. आनी म्हणून आमकां जे ट्रिब्युनल आसा त्या ट्रिब्युनलाचो जो कितें निर्णय आसा दॅट बी चॅलेंज इन द एपेक्स कोर्ट बाय ऑल द 3 स्टेट्स. आमकां हें मान्य तांकांय कितें तरी मान्य ना. आनी म्हणून ताजे नियाळ जो आसा पळय न्ही तो आज ना फाल्यां येतलो. देर है मगर अंधेर नाही है अशें म्हटलें वता. आमकां खात्री आसा गॅरंटी आसा की ज्या पद्दतीन आमी परस्यू करपाक जाय. आतां इतलेंच कितें उठ सुट आमी उठले दिल्ली ते धांवले म्हणून आमी धांवले, ते धांवले आमी धांवले.
वी आर नॉट फॉलोवर्स, वी आर गॉट आवर ओन स्ट्रॅटेजी. आमकां खबर आसा की आमी कशे पद्दतीन वचपाक जाय हो विशय मुखार घेवन. म्हाजोय संबंदी सांगता समज मातशें असं की आमी बरो फॉलोअप करतात आणि इमिजिएटली आता हे असेंब्ली सोंपना फाल्यां असेंब्ली सोंपता ताजे नंतर जी आमची स्ट्रॅटेजी मुखार वचून दिल्लीक समजा मेळपाक जाय सांगपाक जाय वगैरे वगैरे आमी करतले. स्वाती महाशय हांवें उदक म्हटल्यार तशें उदकाची स्टोरेज वाडोवपा संबंदी ज्या दिसा पासून जबाबदारी म्हजे कडेन आयली तो मागीर एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो विशय आसूं काही वर्सां पयलीं कॉपरेशनाचो विशय आसूं हालींच्या तेंपार I have taken it very sincerely. I have taken every single subject to my heart. आणि त्यानुसार हांवें थारायलें की 374 आमचे स्टोरेजेस बारीक बारीक बंधाराज जे गांवांत शेतकारांक एखादी 10 कुटुंबां 15 कुटुंबां 20 कुटुंबां हांकां उदकाचो आदार जाता तेंची बागायती फळटा फुलता. हांवें थारायलें की 374 वयल्यान आमी 500 करपाक जाय अशें म्हणून. आनी आय वूड से एप्रिशिएट माय स्टाफ की तांणी जवळ जवळ 500 हो आंकडो लागीं व्हेल्लो आसा, जवळ जवळ 500 हो आंकडो लागीं व्हेल्लो आसा. आनी बाय 2025 डिसेंबर और मॅक्सिमम बाय एप्रील मे कारण जानेवारी फेब्रुवारी मार्च आमी बंधारे रेडी करतले तातूंत उदक उरतलें पळय जानेवारीत उरतलें आपल्या जुनांत उरतलें 2026. त्यामुळे 500 बंधारांचो आंकडो हो आमी सहज क्रॉस करून 501 आनी 502 आमी बंधारे घेतल्यात. आसा आमचे इतली स्टोरेज हे आमी करूंक शकतले. म्हाका स्वता कॉन्फिडन्स आसा कारण म्हजी स्ट्रॉंग टीम जी आसा पळय न्ही 50 60 70 इंजिनियरांची दे वर डे एंड नायट. आय टेल यू विदाउट एनी हिचकिच वी मीट ऑलमोस्ट ऑन एवरी मंडे. 3 म्हणजे 3 3.5 म्हणजे 3.5 केन्ना केन्ना 2.5 तासूच मेळ्ळे आमी. आनी दिस इज आय वूड से a sort of a persuasion on my part but at the same time participation from their side. स्वाती महाशय फ्लडिंग्स म्हाका खूब मनाक बरें दिसलें जेन्ना खुबशा आमदारांनी सांगलें मानादीक आमदारांनी सांगलें की आमच्या गांवांत पयलीं फ्लड येताले बुट्टी जाताली उदक भरतालें जायना अशें म्हणून. आय एम व्हेरी सिरियस ऑल्सो अबाउट बाबा युरीन जें सांगलां पळय न्ही पाड्डे बुट्टा हांव म्हजे भुरगेपणांतलें आयकतालो पाड्डे बुट्टा म्हणून आजून बुट्टा. आमी थारायल्लें आसा की कुशावती न्हंय जी आसा पळय न्ही हे न्हंयचेर कशें कितें पद्दतीन उपाय करपाक जातलो अशें म्हणटात. आनी म्हणून ताचें डिसिल्डिंग करपाचो हो एक प्रयत्न करूंक पळयता. गरज पडली जर जाय जाल्यार NIOचेय मी एडवायस घेवपाक पळयता पूण पाड्डे बुट्टा म्हणजे ते जावपाक जायना. इवन हांव रिक्वेस्ट करतलो आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याक गरज पडली जर जायत रस्त्याची हायट जी वाडयल्या ती अजून थोडी वाडोवन वयर कोणाक पायप्स आसा ती क्रॉस ओवर जावपा संबंदी उदक एक करचें अशें म्हणून. पूण एट माय लेवल WID कडल्यान जे कितें उपाय करपाक जाता डिसिल्डिंग करपाचें न्हंय मातशी रुंद करपाक जाता जाल्यार पळोवपाची शक्य आसा थंय. आय टेल यू इन माय ओन कॉन्स्टिट्युएन्सी जवळ फाटले 15 वर्सां फ्लडिंग जातालें आनी बाबा गणेशाची कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी डिस्कनेक्ट जाताली दाबा पुला कडेन सादारणशें कबर उदक जातालें आनी 2 दीस उरतालें. आनी आमी सगळीं बिलीव करताले लोकूय बिलीव करताले की तुज्या सांग्यार वयर खंय तरी धरण उदक सोडलां धरणाचें उदक सोडलां आनी म्हणून मागीर तांगसर फ्लडिंग जाता अशें म्हणून. आमकां लक्षांत येवं नाशिल्लें फाटल्या 2 वर्सां वचून पळयलें बारीकसाणेन पळयलें जर जायत उडणे म्हणून जी न्हंय ल्हानशी न्हंय आसा ते न्हंयचें तोंड ब्लॉक जाल्लें टोटल सिल्टेशन जाल्लें कारण दॅट वॉज एंटरिंग एट दॅट पर्टिक्युलर पॉयंट टू द खांडेपार रिवर. आनी खांडेपार न्हंयचो वयर जो फ्लो आशिल्लो पळय न्ही तो इतलो मोठो आशिल्लो डिपॉझीट जे आसा पळय न्ही ते हे न्हंयक भितर सरताले आनी द रिवर वॉज ब्लॉक उंडे रिवर म्हणटा ती विच इज गिविंग quite I would say sufficient supply of water from Siddhnath. सिद्धनाथा वयल्यान जो उदकाचो व्हाळ येता किंवा न्हंय येता बारीकशी त्या उदकाचे हाजेर जवळ जवळ आमच्यांनी 4-5 बंधारे बांदपाक जातात आनी ते उदक जे आसा पळय न्ही ते आमी आमच्या हांगसर खंय ओपा प्लांट आसा पळय न्ही त्या प्लांटात दिवंक शकतात. हांवें थंय जवळ जवळ 5 तुगेले बंधारे घेवपाक केल्ले आसात. तातूंतले एक बंधाऱ्याचें टेंडर जावन काम जाल्लें आसा मुखार आनी 4 बंधारे घेवपाक पळयता. सो अंदू जेन्ना आमी त्या न्हंयचें तोंड ओपन केलें डिसिल्डिंग केलें तेन्ना लक्षांत आयलें की थंय अंदू फ्लडिंग ना म्हणून. म्हणून फ्लडिंग जालें ना थंय फॉर द फर्स्ट टायम. सो तुमी तुमच्या परिसरांत ज्या पद्दतीन तुमी सूचित केलें आमकां आमच्या इंजिनियरांनी तितलेच प्रॉम्प्टली ते डिसिल्डिंग काम केलें आनी म्हणून तुमी आज अभिमानान तांची तुस्त करपाक शकले. आय टेल यू WID इज द ओन्ली डिपार्टमेंट ज्या डिपार्टमेंटांत तुमी सगळे अधिकाऱ्यांची नांवां घेतल्यात. आय एम सो हॅपी आय एम ऑब्लायज्ड.
कारण प्रोत्साहन जे आसा पळय न्ही तांचो मूड जो आसा पळय न्ही तांची उमेद जी आसा पळय न्ही हें वाडोवपाचें काम आसा नॉट ओन्ली WRD इट शूड बी इन एवरी डिपार्टमेंट वीच इज फंक्शनल एवरी डिपार्टमेंट बिकॉज दे आर ऑल्सो पार्ट अँड पार्सल ऑफ दीस गव्हर्मेंट आनी म्हणून ह्या पद्दतीन आमी उदका संबंदी उदकाचें सांबाळ करपा संबंदी उदकाची वाड करपा संबंदी म्हाका एक विनंती करून दिसता तुमच्या मतदारसंघात जे जाग्यार तुमकां उदक हार्वेस्टिंग करपाक जाय प्लीज गिव मी द लिस्ट ऑफ द बिल्डिंग्स गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स मामलेदार ऑफिस BDO ऑफिस प्रायमरी स्कूल बिल्डिंग्स हेल्थ ऑफिसर्स आय विल टेक इट अप म्हाका बाबा विजय सरसान सांगटलां की आपल्या तो डिस्ट्रिक्ट हें करपाक जाय म्हणून वॉटर हार्वेस्टिंग येस वी विल डू इट करून घेतले आमी आनी न्ही फक्त विजय सरदेसाय किंवा आमचो VNG ज्यांच्या मतदारसंघात तुमकां दिसता की आमचें हें जावपाक जाय अशें म्हणून आय टेल यू प्लीज गिव मी लिस्ट ऑफ 10 इन्स्टिट्यूशन्स वी विल टेक अबाउट ऑल दीस आनी आमकां भरपूर वेळ आसा आता कारण हो पावसात जवळ जवळ गेलो म्हटल्यार आता पण आता जर आमी 100 कडेन 200 कडेन 300 कडेन केले जर जायत आय टेल यू विल बी इन अ पोजिशन टू कन्झर्व लॉट ऑफ वॉटर टू हार्वेस्ट लॉट ऑफ वॉटर आनी ज्याची गरज आसा प्रिन्सिपली इफ यू आस्क मी मॅडम स्पीकर सर आय एम अगेन्स्ट बोरवेल्स पर्सनली आय एम अगेन्स्ट बोरवेल्स आनी अशें एखादी एक डिसिजन हांव घेतलो की ज्या दिसा बोरवेला परमिशन ना अनलेस अँड अंटील इट इज प्रूव्ड दॅट इट इज अ मस्ट इनफ इज इनफ खंयच्याय गजालीक इनफ इज इनफ अशें म्हणपाचें आसता चिंब्याल संबंदी हांव मातसो स्लो रावलो इतलेच खातीर थंय उदकाची सप्लायच ना अशें म्हणून आयकता हांवें वचून पळोवना अजून बाबा आमचो रोजोल्फ आसा पळय न्ही ताजे मतदारसंघांतलें हें विलेज चिंब्याल हय की ना हांव पळयतां की ताका उपाय कितें करपाक जातलो अशें म्हणटा तो आय एम नॉट वर्किंग समज मातशें की इन आयसोलेशन I would also open the topic with my counterpart like PWD engineers कोण आसा ते खंयच्या पद्दतीन उदक दिवपाक जातलें म्हणटा ते इवन लोकल समजा एक ल्हानसो फिल्टर घातलो जर जायत जाल्यार त्या फिल्टरासून उदक त्या लोकांक दिवपाक जातलें जेणे करून 60-70 बाय जे म्हणटा पळय आयकुपाक बरें दिसता ते एखादी ल्हानशा गांवांत 60-70 बोरवेल आसात इवन आमच्या विजय सरसान जे लक्ष हाडून दिला पळय न्ही खंय तरी कलंगुटा अमकी बाय आसा आनी खंय अमकी बाय आसा इट्स नॉट गुड आनी जावंक जायना तें ह्या संबंदी आमी प्रिव्हेन्शन आणि हे दोन्ही दिवपाक जाय प्रिव्हेन्शन म्हणजे एक वर्षान पेनल्टी बीन एक वर्षान प्रिव्हेन्शन दुसऱ्याच्या पेनल्टी बीन स्वाती महाशय अमृत सरोवर आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी आमकां 1-2 वर्सां पयलीं सांगलें की प्रत्येक जिल्ल्या भितर 75 तळी आसपाक जाय अशें म्हणून आसात ती डेव्हलप करपाक जाय अशें म्हणून आनीक आय शूड मेक अ रेफरन्स टू मिस्टर बदामी और एक्स चीफ इंजिनियर की व्हेरी प्रॉम्प्टली ताणें ही सगळी लेक्स आयडेंटिफाय केली लिस्ट हाडून घेतले ताच्या स्टाफा कडल्यान कलिग्सा कडल्यान आनी आमी आय टेल यू विथ प्रायड वी से आमी जवळ जवळ 150 मोर दॅन दॅट 150 लेक्स वी हॅव डेव्हलप्ड आतां ती आमी सांबाळपाक जाय मुखार आनी पॉसिबल जात जर जायत हे तळ्यांचें उदक आमी मुखार वापरपाक पळोवपाक जाय गरज ते हांव पिवपाक अशें म्हणचें ना जे जाग्यार गरज आसा ते तळ्यांचें उदक जें आसा पळय न्ही पॉन्ड्स जी आसा बरी आसात पळय न्ही सुंदर आसा पळय तें उदक आमी वापरपाक जाय वी हॅव टू प्रिजर्व अवर कितें म्हणटा तशें आमचे जिओलॉजिकल जे आमचे हें आसा पळय न्ही ग्रेटनेस आसा ते आमी सांबाळपाक पळोवपाक जाय कारण काही लोकांनी म्हटलां तशें बरे थोडे अशे झरी आसात की आमी मानतात की ते झरयेक उदकाक जें उदक जें आसा पळय न्ही ताका तुगेलो हाजो गूण आसा म्हणटा वखदाचो गूण आसा अशें म्हणटा तशें मानतात आमी स्वाती महाशय आमच्या गोंयांत सोबीत गोंयांत एकूच नंदा रामसर सायट आसा आय एम सॉरी बाब काबरा म्हणजे मन सारकें त्या रामसर सायटी संबंदी अजून काम जावं ना आय बिलीव पण त्याच बरोबर थंय एक अडचण आसा सवन महाशय की थंय खूब शेतकऱ्याची पद्दती प्रमाणे त्या तळ्या भितर जुळयताले सुदैवान काबरालेच्या इंटरव्हेन्शनान ते शेतकरी तयार जाल्यात ते शेती सोडपाक आनी सुंदर हे सायट आसा इतली ताका डेप्थ तितकी ना आनी म्हणून हांव मुखार एक सादारणशे 2-3 म्हयने पळयतां की तळे जे आसा पळय रामसर सायट जी आसा पळय ओन्ली सायट कारण ज्या जाग्यार खूब बर्ड्स येतात देर इज अ लॉट ऑफ आय वूड से एनवायरमेंटल म्हणटात तशें कितें बेनिफिट्स आसात थंय आनी त्यामुळे ही सायट जी आसा पळय न्ही ती आमी डेव्हलप करपाक जाय म्हजे कडेन सगळो प्रयत्न आसलो आनी आय एश्योर यू दॅट आय एम कमिंग ऑन 21 आनी दर 15 दिसान थंय येतलो कारण तुमी आनी एक जी गजाल म्हजे नजर हाडून दिली ती म्हटल्यार आमची एक्वायर्ड लँड 25 किलोमिटर 30 किलोमिटर नॉर्थ आनी साऊथ एक्वायर केल्ली पळय न्ही दॅट विजडम आय वूड से हेड्स ऑफ कारण तेन्ना त्यांनी 50 मीटर सुमार
कॅनल बांदपाक लागून ही जमीन एक्वायर केली. लोकांनी बी विरोध चड केलो ना. आज जर गेली जर जायत आमकां 5 मीटर सुद्धा एक्वायर करपाक मेळचे ना. पण त्या वेळार ही सांग्यार सकून त्या धरणा कडल्यान ती सामकी हांगसर पर्यंत आमच्या खंय दवर्ली पर्यंत जमीन एक्वायर केली. 30 मीटर आणि 50 मीटर. ह्या वटच्यान तशें साळावलेच्या आमच्या तुगेले तिळारी दोडामार्ग शिमे वयल्यान धरून ते सारखे म्हापसा पर्यंत जवळ जवळ म्हटल्यार आतां कुचेरी पर्यंत 50 मीटर जमीन एक्वायर केल्ली आसा. आणि फॉर्च्युनेटली कॅनल आसात. कॅनलाच्या दोन्ही बाजूनी आमी 10 मीटर सुद्धा कॅनल म्हटलं जर जायत जाल्यार दोन्ही सायडीन पळयात मी जवळ जवळ 40 मीटर सुद्धा उरता. Actually, for the first time in the history of WRD department, I took up that as a challenge. म्हणजे इंजिनियर कामाक लायले आणि टोटल एरिया डिमार्केट करून फेन्सिंग करपाक सांगले. And I tell you, we have covered up almost 70%. एंटायर नॉर्थाक जी आमची जमीन आसा, नॉर्थ म्हणजे लेफ्ट बँक कॅनल आणि राईट बँक कॅनल, ही टोटल एरिया जी आसा पळय न्ही तिका आमी फेन्सिंग केल्ले आसा, मार्किंग करून फेन्सिंग केल्ले आसा. सोपस्कार थोडे एखादी म्युटेशन वगैरे कर, पण फेन्सिंग केला ऑलरेडी. ना उलयता आय एम कमिंग टू दॅट. नॉट ओनली दॅट, इमिजिएटली वी टूक अप प्लांटेशन. आम्ही 10,000 बांबूची झाडं हाडली रत्नागिरी साकून. आम्ही 6,000 मेडिसिनल प्लांट्स हाडली आणि 1,000 रक्तचंदन म्हणते हाडली झाड. आणि 9, 15, 10, 16 आणि 17,000 झाडां आम्ही कॅनलाच्या दोन्ही सायडीक रोयल्यात नॉर्थाक. आय एम कमिंग टू साऊथ नाव. साऊथा संबंधी सुद्धा कॅनल just marking. I'll just read out some figures. No doubt, is a very huge land. शिरवय म्हणटा थंय 25,000 जमीन जी आसा पळय न्ही पार्टिशन कंप्लीटेड. उपरांत 2,055 स्क्वेअर मीटर जमीन देव म्हणटा ते गांवांक. ताजे नंतर मागीर 16,876 पार्टिशन कंप्लीटेड. 25,960 आवेडे म्हणटा थंय कंप्लीटेड. त्यानंतर मागीर 21,385 स्क्वेअर मीटर्स कंप्लीटेड पार्टिशन. 5,935 कंप्लीटेड पार्टिशन. 7,240 हे कोटमी विलेजीत कंप्लीटेड. त्यानंतर मागीर कोठंबी म्हणटा थंय 56,000 एरिया, 56,425 कंप्लीटेड पार्टिशन. त्यानंतर मागीर 1,167 कंप्लीटेड. त्यानंतर मागीर 53,186 एरिया गांव आसा आके. मडगांव 53,186. त्यानंतर मागीर धर्मापूर म्हणटा थंय 1,07,263. त्यानंतर मागीर कुंकळी म्हणटा थंय 21,602. त्यानंतर मडगांव परत 4,270. सावथ महाराष्ट्र कितलेशे लिस्ट आसा ज्या जाग्यार आमी जमीन जी आसा पळय न्ही ही पार्टिशन करून आमचे थंय नांव आयिल्लें आसा. म्हणजे हिसपान 50% जमीन उरल्या आणि तातूंतली जमीन जी म्हणटा पळय न्ही ती आमच्या काबरालवाल्या मतदारसंघात उरिल्ली आसा. आणि म्हणून हांवें तांकां सांगलां आतां 21 तारखेर हांव येतलो. आमचे सर्वेचे जे लोक आसात, आमचे WRD लोक जे आसात तांकां सगळे प्लॅन घेवन डॉक्युमेंट्स घेवन, जुने डॉक्युमेंट्स हे कालचे आनी परचे डॉक्युमेंट्स न्ही सावंत महाशय, हे जवळ जवळ 40-50 वर्सां पयलीं डॉक्युमेंट्स लँड इक्वेशन. तर हे आमी रेक्टिफाय करून पळयतात. आणि बाबा काबरांत रावचे कितें रावचे हजर न्ही, मनाक कॉन्फिडन्स घेवचें की यस ह्या डिपार्टमेंटान हें काम जातलें अशें म्हणून जाता तितलें बेगीन. या सांग. तुमचे जे जागे एक्वायर केल्ले पळय पयलीं एक्वायर केल्ले बिफोर सर्वे नंबर, अजूनही ते सर्वे नंबरा वयल्यान तुजे जे एक्वायर केले DC केसीस पडलेले आहा ते अजूनही तुम्ही सांगला ते झाला हे 2 वर्सां फॉलोअप करून झाला. पूण तितलीच जमीन तुम्ही सांगल्या पळय तेजे 3 पाटी जमीन तुमच्या नांवार येवपाक जी उरल्या ते मातशें लक्ष घालचें. नाल्यार म्हाज्या वांगडा सेकंड ब्रेस्तार दमन म्हाज्या वांगडा बसचें. हांव दाखयता कितली उरल्या. आय सेड ना की जवळ 50% झाले अशें म्हणून 50% उरले म्हटल्यार ती 50% उरल्या पळय न्ही तातूंत चडशी तांच्याच गांवांत उरिल्ली आसा. काबरालवाची गांवां उरलेली आसा आणि वयर डॅमाचेर थोडी उरिल्ली आसा. म्हणजे डन जाल्यार सुरू जाता थंयच्यान. एनिवे बट वील टेक इट अप. स्वाती महाशय थोडक्यात ह्या डिमांडा संबंधी म्हणजे उतरां आटोपी घेता आसतना सोंपयता आसतना सादारणशे गोंयांत जी कमांड एरिया आसा त्या कमांड एरियेचे बी हांवें मॅप्स वगैरे काडून घेतिल्ले आसात. कमांड एरिया कितले आसा, कमांड एरियेंतल्यान कितले पर्यंत हाजे पयलीं जमीन दिल्ले आसा. सहसा म्हज्या मनाक ना की कमांड एरिया रिलीज करीत रावचे अशें म्हणून. कारण एकदां आमी रिलीज करीत रावले जर जायत जाल्यार कमांड एरिया म्हणटा ताका अर्थ उरची ना मागीर.
आनी डॅमाचे कॅनलाक कांय अर्थ उरचे ना. आनी म्हणून चवथी मातशें फाटल्या 2 म्हयन्याक हांवें जवळ जवळ 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमिनीचें टार्गेट दवरलें. सॉरी 10 लाख न्ही, जवळ जवळ 100 हेक्टर जमिनीचें टार्गेट दवरलें की जमीन आसा ती आमी वसोवपाक जाय अशें म्हणून. आनी तुमकां सांगता मुखार एक 2 ते 3 म्हयन्या भितर वांयगण जे आमी म्हणटात पळय न्ही, जे सप्टेंबर नंतर रोयतात, आमी मये गांव जो आसा पळय न्ही, हे मये गांवांत सादारणशे 700 हेक्टर जमीन आसा पळय न्ही ती आमी ओलिता खाली हाडटात. थंय जवळ जवळ आमची सिस्टम आनी नेटवर्क आनी पंप हावस आसा पळय न्ही हे सगळे तयार जाल्ले आसा. आनी त्या माध्यमांतल्यान आमी जवळ जवळ 700 हेक्टर जमीन मये गांव बाप्रेमन स्टेट आसा पळय त्याच्या गांवांत आमी ते ओलिता खाली हाडपाक पळयतात. त्या शिवाय आमी नागझर पेडणे जे आसा पळय न्ही थंय जवळ जवळ 100 तुगेले 10 हेक्टर जमीन, म्हणजे निरंकाल गांव जो आसा पळय न्ही थंय तशें जवळ जवळ 30 हेक्टर जमीन, 30 न्ही 50 हेक्टर जमीन. अशा पद्दतीन जवळ जवळ 100 ते 200 हेक्टर जमिनी म्हणजे 700 मये आणि 300 हेक्टर दुसऱ्या ठिकाणी. ज्या जाग्यार कॅनल आसा कॅनला बाजून जर पडीक जमीन आसा जर जाय वी विल टेक इट अप फॉर कल्टिवेशन. शेतकऱ्याक थोडसो आधार जाय लक्षात घेयात. लोकल आमदारा कडल्यान कोण इलेक्टेड लोक आसा तांचे कडल्यान मातसो आधार जाय. थोडशे पयले येता म्हणजे 20 वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां रोवू ना, एखादी थंय रक्षणय ना म्हणजे फेन्सिंग ना काय ताका भंय दिसता रोयले नंतर कितें करतालो काय म्हणून. गोरवां येवन खातली, तुगेले रानवडी मनजात ते येवन खातले अशें म्हणून. हे थोडशे आमी भाग जर घेतलो जर जायत जाल्यार शेतकरी लोक तयार आसा आज की तांगेली जमीन जी आसा ते मशाल करपाक. आनी म्हणून नॉर्थ आनी सावथ हे दोनूय कडेन आमी थारायलां की सादारणशे 200 हेक्टर जमीन आसा पळय न्ही ती आमी अंदू वर्सा तुगेले आतां कितें म्हणटा ते वांयगणाक आमी रोवपाक घेवचें अशें म्हणून. आतांच बाब खबराला म्हटलं हांवें तुगेले अमके कडेन शेतां आसा पळय न्ही काही शेतकरी तयार आसात, तूं तांची मिटींग घे, आय विल कम आनी म्हज्या डिपार्टमेंटाक कितें मदत करपाक जाता उदक दिवपाक जाय दिवया, एखादी फेन्सिंगा संबंधी कितें उपाय करपाक जाय करुया. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा लक्षात घेयात, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट 1 लाख जमीन आसली जर जायत स्क्वेअर मिटराक 1.5 रुपया कितें करपाक रिजनल दाबाक खबर आसा 1.5 रुपये दिता ती जमीन कसपाक, स्क्वेअर मिटराक दिता परत 1.5 लाख प्लांटेशन करपाक, परत 1.5 रुपये दिता स्क्वेअर मिटराक 1.5 लाख रुपया हार्वेस्टिंग. होय की ना? यू कॅन करेक्ट मी बाब रिजनल. अशे 50% पैसे आसा पळय न्ही हे शेती खात्या कडल्यान शेतकऱ्याक मेळूं शकता. कम्युनिटी फार्मिंग म्हणून इवन शेतकऱ्या खातीर शेती खात्या कडल्यान पयशे मेळूं शकतात फॉर कंपाउंडिंग फेन्सिंग वरी करपाक जाय जाल्यार. दोस्तान आमी हे मातशें माहिती आहा ती लोकांक शेतकऱ्या कडेन पावोवपाक जाय आनी तांकां चडसो एनकरेज करपाक जाय. आनी म्हणून हांवें थारायलें म्हज्या डिपार्टमेंटा कडल्यान इन कोलॅबोरेशन विथ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जे कितें करपाक जाता तें करुया अशें म्हणून. आनी माननीय मुख्यमंत्र्यान मदीं म्हटलें की नरेगाचे जे लोक आसात पळय न्ही म्हणजे लेबर सीट जे आसा पळय न्ही त्या लोकांक सुद्दां हे हातूंत घेतले जर जायत आय टेल यू दॅट वील बी बूस्ट ऑफ. हांवें थोडोसो अभ्यास केलो ते नुसार 1 एकराक चडांत चड शेतकऱ्यान कश्ट घेतले जर जायत जाल्यार मेळूं शकतात ते 25,000 रुपया. 1 एकराक शेतकऱ्याक जे मेळूं शकतात ते 25,000 रुपये पर्यंत. 25,000 रुपये म्हणल्यार आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांचो एक म्हयन्याचो पगार जो सामको डी क्लास आसा तो. आनी म्हणून शेतकऱ्यांनी प्रोत्साहन दितले जर जाय जाल्यार वी शूड कम विथ अवर आर्म्स फ्लंग म्हणटा तशें WR डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी परत आमचे लोकल MLAs हांणी अशें वेग म्हणटा तशी हे शेतकऱ्या मुखार घेवपाक जाय, व्हरपाक जाय बरोबर आमच्या की शेत रोवया अशें बागायती करुया अशें म्हणून. म्हजी ल्हान उतरां ह्या डिमांडासून सोंपयता. आय गॉट व्हेरी स्ट्रॉंगली इन माय मायंड नॉट जे 100%, 200%. ज्या जाग्यार सरस्वती आसा त्या जाग्यार लक्ष्मी आसा. आमी पयलीं आयकताले ज्या जाग्यार सरस्वती आसा थंय लक्ष्मी आसना अशें म्हणून, पूण ज्या जाग्यार सरस्वती आसता थंय लक्ष्मी आसताच. आनी ताजे मुखार म्हजें दुसरें कन्विक्शन आनी तें म्हटल्यार ज्या जाग्यार जल आसा थंय समृद्धी आसा, ज्या जाग्यार जल आसा थंय समृद्धी आसा आनी थंय त्या बरोबरच थंय आरोग्य आसा लक्षात घेयात. आनी म्हणून कितले बेस्ट यू आर गोइंग टू प्रमोट वॉटर रिसोर्स, एग्रीकल्चर, we'll speak about your health of your people. We speak about the goodness of your people. हे म्हजी स्वताचो सिद्धांत आसा. आनी म्हणून ह्या सिद्धांताचेर सुभाष शिरोडकर ह्या डिपार्टमेंटात काम करता आनी सरकारा भितर साथीदार म्हणून काम करता. दोस्तानो हांव म्हजी उतरां सोंपयता आसतना माननीय मुख्यमंत्र्याक मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटालो की गोंयचे एक विजनरी लक्ष घेवन तांणी म्हज्या डिपार्टमेंटाक आनी गोंयच्या लोकां खातीर जो कितें आदार मागलो पळय न्ही तो दीत ते आयिल्ले आसात. दुसऱ्या विशया कडेन आसतना हांव जाणा हो विशय जो आसा पळय न्ही
हो एक व्हेरी टफ सब्जेक्ट. सहकार हरशीं नांव सामकें सोंपें, हातांत हात घालून वचपाचें. पूण बरेच वेळा हे विशया कडेन वेगळे नदरेन पळयलें वता. वेगळे नदरेन म्हणजे कितें? आमचे कडेन आज जवळ जवळ 1090 सुमार सोसायटीज आसात. हांव हावजींग सोसायटी कुशीन काडटा फॉर द इन्फॉर्मेशन ऑफ हावजींग सोसायटीज वेगळे काडटा इतल्या खातीर की हावजींग सोसायटी जे लोक आसात ज्यांचे कडेन जमले तांणी 5 लाखाचो, 10 लाखाचो, 15 लाखाचो, 50 लाखाचो, 1 कोटीचो सुद्धा फ्लॅट घेतला आपल्या स्वताच्या पैशांनी. सरकार आणि कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंटाचा काय फायदो विशेष ना, पण फॉर देअर कम्फर्ट वी हॅव प्रोवायडेड. आणि आय एम प्राऊड, आय एम हॅपी की गोंया भितर जवळ जवळ 3000 सुमार हावजींग सोसायटीज आसात. एक हावजींग सोसायटी आमी समजा अशें धरया की 20 लोक म्हटले जर जायत जाल्यार कितले मेंबर्स ह्या हावजींग सोसायटी ते पळयात. सुरवातीची आमच्या हावजींग सोसायटी 5-5 मेंबराच्यो 10 मेंबर आशिल्ल्यो, पण आयज घडये पळयले जर जायत जाल्यार एक हावजींग सोसायटी आसा पळय न्ही ती 100, 150, 200, 300 अशे लोकांची आसा. पूण सोड ह्या विशयांत न वता हांवें फाटल्या 3 वर्सांक पळयलां तें अशें हावजींग सोसायटीचे मेंबर्स चडांत चड म्हणजे 60%, 70% तांच्या कमिटी भितर झगडी आसा पळय न्ही, पयशा संबंदी झगडी, व्यवस्थापना संबंदी झगडी, ही सगळी झगडी घेवन आमच्या कॉर्पोरेट डिपार्टमेंटाक बदनाम करपाक उडसूट हीच झगडी तांची. तांणी पयशे खाले, हांणी पयशे खाले वगैरे वगैरे. सो तांचे हांव स्ट्रिक्ट वेगळी कितें एक्शन घेवपाक पळयतां. पूण त्या शिवाय आमचे कडेन 1090 ज्यो सोसायटी आसात त्या सोसायटी भितर मेंबरशीप जी आज रिकॉर्डा प्रमाणे पळयतात ती 15 लाख. 1963 नांव सुद्धा आसतली. उदाहरण म्हजी डॅडीचें नांव शिरोडीच्या डेअरी भितर आशिल्लें मेंबर म्हणून, डॅडी ना आज. अशी कित्येक नांव आसतली आनी म्हणून त्या 15 लाखांतल्यान 5 नांव कुशीन काडटा, 5 लाख कुशीन काडटा. 10 लाख तर आसात, अजून तातूंत 1-2 लाख कमी करया म्हणजे ताजो अर्थ असो जाता की 8 लाख लोक आर रिलेटेड टू कॉपरेटिव्ह मुवमेंट. तो एखादी 2 बँकाचो 3 बँकाचो मेंबर आसूय, विके सोसायटीचो मेंबर आसा, डेअरीचो मेंबर आसा, आणि म्हणून लायव्ह मेंबरशीप जी आसा पळय न्ही ती आमी व्हेरीफाय करपाक पळयतात. सादारणशे ताका 5-6 म्हयने लागतले. हांव पळयतां की ऑन कम्प्युटर कशें कितें पद्दत जातली अशें म्हणटा तें. आमच्या सेट टार्गेट आसा की मुखारल्या 5-6 म्हयन्या भितर पॅक्स आसा पळय न्ही म्हणजे तांदूळ गंव दिवपाच्यो सोसायटीज. दोस्तां हांवें एक गोश्ट विसरपाक जायना, सहकार क्षेत्रांतल्यान हे सोसायटीनी गोंयची जवळ जवळ तेन्नाची 3 लाख कुटुंबां, नंतर 3.5 जाल्ली, नंतर 4 जाल्ली, 4.5 जाल्ली, आज 5 लाख कुटुंबां. 1 लाख कुटुंबां तांदूळ घेना जायत, पण 4 लाख कुटुंबां ही तांदूळ घेतात. आणि हे तांदूळ तांकां पावोवपाचें काम हे सहकार क्षेत्रांत हे लोक करीत येयल्ले आसा, लक्षांत घेयात. आणि हेच जर काम जर प्रायव्हेट सेक्टराक करपा आशिल्लें जाल्यार पयशांचो कितलो खुर्द आसता आशिल्लो पळयात तुमी. वेरेंच ह्या सोसायटीचे सेक्रेटरी आणि ते चेअरमॅन जे आसात पळय न्ही ते प्रामाणीकपणे हे काम करीत येयल्ले आसात. आणि आमी बदनाम खंय करतात, एखादी खंय थोडीशी एखादी 1 टन किंवा 2 टन खंय तरी अफरातफर केली जाल्यार ते आनी हो बदनाम करतात. पण कितले मोठे काम फॉर द लास्ट 60-65 इयर्स दीस पीपल हॅव बीन डुईंग. जो रेशन कोटा आसा तो रेशन कोटा त्या लोकांक पावोवपाचो. आणि ऑफकोर्स आय वूड एप्रिशिएट द सिव्हिल सप्लाय मिनिस्टर एज वेल एज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की हो कोटा जो आसा पळय न्ही तांणी म्हटिल्लें आसा की घराघरांनी पावयतले अशें म्हणून. बरी गजाल एकदम, ही गरज बरी की आय ऑलवेज लूक एट द सोसायटी. जेन्ना लोक लायनी रावतात, सुभाष शिरोडकरच्या आवय हे लायनी उबी रावल्यार कशें दिसतलें काय म्हणून. हे लायनीक येवन पिशवी घेवन उबी रावली जर जायत म्हजी आई जाल्यार म्हाका कशें दिसतलें. आणि म्हणून म्हाका दिसता इज द हाय टायम दॅट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी सिव्हिल सप्लाय मिनिस्टरान जे डिसिजन घेतिल्लें आसा की घरपोच जो कोटा जो आसा तो दिवचो अशें म्हणून. वी विल नॉट स्पेंड आमचें नशीब खर्च जावचें ना, सरकाराची व्हडली तिजोरी खर्च जावचें ना. पूण आय थिंक दीस डिसिजन वी हॅव टू इम्प्लिमेंट. आणि गोंयच्या गोंयकाराक तागेर रेशन कोटा जो आसा हक्काचो आसा पळय न्ही तो तागेल्या घरा कडेन पावोवपाचें काम करपाक जाय. दोस्तानो, सहकार क्षेत्रा संबंदी उलयतले जर जायत एक वटच्यान सोसायटीज वेगवेगळ्या पद्दतीन ह्या सोसायटींनी गोंयच्या लोकांची सेवा केल्ली आसा. ती मागीर बागायतदार सोसायटी आसूं किंवा ते वटच्यान केपेंचे आमचे प्रकाश वळी माजी आमदार ह्या मतदार ह्या हावसांतलो तांणी जे कितें तुगेलें स्थापन केल्लें आसा. अशी विविध संस्था आसात. पेडणेची सहकार संस्था, ह्या वटच्या आमच्या सत्तरीची विकास संस्था, आमच्या तुगेली प्रियोची VPK. लक्षांत घेयात हे सगळे संस्थांनी हांवें टर्नओवर सांगतो तुमकां. आनीक बाबा आमचे युरीन म्हटलें वॉट इज द रोड मॅप फॉर फर्दर प्रोग्रेस. स्वाती महाशय,
वर्किंग कॅपिटल ऑफ दी सोसायटीज 9,934 कोटी 9,900 म्हणजे जवळजवळ 10,000 कोटी इन द इयर 22-23 आणि गेल्या वर्षात 2023 आणि 24 इट हॅज गॉन टू 13,000 crores 13,500. What does this speak of? Of the growth. ह्या लोकांकडेन हे जे वर्किंग कॅपिटल आयला हे वर्किंग कॅपिटलच्या आंकड्या वयल्यान आमकां कळटा की वेदर कोऑपरेटिव्ह मुवमेंट इज प्रोग्रेसिंग or reducing side. डेअरीच्या बाबतीत सांगपाक जालें जर जायत आमचे जवळजवळ 187 स्मार्ट डेअरी आसात. सॉरी 185 डेअरीज आसात. डेअरीच्या प्रोडक्शना संबंधी सुद्धा सरकारान खूपशी पावल उचलली आसात. सभासदांच्या माहितीवर सांगता पशुपालन एक स्कीम आसा. गाय वासरू असले जर जायत हे गाय वासरूक जर घरा कडेन सांबाळे या प्लीज. I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. तुम्ही घाला नाही motion. I submit the motion the duration of sitting of the House extended by 1 hour. 1 hour. सो पशुपालन जी स्कीम आसा त्या स्किमी खाला जेन्ना ती पॉप्युलर जाली गोंया भितर गाय वासरू आसा पळय न्ही हे घरा कडेन जर सांबाळ्ळे जर जायत जाल्यार मालकाक 80 रुपया दिसाक म्हणजे 8,24,2,400 रुपया मेळटात. हांवें सहज पयर म्हायती काडली एनिमल हजबंड आमचे निलकंठ बाब आसा ताजे डिपार्टमेंटा कडेन अधिकाऱ्या कडेन जवळजवळ 1,000 लोकांनी आपली वासरां घरा कडेन सांबाळपाची हमी घेतिल्ली आसा आनी पयशां खातीर अर्ज केल्लो आसा. ऑफकोर्स इतलेच तांचे डिपार्टमेंटाचें काम चलतलें इन्क्वायरी जातली आनी लोकांक जेन्ना पयशे वतात तेन्ना व्हेरिफिकेशन जातलें की वासरू खरें घरा कडेन सांबाळा काय बेश्टो अर्ज केला आनी तुगेले पयशे घेता काय म्हणून. आमच्या कामधेनू स्कीम ऑफकोर्स ती तांणी सांगपाक जाय आनी सांगला आसतलें मी पयलीं. हांव कित्याक सांगता हें बिकॉज डेअरी इज द वन आयटम दॅट कम्स अंडर मी अंडर कॉर्पोरेशन. गोवा डेअरी बी येता आनी डेअरीचे एन्सिलरी युनिट्स जे आसा पळय न्ही 185 हेय म्हजे कडेन येतात. सावथ अशें हांकां दूध व्यवसाय करपी शेतकरी जे आसात ते जवळजवळ 3,000 आसात आमच्या हातूंत 3,500 3,600 सुमार आसात. हेंकां आदार मेळचो तांकां दुधाचो धंद्याक सपोर्ट मेळचो आनी म्हणून आमच्या सरकारान तांकां सपोर्ट प्रायस दिल्लो आसा. आनी ताजो अर्थ कितें 1 लिटर दूध जर सप्लाय केलें जर जायत ताजे फाटल्यान 15 रुपये मेळटात. 1 लिटरा फाटल्यान 15 रुपये मेळटात इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. रायट ना निलकंठ बाब. तर हे पद्दतीन हो सपोर्ट प्रायस जो आसा पळय ऑफकोर्स फाटल्या 2-4 म्हयन्याक सपोर्ट प्रायस मेळनाशिल्लो कोणी तुमचे पैकी कोणी पटकन उठून म्हणटले आनी म्हणून फाटल्या दिसा 15 दिसा 20 दिसा पयलीं आमच्या सीएमान 17 कोटी 40 लाख रुपया सॉरी 12 कोटी 70 लाख रुपया 12 कोटी 70 लाख रुपया अप्रूव्ह केले फॉर अ रिलीज ऑफ अ सपोर्ट प्रायस टू दीस फार्मिंग कम्युनिटी. दोस्तांनी एक लक्षात घ्या हांव सदीच म्हणटा हांव एकदां दिल्लीकय म्हटलें कितें म्हटलें हांवें ह्या लोकांक आमी सपोर्ट करपाकच जाय म्हणून सर्वतोपरी सपोर्ट करपाक जाय. कारण हो मनीस आपल्याला घरदार सोडून पणजे येवना. हो मनीस आपली मूळ जमीन जी आसा ते जमनीक वेंग मारून राविल्लो आसा. आपलो मूळ व्यवसाय आसा तो गोंयकार म्हणून त्या मूळ व्यवसायाक वेंग मारून राविल्लो आसा आनी म्हणून ह्या मनशाक आमी एज अ प्रोत्साहन म्हणून ताका आमी हो सपोर्ट प्रायस दिवंकूच जाय. जमले जर जायत हांव अशें म्हणें की थोडेशे वेगभर म्हायती दिवपाक जाय अशें म्हणून. लक्षात घ्या सवत महाशय की शेतकारी लोक दूध व्यवसाय करपी लोक हे खेडेगांव रावपी लोक आसात पळय न्ही ते लोकांनी ही गांवपण आमची सांबाळलेली आसा. ते मागीर काणकोण आसूये सांगेर आसूये शिरोडे आसूये हे लोक आपले गांवपण जे आसा पळय न्ही ते सांबाळून राविल्ले आसात. तेंगेले मान तेंगेले शिगमो हे सगळे सांबाळून राविल्ले आसात. हे लोकांनी जर निर्णय घेतिल्लो की आमी थंय रावपाचे ना आमी हांगा येवपाचे अशें म्हणून आमी पणजे येवपाचे आमी म्हापशे येवपाचे आमी मडगांव येवपाचे अशें म्हणून आमी तुगेले फोडे येवपाचे म्हणून जाल्यार गांव आमचे वच पडटा आशिल्ले आनी गांवची ही आमची गिरेस्काय जी आसा पळय न्ही ती गिरेस्काय वयर पडटा आशिल्ली आनी म्हणून ह्या लोकांक आमी सदींच मानपाक जाय. ह्या लोकांक आमचे सगळे प्रकारचे सहाय्य दिवपाक जाय आनी ह्या भावनेन सुभाष शिरोडकर ह्या कॉपरेटिव्ह मुवमेंटा कडेन पळयता लक्षात घ्या. आमी 1, 2, 3, 4 बँकांनी खंय तरी थोडोसो गैरव्यवहार केला ना अशें म्हणना हांव. विजनरी बँक तातूंतल्यान हांव खटपट करता पूण जावचें ना बाब रिवायज जावपाक डिफिकल्ट. मार्शल महिला एखादी शक्य आसा आमच्या अधिकाऱ्याक ताकीद दिवन सांगिल्लें आसा की जात जाल्यार रिवायज करपाक पळोवया अशें म्हणून. म्हापसार बंद गोवा बंद ऑफकोर्स म्हजी पयलीं बरेच पयलीं वर्सां पयलीं
आणि म्हणून अशा प्रकारचे मुखार घडचे नाही म्हणून सभापती महाशय आम्ही जानेवारी 2025 सर्क्युलर काडिल्लें आसा, नोटीस काडिल्लें आसा की खंयच्याच बँकेक NPA जावपाक जायना मुखार. फाटलें जालें तें जालां, ताजेर सुद्दां आमची मॉनिटरींग चल्लां. कितले अकाउंट तुमी क्लोज केले, पूण जानेवारी 2025 NPA जावपाक जायना अशा प्रकारचो दंडक घातिल्लो आसा. आनी एक स्पेशल सेल आसा तो क्रिएट केला आमच्या RCS डिपार्टमेंटात. दुसरे आमी निर्णय घेतिल्लो आसा की RCS डिपार्टमेंटातले ऑडिटर जे आसा पळय न्ही तांणी दर वर्साक कमीत कमी एकदां ऑडिट करपाक जाय सोसायटीचें. ती कोणाली सोसायटी आसूं मागीर पूण ऑडिट करूंकच जाय. कारण नवीन जो एमेंडमेंट आयला पळय, नवीन जे रुल्स आयले आनी त्यानुसार तांकां एक फ्रिडम आसा, दे कॅन हॅव देअर ओन CA. आमी तें दिलाय बी तांकां, पूण ओन CA घेता म्हणजे ताणें कशें मजबुरी करून करचें न्ही. आणि म्हणून आमचो वॉच वर्ड आसा पळय न्ही तो करपा संबंदी आमी थारायलां की वर्सांतल्यान एकदां ऑडिट आमच्या ऑडिटन करपाक जाय. मातशें आमच्या RCS नोट करून घेवचें. वी हॅव टू डू इट आनी तें करूंकच जाय. बँकाचे म्हणल्यार म्हजी नजरेन म्हाका दिसलें की जेव्हा सावकारी लायक 13%, 15%, तेजे मागीर चक्रव्याज, तेजे मागीर आनी कितें व्याज 17, 18, 19% पर्यंत पळयला हांवें. आनी ताचो परिणाम सांगूं कितें जालें तें 10,000 केसीस आर देअर इन द कोर्ट. कसल्यो चेक बाउन्स 15 म्हयन्यांतल्यान कमीत कमी 2-3 भुरगे भितर पडटात, लोनीज भितर पडटात. कारण ज्या मनशा कडेन 15,000 भरपाक जायना त्या मनशाचो 5 लाखाचो चेक, 7 लाखाचो चेक बरयलो, कारण पयलीं ब्लँक चेक घेतात आनी तो बरयलो आनी सबमीट केलो, चेक बाउन्स. आनी चेक बाउन्स जावन मागीर कितें कोर्टांत केस. 10,000 केसीस आर देअर इन द कोर्ट. लक्षात घेयात, कोर्ट्स आर फ्लडेड विथ दीस. आमच्या 12 तालुक्यात अशा प्रकारचे आसा. म्हणून हांवें एक स्टर्न डिसिजन घेतलें की व्याज दर जो आसा पळय न्ही 13% वयर ना. आनी आय एम हॅपी टू से एवरी बँक हॅज फॉलोन इन लायन विथ एवरी कॅश क्रेडिट सोसायटी बँक आसा पळय न्ही ती इट हॅज फॉलोन इन लायन विथ. सगळ्यांनी 13% केल्लो आसा. दोस्तांनी एक लक्षात घेयात, आमी ह्या सगळ्या गोश्टी कडेन समाजाक उपकारक अशा नजरेन आमी ह्या सॅक्टरा कडेन पळोवपाक जाय, कॉपरेटीव सॅक्टरा कडेन. आनी त्या नजरेन NPA जावपाक जायना. मल्टीपर्पज म्हटलें म्हाका बाबा युरीन विचारलें वॉट इज द रोड मॅप फॉर. आमचे पयलेच सहकार मंत्री देशाचे अमित शाहजी आनी डिपार्टमेंट स्थापन जाले नंतर तांचे कडेन जेन्ना जबाबदारी आयली ही हॅज गिवन अ कॉल टू द एंटायर कंट्री मेक ऑल द सोसायटीज इनटू मल्टीपर्पज नेचर. म्हटल्यार कितें तांदूळ डिलाची सोसायटी सुद्दां आज मल्टीपर्पज जावंक शकता. त्यांच्यानी जाय तो व्यवसाय त्यांच्या कापासायपणान सुरू करूं जाता. आनी आय टेल यू आय एम हॅपी की फाटल्या 6 म्हयन्यात आमचे कडेन जवळ 50 सोसायटी आशिल्ली पळय न्ही जे सिंगल बिझनेस करताल्यो त्याने आज 2, 3, 4 तरेची एक्टिविटी सुरू केल्ली आसात. अँड आय टेल यू आय एम प्राऊड ऑफ माय ऑफिसर्स की दे आर मॉनिटरिंग दीस. पर्टिक्युलरली 2 ते 3 तालुक्यांतल्यान आवर ऑफिसर्स आर व्हेरी एक्टिव्ह. तांणी नवीनय सोसायटीज स्थापन केल्ले आसात. दिस क्लोजर इज द लास्ट चॅप्टर इन अवर अजेंडा. आणि त्यामुळे ज्यो सोसायटी सीक आशिल्ल्यो वगैरे ते आमी रिवायव करतात. आणि ज्या जाग्यार नात थंय आमी परत नवीन आमचे करपाक पळयतात. स्वाती महाशय, आमची फॅक्ट्स आनी फिगर्स पळयले जर जायत जो स्टेटमेंट हांवें सांगला तो जाल्यार लक्षात येतले की वी हॅव नॉट टेकन दीस सब्जेक्ट एज अ लायटली. बरेच लोकांक कॉपरेशन आवडना. म्हाका आवडटा. म्हाका एज्युकेशन आवडटालें, म्हाका कॉपरेशन आवडटा आनी म्हाका WRD उदकय आवडटा. फाल्यां एग्रीकल्चर म्हटल्यार तेंय आवडटा म्हाका. कारण डिपेंड्स ऑन युअर नेचर इन वॉट वे यू टेक दॅट सब्जेक्ट. स्वाती महाशय, ह्या कॉपरेशन संबंधी उलयतले जर जायत आमचे डेरीज 118 आनी पॅक्स आमचे आसात त्यो 52 हे सगळे आमी कंप्युटरायज करून पळयतात. जेणे करून माननीय मुख्यमंत्र्यान जे इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा किंवा सगळो पेमेंट जो आसा सपोर्ट प्रायस सबसिडी वगैरे वगैरे जे आसा पळय इट हॅज टू गो ऑनलायन. आनी हांव जाय ह्या मताचो की म्हयनो सोंपना फुडें 15 तारीख म्हटल्यार त्या दुधकाराचे पयशे सपोर्ट प्रायस ताका 15 तारीख म्हटल्यार तेज्या अकाउंटाचेर येवपाक जाय. आनी त्यामुळे म्हजें एक आव्हान आसा दुधवाले जे आसात वेवसायीक आसात तांकांय आव्हान आसा की तांणी तांची सोसायटी आसा ही कंप्युटरायज करून घेवपाक जाय. तांचो अकाउंट जो आसा पळय न्ही तो लिंक करून घेवपाक जाय विथ आधार कार्ड. आनी हे मुखाल्ले म्हयन्या 2 म्हयन्या भितर टुडे वी आर इन ऑगस्ट, सप्टेंबर म्हटल्यार हे जावपाक जाय. बिकॉज वी ऑलरेडी फायनलायज एजन्सीज टू सप्लाय कंप्युटर्स. डेअरी के बीन सोसायटी के बीन एवरी सोसायटी पॅक सोसायटी आसा पळय न्ही दे वील हॅव टू कम फॉरवर्ड टू हॅव अ डिफरंट एक्टिविटीज
very many activities of a business and economy. स्वाती महाशय, सोसायटीचे रजिस्ट्रेशन ऑनलायन केल्लें आसा आमी, जेणे करून लोकांक सुटावो मेळपाक जाय. उठसूट मडगांव यो, ह्या झोनाक वच त्या झोनाक हें जावपाक जायना. अशे साबार गोश्टी ज्यो आसा पळय डेव्हलपमेंटाच्यो, एंड एट द सेम टायम आय वूड से बेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन ह्या हातूंत भितर येवचें, सेक्टरा भितर येवचें, डिपार्टमेंटा भितर येवचें. कारण हांगसर एक लक्षांत घेयात, तळमळ आनी भावना वेगळी, म्हजीय बीन आनी म्हजे बरोबरचे आशिल्ल्या सगळ्या अधिकाऱ्यांची बीन. आनी भावना आनी तळमळ कितें जर जायत समज महाशय की येस, खेडेगांवांतले लोक खेड्यांत रावल्यात म्हणून आमी ती खेडी म्हणटा आज. आनी म्हणून इतले म्हजे हांगसर भावना व्यक्त करून, विचार हांगसर व्यक्त करून, जे डिमांड्स आमी मांडल्यात ताका सपोर्ट करचो. आनी सदसद एक मुद्दे स्मरून तुमी तुमगेले डिक्कट मोशन्स मांडल्यात पळय न्ही, ती फाटीं घेतली जाल्यार बरें जातलें, मना मातशें बरें दिसतलें अशी विनंती करता आनी म्हजे ल्हानशे शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. कितें Lauda, have your officers told you anything regarding the desilting or study of NIO Kushawati River? Kushawati River बद्दल काय उलयलां? कुशावतीचे तुजे 3-4 इस्टिमेट केल्यात फॉर डिसिल्टिंग. हे डिसिल्टिंग ब्लॉकेड जे आसा पळय न्ही मदीं मदीं, ती ब्लॉकेड पयलीं काडटा. मुखाल्ले चड न्ही, सादारण म्हाका 3-4 कोटी बी जातले. सो डिसिल्टिंग सामकें शेळवण पर्यंत व्हरपाक पळयता. चड करून बाय नोव्हेंबर डिसेंबर स्टडी जाल्यार यू टेक इंटरेस्ट, आस्क युअर इंजिनियर टू लुक. NIO needs to study that. No. See, let us have this remedy first. As upay जाले then within 6 months we can always invite NIO. You just, because last year you had assured me. Starting the work now. आप कोता कॉमेस कोता नु? You are starting the process start कोता. सुरू केलं मरे. Desilting. Process सुरू केला. Speaker sir. Yes. हे additional chief engineer करपाचें कितें आता? अरे अच्छा विसरलो. You see, I know that boy, म्हणजे दिलीप आसा पळय न्ही, तो कॅपेबल भुरगो आनी बरे पद्दतीन ताणें म्हादईची स्टडी करून अभ्यास सगळो केल्लो आसा. ताका आमी एक्सटेंशन दिलें. म्हादई आमचे मुख्यमंत्री एक मिनट आयका न्ही, एक्सटेंशन दिलें. ते आमचे कडेन 2 पोस्ट आसा एडिशनल चीफ इंजिनियर्स. आमचे प्रेझेंट चीफ इंजिनियर जे आसा पळय न्ही, तो सालेलकर जो आसा पळय न्ही, तो आजून रेग्युलर जावना ताच्या पोस्टाचेर. ना ते हांव जाणा. ना इश्यू तो ना, इश्यू आहा म्हादईचो. ते जालें. तुजो चीफ इंजिनियर हें जाला टेम्पररी अंडर दॅट कॉन्ट्रॅक्ट पिरियड इज नॉट द इश्यू. म्हाका तूं एमेंड कर, ऑर्डर तुमचीच आहा. म्हाका ताणें सकाळ फुडें सांगलें की आपूण जॉईन जाता, पूण आपल्याक डिविजन 2 म्हणजे सर्कल 2 जे वीच लुक्स आफ्टर म्हादई अशें म्हणून फोन केलो. एखाद्या ऑफिसर लेवलाचेर जाका म्हाकाय खबर आहा तो म्हादई खातीर काम करता, ताजेर हावजान डिस्कशन. तशें न्ही, म्हादईचें डिफेन्सूच ताजेर आहा. अमेंडमेंट पळय तुमचे, आय एम नॉट आस्किंग अबाउट. तुज्या इन्फॉर्मेशना खातीर सांगता, म्हादई सेलात ताका घालपी हांव पयल्यान पयलीं. म्हणजे मागीर 30 वर्सां काम केलें. एक्सटेंशनूय ताका दिला हांवेनूच, आनी तेजेर आतां तेजे कडेन हांव उलयता. ताजे इट्स नॉट अबाउट तो, इट्स नॉट अबाउट द इंडिविज्युअल. इश्यू कसो आहा की तुजी डिफेन्स एक मनीस करपाक 30 वर्सां तुवें ताका एक्सटेंशन दिलें, तुवें ताका अपॉयंट केलो. कित्याक केलो? कित्याक ताका नॉलेज आहा. नॉलेज आहा. आतां तुजे कडेन जर फाल्यां कर्नाटकाचें पोजिशन कितें आहा ते नेरसे बिडसे, थंय एक परमिशनाक रावले ते डाट करून ते कंप्लीट करतले. स्पीकर सर, आतां यू आर मॅनिंग द गेट इज नॉट अ स्ट्रॉंग मॅन. करता थंय ना करपाक कितें तुमी तुमचीच ऑर्डर अमेंड करपाची, जी तुमी हे केल्यार ती अमेंड कर. तूं ताका एक्सटेंशन दी हें दी तें हांव उलयना. स्पीकर सर दिल्ल्या बळी प्रमाणे. ना एक मिनिट स्पीकर सर. ते दामबाब तळी कितें जाली? तूं येवन थंय गेलो काय ना मागीर फुडें? ना तेजें हें जालो ना तो विशय मुखार, कारण थंय तशेंच जमनीचो इश्यू आसा. पूण हें करया. ना मुख्यमंत्र्यान म्हाका सांगलें फाल्यां शुक्रार आसा. शुक्रार फाल्यां आसा, शेनवाराक आमी ऑफ. हांव शेनवारा दनपार येता 12. तिसरे स्पीकर सर, ते 1.5 लाखाचें कॉम्पेन्सेशन सांगिल्लें हांवें. एक सिंपल सर्वसामान्य मनशाचें 1.5 लाखाचें कॉम्पेन्सेशन आहा. ब्रीच आपलो हें जाला म्हणून पेड्यार जाला क्रॉप. एक कॅथलीक लेडी खांडेपार. उदक तुवें लिस्ट वाचला पळय न्ही, तें दी म्हणजे हांव तुमकां बरोवन दिता. स्पीकर सर, हें आतां अष्टगंधा, हे माशेल महिला हांचे कितें जाता? हे पयशे भरपूर खाल्ले आहा थंय. ना सवाद मातशें हे 2-4 बँको ज्यो पयलीं 2014-15 जे मिसमॅनेज जालें, हांवें ताका सामकी बारीकसाणी लक्ष घालून हांव पळयता एखादी महिला
मार्शल महिला पळय ती रिवायज जाता जाल्यार पळयता अस्तगंधा रिवायज जावपाक शक्यता सामकी कमी विजनरी पळयता विजनरी जायना म्हणटा पयशे ते कशें जालां लक्षांत घे ते कितें जालां तातूंत एक विजनरीच्या बाबतींत आसता जालां की तांणी जुराचेर जूर अशें करून ते आंकडो मुखार व्हेला इतलें थंय हें ना तुमचे बेजिकली पयशे ना पूण सर म्हाका सांग स्पीकर सर तुमच्या हेतू भितर हे सोसायटी जेन्ना रजिस्टर करता वर्सा एकदां ऑडिट तुमी करपाक जाय न्ही मदीं कितें जालें अमेंडमेंट जेन्ना आयलो पळय न्ही हाका आमच्या एक्टाक तेन्ना तांकां स्वायत्ता मेळ्ळी म्हणजे तांणी जाय तो आपल्या चॉयसा प्रमाणे घेवपाचो आनी आमच्या डिपार्टमेंटान पॅनल केले ऑफ सीएस पण तांणी तांच्या आवडी प्रमाणे निवडी प्रमाणे ते घेतले आनी पयलीं बॅड एक्झाम्पल इज बींग सेट की अशें पचता अशें जाता ना आनी कोण लक्षांत घ्या आज ना फाल्यां तांकां ते पुलीस कस्टडी आमी सगळें भोगचें पडटलें कांय चुकचें ना तातूंत विजनरीची खूब स्पीकर आनी तुमचे आतां पंचवाडी धरण आहा पूण देर आर एरियाज तुमचेच थंयचे म्हणजे तेन्ना लोक आयले आंबेगाव म्हणटे मागीर सवरगाळ खूब कडेन वयर उदक पावना मागीर ते कशें पावयतले तुमी डॅम आसून कितें फायदो ना ताका ते आमेगण जे आसा पळय न्ही ताका एक फॉरेस्टांतल्यान एक पायपलायन येयलो जाल्यार जाता पूण हांवें ते दुसरें हांव तांकां तुगेले पंप बसोवन लिफ्ट करूंक पळयता एक्चुअल तांकां उदक आसता थंय ना उदक आहा पूण ते हायट म्हणून तुमी इश्यू दितात गांवांत ते लोकांक उदक पावना ना तांकां उदक थंय आसा तांकां एक वेल आसा ओपन वेल आसा ताजेर पंप बसयला त्या पंपा वयल्यान तांकां उदक मेळटा थ्रू आवर मेळटा इतलेंच कितें तें मोटी सफिशियंट ना म्हणजे 2 वर तर उदक मेळटाच आमेगण म्हणटात थंय सगळीं थंय 8-10 घरां पूण हांव तरी आसतना आमचे म्हैसाळ डॅम आसा पळय न्ही ते म्हैसाळ डॅमा वयल्यान कितें जातात एक माठ म्हणून विजार माठ म्हणून आसा थंय उदक आयलां मग तातूंतल्यानूच तशें रानांतल्यान एक पायपलायन येयलो जाल्यार तांकां मेळूंक शकता फाटीं एक 6 म्हयने पयलीं 2 म्हयने पयलीं सर्वे केल्ली तशें वरून दिवपाक पळयता येस आतां हांव जिल्ल्या वळेरी प्रमाणे 11 A B C D E F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानाक घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें ना म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो आतां वळेरी प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 सभागृहाच्या मतदानाक घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 मंजूर जाल्यो आतां श्री आतांच्यो मंत्र्याक श्रम आनी रोजगार मंत्र्यान विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Speaker sir, I request to move that bill number 36 of 2025, the Goa Shop and Establishment Regulation of Employment and Condition of Service Bill 2025 to be taken into consideration. Yes, प्रश्न आसा हां अमेंडमेंट येस सर मुकर Sir, amendment to येस एक मिनट प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला आतां विधेयक कळंबार सभागृहांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्ती आसात Speaker sir, amendment of clause 2, page 2 in line 33. For the word employee, substitute the word worker. Amendment of clause 3, page 7 in line 3. For the word employee, substitute the word worker. Amendment of clause 6, page 9 in line 29. For the word compete, substitute the word complete. Amendment of clause 15, page 13 in line 14. For the word leave, substitute the word holiday. Amendment of clause 20, page 15, line 5. For the word employee, substitute the word worker. Amendment of clause 29, page 18, in line 31. For the word employee, substitute the word worker. Page 18, in line 32. For the word employee, substitute the word worker. And page 19 in line 1 for the word employee substitute the word worker. Yes. विधेयकाक दुरुस्ती 2, 3, 6, 15, 20 आनी हातून दुरुस्ती आशिल्ल्यो श्री कृष्णा सरकारांनी मांडिल्ल्यो आसात. श्री कृष्णा सरकारांनी मांडिल्ल्यो दुरुस्त्यो सभागृहांत आसात. आतां विधेयकान विधेयकाच्या कलम 2,
3, 6, 15, 20 आणि 29 ते दुरुस्त्यो सभागृहाच्या मतदानात घालता. I'll explain it. Yes. I'll explain Yes, the bill. Yes, sir. Speaker, sir, this is the objective. The Goa Shops and Establishment Regulation of Employment and Condition of Service Bill 2025 seeks to repeal the existing Goa Shops and Establishment Act 1973. The act was enacted to regulate the conditions of work and employment of workers in shops, commercial establishments, restaurants, theatres, and other establishments. Subsequently, various amendments were carried out to the existing Goa Shops and Establishment Act 1973 to meet the requirement from time to time. However, by the lapse of time, certain existing provisions had become defunct. The current digital technology has revolutionized the mode of business activities, whereby it is possible to offer services online without any physical and geographical limitation and time limitation. The business activities can be carried out on 24-hour basis. Therefore, the provisions of the said act of keeping a shop or establishment closed for a business on one day of the week and to restrict the opening and closing hours of establishment has become obsolete. It has become necessary to provide even platform for offline business to compete with online business and to permit to operate shops and establishments for 24 hours and all days in a week. In line with the ease of doing business policy of the government, it is necessary that the marginal and small establishment engaging less than 20 employees need to be exempted from registration under the Act, and therefore is a constant and gradual rise in women workforce who are willing to work on par with their male colleagues and counterparts. Allowing them to work in night shift on par with that of men workers subject to certain reasonable terms and conditions will increase their earning capacity, resulting in their empowerment. The central government has also circulated a model shop and establishment regularization of employment and condition of service bill 2016, which has been finalized after detailed deliberation and consultation process to all the state government for consideration. In view of the above, the government of Goa considered it expedient to enact a new law on the lines of the model bill circulated by the central government for regularization of condition of employment and other conditions of service of workers employed in various establishments by repealing the existing Goa Shop and Establishment Act 1973. Speaker, sir, the bill seeks to achieve the above objectives. Scope. The Goa Shops and Establishment Regularization of Employment and Condition of Service Bill 2025 seeks to provide for the applicability of the provisions of the said bill to establishments engaging 20 and more employees, thereby reducing the compliance burden on the small and marginal employees less than 20 employees. Every employer of an establishment employing less than 20 workers shall, within a period of 60 days from the date of commencement of this act or from the date on which the establishment commences its business, submit an online intimation in the prescribed form, provided that if at any point in time the number of the workers in such establishments become 20 or more, then all provisions of this act shall apply to the establishment, and the employer shall be required to obtain registration. Provided further that the provisions of this subsection shall not apply to establishments that already possess a valid registration or renewal under the Goa Shops and Establishment Act 1973 until the expiry of such registration or renewal. Working time of employees. Earlier, the working hours of the adult workers were 8 hours in a day and 48 hours in a week. Now it is increased up to 10 hours a day or 48 hours a week. No worker shall work continuously for more than 5 hours without a rest break for at least half an hour.
Yes. Yes. Speaker, sir, I would like to speak on the bill, the Goa Shops and Establishment Regulation of Employment and Condition of Service Bill 2025. Speaker, sir, the definition asa in section 2 definition, clause G, establishment means a shop, commercial establishment, residential hotel, restaurant, eating house, theatre or other place of public assessment or entertainment to which this act applies and includes such other establishment as the government may by notification in the official gazette declares to be an establishment for the purpose of this act. Speaker, sir, आमचो जो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो ड्राफ्ट हे आसा फॉर्मेट आसा मॉडल फॉर्मेट. स्पीकर, सर, तितून एक क्लियर कट घातलेलें आसा तें म्हणजे टू whom this provision of the Factories Act 1948 does not apply. Speaker, sir, म्हाजो क्वेश्चन आसा whether the Factories Act are covered under this act हो एक आसा आनी दुसरो whether the establishment are covered in the Factories Act आनी कित्याक लागून हो ओमीट केला हो एक हें आसा. दुसरो स्पीकर, सर, आनी एक प्रश्न आसा. आतां चॅप्टर 6 वेलफेअर प्रोविजन्स. स्पीकर, सर, हितून कितें आसा हांगा सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक हें पास केल्लें आसा, बील पास केल्लें आसा, ऑक्युपेशनल हेल्थ एंड सेफ्टी कोड 2020. स्पीकर, सर, हितून खुबशी सेक्शन्स आसा. आतां ती सेक्शन्स म्हाका हांगा दिसना. एक सेक्शन 24 वेलफेअर प्रोविजन, सेक्शन 25 आवर्स ऑफ वर्क ऑर लीव, सेक्शन 29 ओवरलॅपिंग ऑफ शिफ्ट, section 30 instruction on double employment, section 31 notice of period of work. Speaker, sir, ही सगळी sections जी आसा ती हितून ह्या बिलान दिसना. सो कित्याक इन्क्लूड करूंक ना तेजेर म्हाका दिसता आन्सर दिवपाक जाय. सो ह्या दोन म्हाजे प्रश्न. नेक्स्ट वेंजी वेगस. Speaker, sir, with regards to the definition, page 2B, child means a person who has not completed his 14 years of age. A definition of age dilo a child who has not completed his 14 years of age. आणि मागी page 14 ची जेन्ना वयता employment of child, no child shall be employed or permitted to work in any establishment. So हिंग आता age 14 केल्या, working age I think 14 केल्या. त्या आधी सांगा. So this it is there first only. And we are talking about 48 hours per week काम करपाचे for a child who is 14 years and above. So this is what I want to put on the house. Second thing हांव आता, if we go to page number, आता जे मिनिस्टरान वाचिलो, if we go to page number 8 गेल जाल्यार we are saying that the employer of every establishment employing 20 or more workers shall submit the application online in a prescribed form for registration in the facilitator cum inspector to the facilitator cum inspector of the local area concerned together with such fees and such self-declaration and self-certified documents. So what I understand now, ki 20 people and above aha जाल्यार तू किये लागतले. सो समज एक 10-15 भुरगीं काम करताय 15 वर्सांची आनी ताका रजिस्टर करपाक गरज ना. दिस लुक्स अ लिटल बीट डेंजरस. आय थिंक वी हॅव टू थिंक अबाउट दिस. Why? It is ease of doing business. 10.5 years old भुरगीं 10 जाण 15 जाण कोणाचे अंडर काम करताय. जस्ट लुक एट इट. 14.5 years old children working in an establishment. He has got 15, 17, 18 children working under that establishment. They are going unnoticed with this. I think this is something very serious. We have to look into this and decide. I object to this age, what is there, and then I object also to this, what is being written. No, over it is here. not. No, So it we is have not. to- No, it is not known. Not knowing. It is. We have clearly said that after 60, within 60 days, they got to inform the department. Please understand. If you have a child who is 14.5 years of age, and he is being made to work, which you and I don't know, and they are 18, 19 people. This is a matter of serious thought process. मातशें सुसेगाद सगळे चिंताय, गरज ना रश करपाक, पास जावपाक. I think this need to be changed and corrected करपा जाय. Because maybe in other states like Bihar and all, bigger states, maybe it is accepted. 14.5 years, 14 years age काम करपाक. आमगे हिंग गोंय दुसरे भाशेन आहा.
आनी मागीर दुसरे भाशेचो व्यवहार कमेस जायत म्हणून आनी ऑल्सो इन अनदर वे It is there first of दुसऱ्या all. भाशेच्या एंगलान वयतले आनी कितें जावपाक शकता. As far as the age is concerned, we have not introduced it new. It is already there in the thing itself, in the act itself. No. Yes. No, but I think this is something of concern now. But we cannot use it. It is not our. It is not our. The central government. That act was in central government thing. The age. It is not for us. Now, Wilson aha जाल्यार म्हाका दिसता table जावपा जाय जोपा. It is not clear. I think 18 years was 18 years and, not and everything. above. It is the act, no, 14 because just go. is not correct. I think it has been brought to the notice of the house. 14 वर्ष जाल मुटरी कोणाकूय कामां दोता आनी less than 20 children are working under an establishment. It is a dangerous situation. I think we need to think about this. This needs to be changed. एज जी आहा पळय न्ही एज इज 14 and above ती पयलींच्या एक्टान तशीच आसा सेंट्रल एक्टान आसा तशी 1973. आमी नवीन घालून ओल्ड एक्ट Honorable Speaker, bill, I think 3 bills are coming under ease of doing business. In this point that I would like to highlight, I agree to what Benji says, key provisions of young person, working hours for other categories, excluding the establishment having less than 20 employees. This is a very sensitive provision. Dusre, ease of doing business under, they are saying especially working hours of women and allowing them to work in night shifts. This is what you are providing. It is as per their wish. No. It is nothing. It is When not forced. today there is non-availability of public transport. Get public transport after 10 p.m. What transport facilities do we So there will be certain conditions which there will be certain conditions which will be laid down as far as the women force is concerned. No. Where is the condition? No, See, there will be you all are saying ease of doing business. Today It will be laid down- infrastructure it will be government laid are down. after 10 p.m. buses to be there. Yeah, and it will be in rules. Those conditions will be in rules. No. This is that age group for 14 and whatever. This is a very sensitive. But that is not how this in the central act it is. We have got nothing to do with it. Ganesh Gaonkar. We have got nothing to do with it. Yes, anyone? Yes. Sir, I will answer. page number 14, line number 1, first word, provident झाला sir, एक typing mistake झाला sir, बघा, it should be provided. 14 Correction करा. फोन मारा विचार मर. Yes. Sri Kalu Serera. Age. 14 age विचार मर. Honorable Speaker, in this bill, the definition of commercial establishment has been 2C. You see 2C. Yeah. Society registered under the Society Registration Act. That's all this. Number 1 is not a problem. Number 2 now, an establishment of any medical practitioner, including hospital, dispensary, clinic, polyclinic, maternity home and such others. Now, architect, engineer, accountant, tax consultant, insurance consultant or any other technical or professional consultant. I have no problem of you bringing these establishments under this act. See, please understand, bringing them not a problem. But I will read it again. Establishment of any medical practitioner, including hospital, dispensary, clinic, polyclinic, maternity home and such others. An architect. Now look at section 16. 16, which is employment of women. Yes. You are allowing women to be employed in the proviso between 7:30 p.m. to 7 a.m. Now, if you look back at this definition, why will a doctor require? I can understand a hospital require nurses, so there will be female staff will be required for female patients. I can understand that in dispensaries, clinics, polyclinic, maternity home, you require women, female, so you are providing. But why should it be? For a medical practitioner, I don't think the medical practitioner will be waiting in his clinic from midnight to 7 a.m. waiting for patients. That depends on their thing. No? So we are just making the provisions. No, you are allowed, because tomorrow if you make this provision, they will take We are just consent. making provisions. An architect, engineer, accountant, tax consultant. Yeah, advocate also works late night, no? But not with stuff like this, unless... Typist and all, you all have typist and all, no? We don't keep them late. I don't know. There are some, I know. So you understand it. I'm just saying, look at this, because what you can do is, you can provide in this proviso itself, you can put for these people who have put like hospital, dispensary, clinic, polyclinic, maternity and your home, you can put these in it. It is not mandatory. Wherever it is applies on the door.
because you have to be a bit But concerned. it is not mandatory wherever it is applied. That's It applies. Sri Vijay Sir. ह्यो ज्यो पेनल्टीज म्हणून आहा त्यो पयलींच्या एक्टान आसले 2000 रुपया 2000 रुपयाच्यान आतां तुवें एक्सिडेंटाक 1 लाख रुपया केल्या 10,000 रुपीज प्लस 500 रुपया डे फॉर जनरल वायलेशन्स हे खंय हे सॉलिड पावले न्ही दिस इज हे जातलें पेनल्टी कंपाउंडिंग बट ओनली फॉर नॉन रिपीट ऑफेन्सीस स्पीकर सर धाकट्या धंद्यांक आनी मायनर कितें एडमिनिस्ट्रेटीव लॅब्स जाली असली दीस हाय फायन इज डिस्प्रपोर्शनेट 1 लाख रुपया म्हळ्यार कितली जाली रे मॅक्झिमम आसली 2000 रुपया 2000 रुपयाच्यान 1 लाख पावता तूं It is more actually to deterrent for the people not to commit such deterrent is sin. fine but अरे बाबा धंदेकार गोंयकार आहा दिस इज नॉट अबाउट आउटसायडर्स ओनली गोंयचे लोक आहा न्ही 1 लाख रुपया म्हळ्यार कितें कोणाचो धंदो चलता आतां पणजे पणजे स्मार्ट सिटी सगळें बंद पडला 1 लाख रुपया खंयचो Honorable member, you should not differentiate between outside and inside. outside inside but our people don't have money Everyone is the same. you all may be having money the businessmen are not having money you see the state in Panjim today सगळें बंद जावपा पावला It is only 1 lakh rupees only for accident cases. अरे accident अरे today in Margao the shops are getting burnt there is something because of the municipal market not working well it is not the mistake of the establishment तू 1 लाख रुपया घालतलो एक्सिडेंट म्हणून उजो लागता तुमच्या खातीर आनी प्लस 1 लाख रुपया ताणें फारीक करपाक जाय बरें जालें मरे Accident हे एक जालें बरें आतां तूं हातून वच गांवांनी वच हे डिजिटल कम्प्लायन्स जे आहा पळय हे डिजिटल कम्प्लायन्स सगळ्यांक कळटा हाजेर टॅक्स सेवी आहात सगळे लोक आहा न्हू आतां सगळे आतां गांव आनी हूंय आतां गांव हूंय उरले गांव खंय उरले काल तो सांगतालो तो रुरो अर्बन गांव हूंय उरले स्पीकर सर आता इवन दिस See, below 20 workers, registration is not there, no. That's the reason, that is the ease of business what we are trying to do. Okay, now above, let us look at mandatory facilities for above, more than 50. Crashes are, canteens are for 100. हे सगळे रियल इस्टेट आयच्या प्राइजान हे जातले हे चलतले See, accident will be decided by the courts. ते कितें हे येवपाचें, but the fine what we have put is 1 lakh. No, I am saying sometimes the accident may be not because of the establishment. It may be because of the government. But that will be. And you are going to charge him 1 lakh rupees. We are not going to charge it. It is going to be. This is a fine basically which we are going to impose, and the court is going to basically go to see. But you are going to impose it. No, but ultimately court will decide on that, no. Because even mandatory facilities with today's real estate market, canteen, 100 employees, crash for 50 employees, this is practicable. This will work. That chaltale. I don't understand how you are this thing. As far as your digital compliance is not compulsory, but we will ask jail to do online service. No, online even. Speaker sir. And the bill doesn't allows deemed registration or renewal. Yeah. If an inspector doesn't act in 7 working days. This is pro-business, ease of doing business. But now you are going to there will be insufficient checks. So what's up न्हय आनी ताजें काम जावन पडटलें. So this will be another administrative inertia. No. See. This is a fixing होय जातलें. Not fixing. See within. कशें जावपा ना तूं 7 दीस ताका वचनाका म्हणटालो तुका परमिशन जालें म्हणटा. No, within 60 days time, he basically got to inform in the format. 7 days. 7 working days. 60 days once he starts the establishment. Oh, but that fellow, that renewal I'm talking of the inspector, has to do it in 7 days. So he will do it. If he doesn't do in 7 days, taka deemed approval mele. So the owners. So 7 days ochot. No, but the owners. So hala paise khatlo. No, ultimately the onus will be on the inspector itself for not doing his duty, no? Where is the onus? Here the deemed mandate provisions ki no, onus will be on him, no. Have been renewed. It is the duty within that he has got to do it within 7 days time. Honorable Member Viresh has asked me that this act will not be applicable to factories. No, and secondly, why this 14 days, over 14 years? 14 and a half, the original act, how you change it for Goa. We are a progressive state. We can't have child labor. Why should it be allowed? We should think progressively. It is there with the Mother Act, doesn't mean we should follow it. It's a central act. It's a child labor जातले मरे. But it's a central act. जाऊ तुम्ही कोण नका गोयात आला कोण नका. 14 वर्षाचे भुरग्यांनी काम केलं करो.
under Factories Act 1948. No, it is not for factories. So it should be mentioned on there. It is not mentioned. Why not? See, on the draft, it is been mentioned. I can table it if you want. See, Factories Act is applicable to the factories under the 1948 Factories Act. So it should be mentioned on this bill. No, we don't have to mention In it. the definition, it should be mentioned. We don't have to mention it. They will act on that Factories Act, on that act. Captain, tell me. Yes. And regarding the welfare. Captain. Regarding the welfare. The child labor is regulated by the Child and Adolescent Labor Prohibition and Regulation Act 1986. Here it talks about 14 years and above working in non-hazardous areas. In factories and काम कर रहे हैं ना. But then this now allowing it 20 people working should not get registered. So which means It is not to not get registered. They can directly register it. We are not saying not registered. No, it's not mandatory, no, to come under that registration process, which is less than. Well, understood now what we are talking. We are trying to say that these children, if they start working with this, then ती आमगे नजरे येपा नाही. Pocket money म्हणून काम करपा लागोली, हुंचे एक हेज अंडर, institution अंडर, they do not have to come under this radar of. Concept म्हणजे सगळे संसाराक आता. Someone can take a. The concept. Age also is a very critical age. When somebody starts working, they come because of financial difficulty. दोतोर आता the concept हा सगळे संसाराक तुम्ही बोवलेला हा सगळ्याक. Captain. Speaker sir. I think we should take a decision whether Goa should stay with this and continue like this, or we should call on this of this age. Because एक आटी नाम मुठाई आम promote करू सोदताय भुरग्यां शिंको जाय म्हूण आनी जरी तर येश कोन जाता जाल्यार मागीर two things will not match. Lot of things it should go. I can keep on adding one point. It is not applicable. Sorry. In the definition of establishment, you have not mentioned. That is one thing. You are saying that it is not applicable. Yeah. Okay. So you have omitted it. Second thing is that Occupational Health and Safety Code 2019, which was passed. So according to that, there are a lot of sections which are not been included. So you all don't want to include those sections. 18 years, but 15 years. Nobody knows about this. Section 24, Section 25, Section 29, Section 30, Section 31. Center government has passed केला. Center government has passed केला. You all have not included it. Well, let me just check. Occupational Health and Safety Code does not brought into force as yet. So, but later on you will have to amend it again. Yeah, we're getting it. Yes. When it is on force, you will have to, because आता समज केले, नाल्यार परत amend करपाची गरज नाही. We'll get it. We'll get बाहेर it. करतले. Minister, may I only clarify this. 2C, use the word commercial establishment. Yeah. 2C. And then afterwards, in G, you again define establishment. What's the difference between one and the other, and how does it operate in the Act? Which one does it? 2C, you are saying commercial establishment. Yes. And then again you define establishment separately. 2C, commercial establishment means. In G, you define establishment. Yeah. So you want to bring only these hotels and all as establishments? Because if you use that word commercial different from this, how does the registration work? Not to apply to certain establishment comes under commercial and other. It is clear. In G also it is mentioned. No, that's what I'm saying. How does it operate? You register A one, shop, you don't commercial register the other. establishment, residential hotel, restaurant, eating house. Thereafter, there are other place of the public Establishments and shop, or commercial, the residential. entertainment to which this act applies and includes such other establishment as the government may notify. It is clear. Speaker sir, आमचे intention clear असा. By taking the model as a central law,
आणि त्या लॉक घेवन आमकां खंयसरूय चायल्ड लेबर बीन प्रमोट करपाचो ना आमी प्रोग्रेसिव्ह स्टेट आसा तुगे इंटेंशन सगळ्यांक क्लियर आसा वी आर टॉकिंग व्हॉट विल हॅपन इन द स्टेट प्लीज अंडरस्टँड युअर इंटेंशन इज क्लियर आवर इंटेंशन इज क्लियर बट ग्राउंडार रियलिटी कितें जावपा शकता गोंयांत I'll ask you one question. And sincerely सांगल्यार Chief Minister, I think we all had an opinion that 18 years is the age of working. Captain, just wait for a moment. If you say that there is a difference between commercial establishment and establishment, because establishment means only those categories, then you look at section 6. In section 6, you will only register establishments and not commercial establishments. You mean to the page number? Page number 8. Section 6. Because under 2C, commercial establishment is defined. Establishment means commercial establishment is included as establishment. No, so you have commercial establishment and you have G, which is establishment. I agree with you. You made two distinctions. But now when you come for registration, under section 6, you demand registration only of establishments, not of commercial establishments. After all, Labour Department will also check time to time if any If it's not required, then they won't register. Any establishment becomes a commercial only, no? Yeah, not necessarily. Why? No, just because then why you made a difference between commercial and establishment? If both are one and the same, why did you make one definition for commercial establishment and a separate definition on establishment? Because sir, establishment includes commercial establishment. No, you have defined it separately. So please look at the definition. Please look at your definition. It doesn't say includes commercial establishment. Please look at it. G, just look at G. Establishment means, does not includes. Means a shop, commercial establishment. Because establishment includes commercial. Okay. Speaker sir, it is clear? It's correct. Clear. Passing on. No, समज काय रे समज एक भुरग्याक 15 वर्सां भुरग्याक 25,000 पगार दिवपा लागलो एम्प्लॉई इट्स अ गुड सॅलरी करेक्ट एंड ही इज मेकिंग हिम और हर वर्क फॉर मोर देन द आवर्स विच इज डिटेल्ड हियर बिकॉज यू डोंट कम अंडर दिस ऐक माशराव तू सोजमोला सांगते यू आर पेड अ गुड सॅलरी Labour Department will check the age is less, so you are not coming under this. So you will be misusing this act. But because and it is going to be a serious consequences. Captain, if तुमको जर तर या child labor जर तो रेस्टोन प्रमोट करपा जाय आणि हे भाशेनी वाट टाकोवपा जाय जाल्यार करची तुमको मेजॉरिटी आहा आमकां खंयसरूच चायल्ड लेबर प्रमोट करपाचो ना परत एकदा सांगता but it is by keeping a central law as a model law we are doing this as a amendment. Yes. आता विधेयकाच्या कलम 2 कलम 3 ना स्पीकर सर आम फेवरा नाही माझे डिव्हिजन फेवरा कलम 6 कलम 15 और बेल मार 29 ती दुरुस्ती सभागाराच्या मताने घालता डिव्हिजन चल जेका मान्य आसा डिव्हिजन घाला Those who are in favor. जेका मान्य आसा ताणें उबी रावचें चलो तू अगेन्स्ट आहा कितें विजय चलो जाले 32 बरे फुल 20 वच भायर 29 डेप्युटी गेलो yes sit down 29 जेका मान्य ना ताणें उबी रावचें तू विजय तू आनी कसं उलोवपाक पाहिजे ना बस पयली हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें दुरुस्त्यो मानून घेतल्या आता आमी विधेयक कलमाक विचारान घेवया प्रश्न असो आसा की कलम 2 दुरुस्ती प्रमाणे कलम 3 दुरुस्ती प्रमाणे कलम 6 दुरुस्ती प्रमाणे कलम 15 दुरुस्ती प्रमाणे कलम 20 दुरुस्ती प्रमाणे आणि कलम 29 दुरुस्ती प्रमाणे ते कलम 43 आणि कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणे मान जालें हय म्हणटाचें म्हणणे मान जालें कलम 2
2 दुरुस्ती प्रमाणे कलम 3 दुरुस्ती प्रमाणे कलम 6 दुरुस्ती प्रमाणे कलम 15 दुरुस्ती प्रमाणे कलम 20 दुरुस्ती प्रमाणे आणि कलम 29 दुरुस्ती प्रमाणे ते कलम 43 आणि कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमत्याचो भाग जाल्यात. श्रम आणि रोजगार मंत्र्यान आता विधेयकाची दुरुस्ती सहित मंजुरी खातीर मांडचो. Sir, I request to move that the bill number 36 of 2025, the Goa Shops and Establishment Regularization of Employment and Conditions of Service Bill 2025 as amended be passed. प्रश्न असा विधेयक दुरुस्ती सहित मंजूर करचे काय कितें जेका मान्य आसा ताणी हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणी ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा शॉप्स अँड एस्टाब्लिशमेंट रेग्युलेशन एम्प्लॉयमेंट अँड कंडिशन ऑफ सर्व्हिस बिल 2025 दुरुस्ती प्रमाणे मंजूर जाला. द गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 डेटेड 15/4/1961 अमेंडमेंट बिल 2025 आतांश मंचात आणि मान्य महसूल मंत्र्यान विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill number 39 of 2025, the Goa Legislative Diploma number 2070, dated 15/4/1961, Amendment Bill 2025, to be taken into consideration. प्रश्न असा विधेयक विचारून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां विधेयक क्रमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती आसात. निलेश काब्राल आणि कालूस फेर्ला हांणी दुरुस्ती आसात. येस. Page 2 in line 20, from line 4 to line 20. Police expression are where any person has carried out unauthorized construction of a dwelling house before the 20th day of February 2014 on land belonging to Komidad without such land being lawfully granted to him as per the provisions of this code. Subject to such conditions as prescribed, the grant/allotment of such encroached land may be regularized by such officer by passing an order of regularization of grant/allotment of such land not below the rank of senior scale officer of the Goa Civil Service as may be authorized by the government by notification in the official gazette. Upon an application being made by the applicant and upon depositing by him with the authorized officer compensate amount to be paid because sir yes we pay to the concerned community speaker sir. To be paid to the concerned community at such rate as may be specified by the government in order published. Explain. Change speaker sir. Yes, श्री कालूस फेर्ला दुरुस्ती म्हणत. दोन्ही मांडले होते. No, Manu, एक मिनिट. Concerned community as such rate as may be specified by the government by an order published in the official gazette. For deciding such application, the authorized officer shall follow the procedure as specified in clause 5 and clause 13. It may be substituted by expression where any person has carried out unauthorized construction of a dwelling before the 28th day of February 2014 on the land belonging to the Komidad without such land being lawfully granted to him as per provision of this code. The grant allotment of such encroached land may be regularized by such officer not below the rank of senior scale officer of the Goa Civil Service as may be authorized by the government by notification in the official gazette by passing an order of regulation of grant/allotment of such land subject to such conditions as may be specified by him upon an application being made by the applicant and upon depositing by him with the authorized officer compensation amount to be paid to the concerned Komidad such rate as may be specified by the government by an order published in the official gazette. For deciding such application, the authorized officer shall follow the procedure as specified in clause 5 and 13. And I have also made in page 5, Speaker Sir, in line 2, after the words consent, add the words or otherwise. Yes, sir. Shri Kalu Ferreira. Provided. Yes, Shri Kalu Ferreira. तुमचे दुरुस्ती म्हणत. ऐकला
कोण हाडला रे चालूच Add जावंक जाय तांकां तें. Honorable Speaker, I Legislator propose law, amendment in amendment Article 31 of the main Act, sole paragraph to be renumbered as number 1. And after newly numbered clause number 1, sole 1, following to be inserted. Number 2, the regularization of encroachment of structures in terms of Article 372B shall not require the assent of the Governor or the Government. In sub-article 1 of Article 372B of the Act, for the words compensation amount to be paid to the concerned comunidad at such rate as may be specified by the government by an order published in the Official Gazette, the words compensation amount to be paid to the concerned comunidad at such rate at thrice the rate as prescribed by the Goa stamp determination of true market value of property rules 2003 as per notification in force as on date of consideration of such application shall be substituted. In sub-article 2 of Article 372B of the Act, for the words exceeding 300 square meters, the words 200 square meters in municipal areas or 300 square meters in village panchayat areas as the case may be shall be substituted. After sub-article 3 of Article 372B of the Act, the following sub-article shall be inserted. 3A. No application under this article shall be entertained unless the applicant deposits with the concerned comunidad an amount of rupees 10,000 only as non-refundable processing fee. In sub-article 4 of Article 372B of the Act, for the words 6 months, the words 1 year shall be substituted. In proviso to sub-article 4 of 372B of the Act shall be deleted. In sub-article 5 of Article 372B of the Act, for clause 1, the following clause shall be substituted the following. 1. Explicit consent for regulation of the land of the concerned comunidad given through a resolution passed by the managing committee in a duly constituted meeting certified by the administrator, or in sub-article 6 of Article 372B of the Act, for the words not unreasonably or arbitrarily withhold or refuse his consent, the words take appropriate decision on the application shall be substituted. In sub-article 7 or Article 372B of the Act, for the words 30, the word 90 shall be substituted. In sub-article 8 of Article 372B of the Act, the words within a period of 15 days from the date of decision of such refusal and clearly stating the reasons for such refusal shall be deleted. In sub-article 9 of Article 372B of the Act, the number 1, the comma after the word fails to shall be deleted. Number 2, the number 1 and the semicolon at the end of its sentence shall be deleted. And third, the words take a decision on the application within time specified in clause 7 shall be aligned with the first portion, namely if the comunidad fails to, and this portion so amended to read as follows. Number 9, if the comunidad fails to take a decision on the application within the time limit specified in clause 7, clause 2 shall be deleted. For the words 45 days, the words 120 days shall be substituted. Sub-article 10 of Article 372B of the Act shall be deleted. Sub-article 11 of Article 372B of the Act shall be deleted. Sub-article 12 of Article 372B of the Act shall be deleted. In sub-article 13 of Article 372 of the Act, firstly, in sub-clause A of clause 2, the word A and the word or shall be deleted and the text in the existing sub-clause shall be aligned to read as number 2, the deemed consent as certified by the administrator under clause 9. 2, sub-clauses B and C of clauses 2 shall be deleted. 3, for the words 15 days, wherever it occurs, the word 30 days shall be substituted. In sub-article 14 of Article 372B of the Act, after the words except by way of gift in favor of a family member of the applicant, the following shall be inserted. Upon expiry of 20-year period, no sale, assignment or transfer of such regularized land or structure shall be executed unless the concerned comunidad is first offered the right of preemption at the agreed sale price and terms. The intending transferor shall give 60 days notice to the concerned comunidad of the proposed transfer, and the comunidad or any of its members may exercise the right of preemption within such 60 days by depositing the full consideration amount worked out as per the market rate in force as per the Goa stamp determination of true value, market value of property rules 2003 as in force with the respective comunidad. In sub-article 16 of Article 372B of the Act, for the words 6 months, the words 1 year shall be substituted.
in the explanation clause after sub-article 21 of Article 372B of the Act, in the definition applicant, for the words 15 years, the words 30 years as evidenced by continuous registration in the electoral rolls, ration card records and records maintained by the village panchayat or municipality as the case may be shall be substituted. We'll extend first. Under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that during the sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those who may say no, against no. Ayes have it. Ayes have it. Motion is adopted. Duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Explain. Speaker, sir, I'll explain Yes. this. The objective to insert a new Article 370B in the Code of Comunidad, providing an opportunity for regularization of encroached land belonging to any comunidad on which any person has carried out unauthorized construction of a dwelling house before the 28th February 2014, subject to certain conditions. The objective of the amendment is to provide legal security and thus propose to confer rights upon long-standing landless encroachers who have constructed dwelling houses on communal lands. At the same time, the amendment seeks to safeguard communal lands from further encroachment and to enable the comunidades to reclaim portion of land unauthorizedly occupied beyond the area proposed for regularization. For example, plinth area plus 2 meters around the dwelling house, subject to maximum of 300 square meters. Recognizing the humanitarian and social economic dimensions of this long-standing issue, the proposal aims to address it in a structured, equitable and compassionate manner as a one-time measure. This initiative strives to strike a balance between providing humanitarian relief to long-term occupants and preserving the ownership rights and integrity of the comunidades by clearly specifying that regularization is a one-time measure. It also seeks to deter any future unauthorized construction. Scope. The provision under this law is only to regularize the encroachment on lands for unauthorized construction of dwelling houses on comunidad land, which is not lawfully granted to any person as per provision of the code. It does not, by the fact itself, regularize the structure. Once the grant allotment of such encroachment land is regularized, the applicant can approach the competent authority for regularization of the unauthorized structure under the Goa Regularization of Unauthorized Construction Act 2016 as amended from time to time. Who can apply? Landless person, family member of landless person in case of his death, and who has constructed a dwelling house on communal land before 28 February 2014 and who has been a resident of Goa for at least 15 years immediately preceding 28 February 2014. Landless person for the purpose of this article means a person or his family members who do not own, have a plot of land, house, flat or apartment or an undivided share in ancestral property which on the date of making an application has been separately allotted to him. The reason for restricting the scope of this provision to a landless person is so as to ensure that genuine landless person, that is, who without any other property benefits from this amendment. Family member means the spouse, son, unmarried daughter and includes grandson, widowed daughter, widowed granddaughter. Dwelling house means a house where the applicant or his family members reside with a fixed habitation and is exclusively used by him or his family members for the purpose of this their dwelling and is allotted a number by the local authority. The definition of dwelling house has been carefully framed to ensure that the benefit of regularization is extended only to genuine landless individuals who have constructed and resides in the dwelling house
as the sole and permanent residence. The intention is to prevent misuse of the provision by person who has constructed structure for commercial purpose, rented it out, or does not personally occupy such structure. By restricting the scope to a dwelling house that is used exclusively for residential purpose and is actually inhabited by the applicant or his family members, the amendment seeks to protect only those encroachments that serve as a person's primary shelter and home, thereby aligning with the broader objective of providing tenure security purely on humanitarian grounds. Authority to regularize. An officer not below the rank of senior scale officer of the Goa Civil Service, as may be authorized by the government by a notification in the official gazette, will be the authority to issue an order of regularization of grant allotment of encroachment comunidad land. The issuance of above order of regularization is subject to the following. Application has to be made in the prescribed form within 6 months from the date of coming into force of this amendment. Submission of the consent of the comunidad, whether explicit or deemed, and submission of other requisite documents. Depositing compensation amount with the authorized officer, which is to be paid to the concerned comunidad. The rate will be notified by the government by a special order. Surrender of excess encroached land to the comunidad, that is the plinth area plus 2 meters around the dwelling house, subject to maximum of 300 square meters. The authorized officer shall not pass an order of regularization unless the applicant surrenders the excess encroached area to the administrator and the administrator takes the possession of the same for handing it over to the concerned comunidad. Further, upon receipt of the consent of the concerned comunidad, whether explicit or deemed, the authorized officer shall issue a notice to the attorney of the comunidad directing him to submit his response within a period of 15 days prior to deciding the application. Consent of the comunidad. For the authorized officer to decide on the application, the applicant has to furnish consent of the concerned comunidad. Consent can be explicit consent or deemed consent. Procedure to obtain consent. To obtain consent, the applicant must make an application to the comunidad in the prescribed form immediately upon making an application for regularization. Before the authorized officer, comunidad shall not unreasonably or arbitrarily withhold or refuse consent and has to decide on the application within a period of 30 days from making the application. The comunidad can either agree to give the consent or refuse to give consent. If the comunidad refuses to give consent, its decision of refusal shall be communicated to the applicant and the administrator within 15 days from the date of such refusal, clearly stating the reason for the refusal. What implicit consent is? When the comunidad decide to allow the regularization and such consent of the comunidad is given through its attorney. The consent of the comunidad is said to be deemed in the following instances. When the comunidad fails to take a decision or communicate decision, for example, if the comunidad fails to take a decision on the application within a period of 30 days from the date of the application, or if the comunidad fails to communicate its decision on refusal or otherwise in writing to the applicant within 15 days from the date of decision. In such cases, after the expiry of 45 days from the date of receipt of the application by the comunidad, the consent shall be deemed to be given. The applicant shall then make an application to the administrator, who shall issue a certificate confirming the deemed consent within 30 days. Where the comunidad refuses to give consent. In case where the comunidad refuses to give consent, the applicant may prefer an appeal to the administrator within a period of 30 days from the receipt of communication of refusal.
The appeal should be disposed of within a period of 30 days after hearing applicant and the concerned comunidad. While deciding on the appeal, the administrator may treat the consent of the comunidad as deemed in cases including, but not limited to the following circumstances: where the applicant has been in continuous and peaceful possession of the dwelling house unauthorizedly constructed on the land belonging to the comunidad before the 28th day of February 2014, without such land being lawfully granted to him as per the provisions of this code, at least for a period of 12 years, and no legal proceedings has been initiated by the comunidad in respect of such encroachment during the said 12 years period since such encroachment, or where, without following the procedure as laid down in this code, the comunidad or any of the members of its managing committee has issued a no objection certificate or any other document conveying consent to the applicant for occupation and or use of the said land before construction of such dwelling house, or accepted any payment from the applicant as compensation in respect of the land encroached by the applicant and deposited the same said amount in the coffers of the concerned comunidad. Deemed consent as decided by the government in revision. Any person aggrieved by the decision of the administrator may file a revision application before the government, which shall dispose of the application within 30 days. While deciding a revision application, the government may decide that the consent of the comunidad is deemed to have been given. Exclusion and permissible zone. No regularization is allowed if construction is on agricultural land held by a tenant under the Goa Agriculture Tenancy Act 1964, protected forest, wildlife sanctuaries, CRZ, no development zone, eco-sensitive zone 1, Kazan land, open spaces, road setbacks, water channel, or filled water bodies, or areas other than orchard or cultivable land covered under eco-sensitive zone 2. Regularization is allowed only in settlement, institutional, industrial, cultivable, or orchard zone. Extent of regularization. Regularization is limited to plinth area plus 2 meters on all sides around the dwelling house. This is the subject to the maximum of 300 meters, both rural and urban area. Timeline. Application to be filed within 6 months from the coming into force of the Act. Authorized officer to dispose of application within 6 months of receipt of the application. However, the period for the date of filing of appeal before the administrator and or revision before the government, if any, is excluded. Condition of transfer. The land cannot be transferred for 20 years except by a way of gift in favor of a family member or of the applicant. Safeguard and penalties. False declaration. Submission of false documents by an applicant leads to revocation of regularization and reverting the land back to comunidad. Imprisonment up to 2 years and fine of rupees 1 lakh. Offence is cognizable and triable by judicial magistrate first class. Demolition protection. No demolition for 6 months from the date of coming into force of this amendment. If application is filed, no demolition until the disposal. The authorized officer shall dispose of the application within 6 months, excluding the time taken for appeal or revision. Legal protection to officer. Action done in good faith by the authorized officer or the administrator of comunidad or any officer authorized by the authorized officer is protected from legal proceedings. Yes. Yes, sir. I stand strongly to oppose the Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961 Amendment Bill 2025. Expected. Speaker sir, आम्ही पळयता की थोडे दीस पयलू एक आनी एक असलेच बिल पास केल्लें तें म्हणजे द गोवा रेव्हेन्यू कोड आनी त्या बिलानूय अशेंच जे एन्क्रोच लँड केल्ली आसा ती लिगलायज करपाची म्हणून सांगलें आनी सगळ्या गोंयकारांनी पळयलें आनी आयज हें बिल येयल्लें आसा गोंयकारांनी पळयलें
गोंयकारांनी चिंतले आनी गोंयकारांनी जो ऑलमोस्ट लाखभर गोंयकार आयज पळयता आसतले लाखांनी गोंयकार आनी तेंच्यान तकलेर हात मारलो की हें चल्लां कितें जेन्ना आमी पळयता की गोंयकारांक घर सारकें ना गोंयकार होमलस जाल्लो आसा आनी हेजें डिस्कशन ह्या सभागृहांत खूब फावटी जालें आमी प्रत्येक वेळा म्हणटा की गोंयकार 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 पण गोंयकार कोण हें डेफिनेशन मुखेलमंत्र्यानूच सांगलें आनी मुखेलमंत्र्यानूच म्हटलें की ऑलरेडी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हें डेफिनेशन आसा म्हणून एक कट ऑफ डेट जी आसा ती कट ऑफ डेट सांगली आनी जो ऑलरेडी जी कायदे आसा जावं ते सक्सेशन एक्ट जावं तो इन्कम टॅक्स एक्ट जावं ते कॉमन सिवील कोड ह्या प्रत्येक हितून जो कायदो आसा हो सांगलो आनी स्पीकर सर जो गोंयकार ह्या गोंयकाराचें डेफिनेशन दिलें पण स्पीकर सर ह्या कायद्यान आनी हे जे एमेंडमेंट हाडटा तितून खंयच म्हटलेलें ना की गोंयकार जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जावं गोवन ओरिजिन कोण आसा तेका दितले मात हितून म्हटलां की 15 वर्सां रेजिडन्स कोणा कडेन आसा तेकाच दितले म्हणून स्पीकर सर आमी पळयता आमचे गोंयकार जेंच्यांनी कायद्याचो पालन केलो जो पंचायतीचो पालन केलो पंचायतीचे तलाटी आसा तेंचो पालन केलो जावं जो मामलेदार आसा जावं कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर आसा कलेक्टर आसा हेजो पालन केलो हो कायदो जो आसा कोमुलदायीचो आमी कोमुलदायीचो कायदो पालन केलो आनी खंयच्याच गोंयकारान जागो हाडोवपाक वचोंक ना तेंच्या घरा मुखार जागो आहलो तेंच्या सहभोंवतणी जागे आहले कोमुलदायीचे जागे आहले पण गोंयकार ते करपाक वचोंक ना आमी म्हणटा की जो गोंयकार ज्या गोंयकारान इतली सॅक्रिफायस केल्या आमच्या जाणट्यांनी हुतात्मा जाले हे गोंय स्वतंत्र मेळोवपाक लागून आपणाची बळी दिली पण स्पीकर सर जेन्ना इतले सगळें जालें जो गांवकारी सिस्टम जो गांवकारांनी हो जागो राखून थेयल्लो आनी मागीर कोमुलदाद कोड ऑफ कोमुलदाद येयलो जेन्ना कोड ऑफ कोमुलदाद येयलो हो फक्त गोंयकारांक राखून उरपाक लागून हो गोंयकारांक लागून उरपाक पण स्पीकर सर कितें जालें हांगा कितलेशे भायले जे येयले आनी आमच्या जाग्यांचे जागे जे आसा ते हडप केले आतां आमी पळयता की अश्यो कितलेशे जागे गोंयभरान जे कोमुलदाद लँड आसा हे एन्क्रोच केल्ले आसा जावं आनी थंय झोपडपट्टी जाल्ली आसा थंय स्लम्स जाल्ल्यो आसा स्पीकर सर आमी पळयता की मडगांव सारके हितून मोती दोंगर जाला म्हापसा सारके हितून फुकटनगरी जाल्या चिंबला सारके हितून इंदिरानगर जाला जावं उजगांव सारके हितून टाकीवाडा जाला स्पीकर सर प्रत्येक कडेन अशे झोपडपट्टी स्लम्स जाल्ल्यो आसा आनी आयज हे भायले जे येयल्ले आसा जावं ते कर्नाटका जावं ते UP जावं ते बिहारच्यान आनी तांकां आयज लिगलायज करपाचो जो सरकाराचो निर्णय आसा हो हांव कदापि मान्य करिना कारण कितें आसा स्पीकर सर आयज कर्नाटका गेले जाल्यार गोंय इतलें ल्हान राज्य आसा आनी कर्नाटका 50% वाड आसा आमकां समज फाल्यां आयज आमी तांकां जागे हांगा दिता जाल्यार भायर वचोन कर्नाटका आमकां ते जागो मेळटलो 50% वाड मेळटलो आयकोन घेवं स्पीकर सर तुमी स्पीकर सर मातशें आयकोन घ्या स्पीकर सर आमी UP गेले UP 65% मायज जागो आसा गोंयाकूच थंय आमकां जागो मेळटलो हो व्हडलो प्रश्न आसा स्पीकर सर आनी प्रत्येक कडेन आयज गोंयकार तुमी पळयता आसतलो घरान आसा रेंटाक रावता कितलेशे जाण रेंटाक रावता आमच्या फुड्यान येता ते बाबडे विनवणी करता की बाबा आमकां जागो ना मात तरी पूण ते केन्ना काडोवपाक वचोंक ना पण स्पीकर सर जेन्ना आमचे गोंयकार सारके ट्रस्टफुल्ली रावले हो कायद्याचो पालन करून हो संविधानाचो पालन करून तेन्ना ह्या गोंयकारांक ते मेळोंक ना तेन्ना आमी मागता एवरी टायम आमी मागले की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक तुमी जागो दिवचो तांकां होमलेस कोण आसा तांकां जागो दिवचो मात ते करूं ना स्पीकर सर आयज तुमकां खबर आसतलें घरांनी फॅमिली व्हडली जाल्ली आसा त्याच रुमान रावता झगडी जाता तरी पूण रावता 4 जाण 5 जाणांची फॅमिली भावा कडेन झगडी जाता पण तरी पूण ते थंयच रावता झगडी करून पासून रावता आनी कायद्याचो पालन करता पण स्पीकर सर आयज अशें दिसून येता की सभागृहांत जो आयज हो कायदो हाडटा हो कायदो गोंयकारांकून पेक्षा भायल्यांक चड हें जाता आनी स्पीकर सर आमी इतलेंच मागताले की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जेन्ना लास्ट टायम जे सांगलेले त्या कायद्यान आमी तितलेंच मागताले की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन ह्या जो हें जे बील आसा हें एमेंडमेंट जे हाडला तितून ते घालपाक जाल्ले आमी हॅपिली मान्य करून घेतलेले की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक दिता म्हणून पण आयज अशें जाला स्पीकर सर हो जो चड फायदो जो आसा ते भायरसून केन्नाय येता पोटली साटली पोटली घेवन येता आनी तांकां तो फायदो मेळटा गोंयकारांक फायदो मेळना स्पीकर सर आनी प्रत्येक वेळा अशेंच जाला आयज मुखेलमंत्र्यान सांगपाची गरज आसा की हें जें हाडलां हें कोणा लागून हाडलां अजून पर्यंत स्पीकर सर कांयच डेटा एनालायज केल्लो ना सर्वे काडलेलो ना कितले गोंयकारान कितले भायल्यान एन्क्रोच केला जागो कितलो आसा कितलो जागो हाडिल्लो आसा हेजे कांयच डेटा सरकारा कडेन ना सो स्पीकर सर डेटा नासतना असलो कायदो हाडप हो फक्त स्पीकर सर वोट बँकाक लागून हाडला कायदो फक्त वोटींग खंय ना खंय आमकां मेळटली म्हणून हाडला हे स्पीकर सर भुमिपुत्र 2 जो हें हाडलो भुमिपुत्र हाडलेलो वोटींग इलेक्शनाच्या टायमार आनी मागीर तो भायर पडलो आतां तुमकां खबर आसा परत एकदां
हो जो कायदो हाडला हांव तेकातलो हाडला आनी हांव हेंचो पूर्णपणान विरोध करता स्पीकर सर आनी हो जो कायदो आसा हितून कदापि हांव मान्य करून घेयना. थँक्यू स्पीकर सर. Eventually, I guess. Yes, sir, I stand by to oppose the Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15th of April 1961 Amendment Bill 2025, Bill number 39 of 2025. Speaker sir, आज या बिलाचेर हांव एक दाखोवपा सोदिता. जमीन कुमदा दिली, ओनर कुमदाद. सरकार मुठा कुमदादी जमनीन कोणूय जरी तरी घर बांदलो आहा तेका 300 स्क्वेअर मिटर तेंको असो पयशे घेतलो आनी रेग्युलरायज करतलो. ओनर कोण? ओनर कुमदाद. जरी तरी कुमदादीन ऑब्जेक्ट केले जाल्यार सरकार मुठा 30 दिसां भितर ते ऑब्जेक्शनाचेर जे कोणागे जो कोण एपिलंट आहा तेज्यान वचोन एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन एक अपील काडपा जाता आनी विथीन अ सर्टन नंबर ऑफ डेज the administrator says okay it is deemed to be approved. जमीन कुमदादी गेली, ओनर कुमदादी गेलो, कोणूय येन तितू घर बांदिला. सो कुमदाद उगरावतली ना, कुमदाद उगरावपा ना. सो आता आज ही परिस्थिती जाली की गोंयकारांक आनी सगळ्यांक फटोवपाचो प्रयत्न जालो की 300 स्क्वेअर मिटराचे पयशे घेतले गोंयकारा कडेन हाल कुमदाद वयतली कोर्टांत आनी हे कोर्टांतल्यान हे सगळो कायदो भायर वयतलो आनी 300 स्क्वेअर मिटराचे पयशे दिले ते सरकारागे तिजोरी उरले घरूय यांच्या नांवान जावपाना आनी कांयच जावपाना. सो वी आर स्ट्रॉंगली ऑब्जेक्टिंग. वी आर पुटिंग ऑल आवर ऑब्जेक्शन अगेन्स्ट दिस बिल इन रिटर्न. टुडे this is the Bhumiputra new version which is being introduced here and we strongly object because this kind of an illegal way of handling this manner is not going to be approved in this house and we strongly oppose this because I would like to put mine and MLA Cruz Silva Gele objections in return. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I oppose this amendment because in my respectful submission, this amendment is not intended to help those people who are illegal encroachers on the Comunidad land. In fact, it will do a great disservice to them. It will put them in a trap and it will finish them. I want to say one thing. First thing, let us know what is the legal position. The Supreme Court on 17th of December 2024, in a very detailed judgment, I will just read. This judgment is Rajendra Kumar Bajatya versus UP Avas Evam Vikas Parishad, Civil Appeal number 14604 of 2024. And in this judgment, the Supreme Court says this, paragraph 19. In a catena of decisions, this court has categorically held that illegally of unauthorized constructions cannot be perpetuated. If the construction is made in contravention of the Act rules, it will be construed as illegal and unauthorized construction which has to be necessarily demolished. It cannot be legitimized or protected solely under the ruse of passage of time or citing inaction of authorities or by taking recourse to the excuse that substantial money has been spent on the said construction. Paragraph 20, I won't read the remaining there. Paragraph 20, the Supreme Court further says this. In the ultimate analysis, we are of the opinion that the constructions put up in violation or deviation from the building plan approved by the local authorities and the constructions which are audaciously put up without any building plan approval cannot be encouraged. Each and every construction must be made scrupulously following and strictly adhering to the rules. In the event of any violation being brought to the notice of the courts, it has to be curtailed with iron hands and any lenience afforded to them would amount to showing misplaced sympathy. Delay in directing rectifications of illegalities, administrative failures, regulatory inefficiency, cost of construction and investment, negligence and laxity on the part of the authorities concerned in performing their obligations under the Act cannot be used as a shield to defend action taken against the illegal unauthorized constructions. That apart, the state government often seeks to enrich themselves through the process of regularization by condoning, ratifying the violations and illegalities. The state is unmindful that this gain is insignificant compared to the long-term damage it causes to the orderly urban development and irreversible adverse impact on the environment.
Hence, regularization scheme must be brought out only in exceptional circumstances and as a one-time measure for residence house after a detailed survey and considering the nature of land, fertility, usage, impact on environment, availability and distribution of resources, proximity to water bodies, rivers and larger public interest. Unauthorized constructions, apart from posing a threat to the life of the occupants and the citizens living nearby, also have an effect on resources like electricity, groundwater and access to roads, which are primarily designed to be made available in an orderly development. And authorized activities. Master plan or the zonal development cannot be just individual-centric, but also must be devised keeping in mind the larger interests of the public and the environment. Unless the administration is streamlined and the person entrusted with the implementation of the Act are held accountable for their failure in performing statutory obligations, violations of this nature would go unchecked and become rampant. If the officials are left scot-free, they will be emboldened and would continue to turn a Nelson's eye to all the illegalities resulting in derailment of the planned projects and pollution, disorderly traffic, security risks, etc. And the Supreme Court then issued directions. On 30th April 2025, in a judgment of Kaniz Ahmad versus Sabuddin and others, in petition for special leave to appeal, civil, number 12199 to 12200 of 2025, the Supreme Court, I will just read the relevant paragraph, said this: the learned counsel appearing for the petitioner would submit that her client be given one chance to pray for regularization of the unauthorized construction. We do not find any merit in such submission. A person who has no regards for the law cannot be permitted to pray for regularization after putting up unauthorized construction of 2 floors. This has something to do with the rule of law. Unauthorized construction has to be demolished. There is no way out. Judicial discretion would be guided by expediency. Courts are not free from statutory fetters. Justice is to be rendered in accordance with law. We are pains to observe that a aforesaid aspect has not been kept in mind by many state governments while enacting the regularization of unauthorized development act based on payment of impact fees. Thus, the court must adopt a strict approach while dealing with cases of illegal construction and should not readily engage themselves in judicial regularization of buildings erected without requisite permission of the competent authority. The need for maintaining such a firm stance emanates not only from inviolable duty cast upon the courts to uphold the rule of law, rather than judicial restraint gains more force in order to facilitate the well-being of all concerned. The law ought not to come to rescue of those who flout its rigors as allowing the same might result in flourishing the culture of impunity. Put it otherwise, if the law were to protect the ones who endeavor to disregard it, the same would lead to undermine the deterrent effect of laws, which is the cornerstone of a just and orderly society. Honorable Speaker, just 2 days back, that's on the 5th of August, the Himachal Pradesh High Court, and I'm passing this judgment copy. I would like to table this on the floor of the House. We have gone through that. We have gone through that. Let it be placed on the floor of the House. We have got through that. We have got. Let me place it on the floor of the House. You can. I've given a copy. Done. You all had to be updated with it. Pardon? Don't interrupt me if you don't mind. When it's your turn, you speak. Paragraph 30. I'll go to paragraph 30. Article 14 of the Constitution of India envisages equality before law and equal protection of law. Equality before law envisages the equals are to be treated alike and unequals cannot be treated alike. By condoning the illegal acts of violators who carry out encroachment by violating provisional law, the state intends to treat such lawbreakers equal to those persons who abide the law. By the law. This is arbitrariness because treating unequals alike, the state is violating Article 14 of the Constitution of India. The impugned provision is in fact a legislation for a class of dishonest persons which is also prohibited. Also, it defies logic, being capricious and unreasonable. The object of the impugned provision, that is to regularize all illegal encroachments, in itself is violative of Article 14 of the Constitution of India. Article 14 is not meant to perpetuate illegality or fraud. It has a concept, positive concept.
Equality, it is well settled, cannot be claimed in illegality and therefore cannot be enforced by a citizen in a negative manner. Supreme Court is quoted. Para 34, Article 14 of the Constitution of India permits classification. However, the said classification has to be based on intelligible differential, and that intelligible differential ought to have some nexus with the objects sought to be achieved. In the present case, even if it is said the classification of persons so created by way of the impugned amendment is based on intelligible differential, as it consists of those persons who carry out encroachments in violation of the statute provision, yet this classification now considered is not a valid classification as envisaged in Article 14 of the Constitution of India, because regularization of illegal encroachments cannot be said to have any nexus with the objects sought to be achieved, which in any case has to be lawful. 33. If the impugned provision is permitted to remain in the statute, it would defeat the very purpose which statute was created. In the Act, there exists Section 133(63). I am not going to read that. Now, Para 34. This court cannot be a silent spectator and bound to perform its constitutional duty for ensuring that public property is not frittered by unscrupulous elements in the park, corridors, and acts of grabbing public land are properly inquired into and appropriate remedial action is taken. It promotes dishonesty and encourages violation of law. Significantly, no action stands taken against erring officials who in connivance allow such encroachment to happen throughout the state. It is not that thousands of accounts came up overnight. The officials failed to discharge their duties. The functionaries adopted an ostrich-like attitude and approach. Right. Any indulgence on the part of the state legislators in protecting such dishonesty would lead to anarchy and destroy the democratically established institutions, also resulting in discrimination. This is manifest aberration. Also, it is excessive and capricious. Now, Honorable Speaker, this bill, see, we are also in favor of helping people, but you can't bring a bill which will see their death after you bring it. And I will explain the circumstances why. First, we must realize that what my colleagues have said, that this is like a Bhumiputra. Yes, I agree with them. This is Bhumiputra Adhikarni bill by the back door. Remember one thing, Honorable Speaker, that the Komunidats are private bodies. They are not government departments. If they are private bodies, they own land privately and they have the right to own, possess and dispose it. They are under tutelage of the government. Tutelage simply means supervisory power. And tutelage does not mean administrative control. So this has been held in a Katina decisions. So for a grant of land, if the Komunidad decides, there are two ways they grant presently. One is with auction, one is without auction. And when it's with auction or without auction, their decision is absolutely final. And the government cannot sit in appeal over their decision whether to grant or not. They don't have to give any reasons for the grant or the refusal. And in case they just decide that the plot which is applied under, let us say, without auction, we just don't want to give it, no one can question it. So this bill is strangely providing that they have to write a reasoned order as if like a judgment. Then against this order, an appeal is made available to an administrator who will sit over their decision, and against that decision administrator, they will file a revision to the government. How does this work? If tomorrow I am the owner of the land, mag zay zalia wik pak, how wiktolo, tu bol lagnat zalia maka, how tu wikosna, ani kona atolo and wiktolo teka, kitkon tu force kor jata, you will sell it only to these and nobody else. Sale of grant or land has to be by free consent, and unless there is free consent, this kind of an action where you're putting a gun and saying it will be positively looked at and done, trust me, this whole thing will collapse. Next is, applicant gets 6 months to make application, but the Komunidad has been given 30 days to decide. Imagine a situation now, when you open the floodgates, if this bill gets passed, and you don't consider what I'm saying, 300 applications come, and the Komunidad has to go through the documents, Komunidad has to verify the veracity of it. They'll have to conduct a survey, they'll have to conduct an inspection, give notice to them, verify whether the dimensions are right or wrong, get a report from the surveyor, and finally take a decision. How can they decide these applications in 30 days? That's why I had put 90 days, you understanding? Because you give them the time. Plus, there's something which you are forcing that to be a deemed consent if it is not decided or it is not notified to them. This kind of things cannot happen. There is a danger of push through. You will collect all these documents from the applicants,
These poor applicants will be in hope. 2001, you all brought an amendment of, when late Mr. Manohar Parrikar was Chief Minister, he brought an amendment in 2001 to allow that amendment. That was 372A, you all are bringing this as B. And hardly 4 applications got considered and granted. Others are still pending. You could have activated those. You have brought 2016 Regularization Act. You have brought Bhumiputra Bill, and still now you are bringing this bill. Now, Honorable Speaker, would you permit me to explain clause by clause why I am asking this thing? You have explained. No, no. Moved amendment, the clause. Yeah, but yeah, you don't require. Yeah. No, let me explain. No. No, let me explain certain clauses. Why it is required? Because you must know the reasoning. If you agree with me, then you may say I'm agreeing. No, because जेन्ना पूर्ण बिलाक तेंच्यांनी आपलो विरोध हा म्हटलो तेन्ना आमकां क्लॉज बाय क्लॉज आनी एक्सप्लेन करपाची गरज ना. तांच्यांनी जर म्हटलें हय आपूण एग्री आसा. We have gone through the amendment also they brought. या क्लॉज बाय क्लॉज जाल्यार एक्सप्लेन करपाचें. And we have gone through the amendment also which has brought no. No. अरे बाबा we have already सपोर्ट करपा एक्सप्लेन कित्याक करता? हांव येस हय साहेबा म्हणपाचें. हय साहेबा म्हणपा आमी येवंक ना हांगा. बरें. But we have gone through the amendment which Dodar has already. अरे भूमिपुत्र also everybody has gone. राज्य 2 राज्य 5 केले. भूमिपुत्र केले स्पीकर साहेब. मागीर कितें जालें? ना भूमिपुत्राचें कितें जालें? अशें राज्य 2 राज्य केले. ना करपा जाय. कित्याक मतां जाय लोक टीव्ही पळयता तांकां मतां परिणाम जाय. आनी काय ना मतां अशीं मेळना ती. मतां करपाचें ना रे. जाल्यार एक्सप्लेन कर. Honorable Speaker, पहिले पळय, in this bill, first thing which I proposed was Article 31 of the Code of Comunidades, you cannot grant any land without consent of the governor. So I am trying to help the people, if you understand this, that the regularization of encroachment of structures in terms of Article 372B shall not require the assent of the governor or government. This is in helping you all actually. So you can understand, otherwise the whole thing will collapse. Then I am speaking about in sub-article 1, when you are speaking of compensation to be paid to the concerned at such rate may be notified by the special government, I am speaking that it should be paid as determined, thrice the rate as prescribed by the Goa stamp determination of true market value of the property. And then they always have the 20 years payment which they can do. Then I am restricting the area. In municipal area, even under Munkar law, it is 200 square meters. And in villages, it is 300 square meters. That's exactly what we are putting here. Now the Comunidades should not be doing free work, receive the application, they get nothing. Administrator is going to get the money, they have to get 10,000 rupees per application. You have collected this under the Regularization Act. Why should not be paid to the Comunidades? They have to run, they have to engage the services, they require to spend their time. That will be corrective. We have already got amendment for that. 10,000 amendment halla. Mage vaatsun mage amendment ata. I don't have a problem. No. Let me keep telling. That 10,000 what you said. Timing Then I've said your 6 months which you have to pass an order, because the time will be taken longer. So I'm also saying make it 1 year, so that a final decision, because it doesn't pain anyone. Because if you're saying as long as the application is pending, no action will be taken for demolition, so it will not hurt you by making this longer period in sub-article 4 of Article 372. Then I say that sub-article 4 there should be deleted, and sub-article 5, I am speaking of clause to be substituted. The explicit consent for regularization of the land of the concerned Comunidad be given through a resolution. I am specifying this by the managing committee in a duly constituted meeting. So that doesn't have to go to general body. Otherwise, all these decisions have to go to general body. The notification, gazette, everything will take time. And then this will not happen. Certified by the administrator. Why I am saying certified? It keeps a check. If there is no check, you never know what behind the back. One person writes minutes, today these things happen. They just write meetings and say it's done. So this has to be certified by the administrator. And then you say, not unreasonably or arbitrarily withhold or refuse its consent. Why is the question?
There's no question of that. It should take a proper decision on the application. Now, in the place of 30 days time limit where you have provided, I have suggested 90 days, because they should at least get the time for all this inspection, everything what I mentioned. Within the 15, now sub-article 8, within a period of 15 days from the date of decision or refusal, clearly stating the reasons for refusal shall be deleted. I've said there's no need of having to give reasons, because this is not a judgment they're passing. In sub-article 9, there is one thing which is very important. You have put two things over there. If the Comunidad fails, one, to take a decision on application within time limits specified in clause 7, I have no problem on that. And you've said or, communicate its decision in writing to the applicant about refusal or consent within time limits specified. Why should we communicate to them? They will avoid service, they may pretend they are not available, and then it will be a deemed grant. It should not be. There is no question of communication. So I have asked for deletion of this. It simply says if the Comunidad fails to take a decision on application within a time limit of 7 which I had made 90 days. Clause 2 I have said should be deleted. For the word 45 days, which is mentioned there, after expiry of 45 days, I put additional time of 120 days, because 90 days goes there, and by the time it's certified, a little longer time. Now, this provision, sub-article 10, for appeal to administrator, I've asked that be deleted, because there's no question of an appeal. Then 11, you speak about revision. I have said there's no question of revision. It also requires to be deleted. In 12 is the revision to the government. And then number 13, the first part is okay, the explicit consent of the Comunidad consent given through his attorney, or the deemed consent, this part I'm keeping, certified by the administrator, clause 9. There is no question of B and C, no question of confirmation by the administrator in appeal or decision by the government in revision. And here, where you're speaking about administrator giving notice to the Comunidad, I've expanded that amount of time to 30 days instead of 15 days. Under 14, clause 14, I've added this which I'm reading. Upon expiry of, this is a right of preemption. If tomorrow this person wants to sell this plot of land or that to somebody else, the Comunidad has a first right of purchase. So even that you can work out as per, I've even said, we are not going to cheat anybody, as per the market rate as enforced in the Goa Stamp Duty or diminution. So that will be as per that law. And finally, I have put that last part, that 6 months. See, that 16, what I say, notwithstanding anything in this code or any other law for the time being enforced or any judgment, decree, order of any court, no such dwelling house which has been unauthorized constructed on any land belonging to Comunidad before the 28th day of February 2014, without such land being lawfully granted as per provisions code, shall be demolished till the expiry. You had said 6 months. I have said 1 year. My reason is all this will take 1 year, so you keep this a longer time, 1 year. And then in the explanation for which is there in below 21, in the explanation which is in clause A, for a period of not less than 15 years. Even in your Bhumiputra law you had 30 years, but here you are reducing it to 13 years. I didn't understand why. And I've also suggested that as evidenced by not simply making statements or affidavit, as evidenced by continuous registration in electoral rolls, ration cards, records, and records maintained by the village panchayat or municipality, as the case may be. These are the reasons why I put these suggestions and these amendments. Plus ki minus. ओपोज करपाक उबो रावला. स्पीकर सर, हांगा अशें हें केलां की कन्सेंट इज डीम्ड कन्सेंट. म्हणल्यार कोमुनिदाद रिफ्यूज पासून जर करता जाल्यार एडमिनिस्ट्रेटर कॅन ओवररायड द रिफ्युजल. एक जालें. दुसरें, एडमिनिस्ट्रेटर जर कोमुनिदादीचें एग्री जाता जाल्यार रिविजन एप्लिकेशन गव्हर्मेंटा कडेन घालूंक जाता आनी गव्हर्मेंट मागीर तें जमीन रेग्युलरायज करूंक शकता. म्हणल्यार कोमुनिदादीक कंप्लिटली बायपास करतात. कोमुनिदाद म्हणटा कितें स्पीकर सर? कोमुनिदाद म्हणटा एक ओल्ड गांवकारी सिस्टम आसलो पुर्तुगेज येवचे पयलीं.
कोमुनदादीन पुर्तुगेजांनी ती फक्त कोडिफाय केली. येदो व्हडलो आदलो प्राचीन सिस्टम जो फक्त गोंया आहा तो आमी एक बिलान काबार करून फुडें सरल्या. स्पीकर सर, आनी कितें आहा हें जर तुवें पळयलें जाल्यार 2011 आमचे चीफ सेक्रेटरीन एक एफिडेवीट फायल केला सुप्रीम कोर्टान आनी ते एफिडेविटान ताणें म्हणलां की ही जी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन आहा ऑन कॉमन लँड्स ही मोडची म्हणून. आनी तातूंत स्पीकर सर कलेक्टर नॉर्थ कलेक्टर सावथ अशें खूब ओपिनियन आहा. एक अशें म्हणलां वेरेज कलेक्टर सावथ हॅज ओपायन्ड that land vested with the Comunidad is common land which is meant for public purpose. He said that encroachments found in this land should be removed and restored back for the purpose which it was meant originally. He suggested that the information pertaining to encroachment of Comunidad should be included in the affidavit. O कोण आशिल्लो कलेक्टर सावथ ओ बाब संदीप जाकीस आसलो जो थंय तेन्ना म्हणटालो की हे मोडचे म्हणून आनी हे कॉमन लँड्स म्हणून. आज तो रेव्हेन्यू सेक्रेटरी आनी तो नोट धाडटा की हे सगळे रेग्युलरायज करचे म्हणून. स्पीकर सर, तर हे कितें हे डबल स्टँडर्ड जायना. आतांची चूक न्ही, कित्याक सरकार तुमचो तुमी ताका कर म्हणटा ताका करचें पडटा. ऑफिसर बरो पूण ताणें सारकें म्हळ्यार 360 डिग्रीज 180 डिग्रीज हें मारलें. तो आमी नवेंच केलें पिक्चर. स्पीकर सर, आतां आनी एक आहा कन्सेंट इज डीम्ड इफ कोमुनदाद मेंबर एवर गेव एनओसी ऑर एक्सेप्टेड पेमेंट. म्हळ्यार कितें एक मेंबरान पासून जर कितें चूक केली जाल्यार हे सगळे एनक्रोचमेंट व्हॅलिडेट जाता. सो एक मनशा खातीर सगळे पचयता तुमी. स्पीकर सर, ऑटोमॅटीक स्टे ऑन डेमोलिशन फॉर 6 months. आता एप्लिकंट डेफिनिशन आहा पळय एप्लिकंट इन्क्लूड्स फॅमिली मेंबर ऑफ द डिसीज्ड, allows gift transfer after 20 years, allows regularization first, then application. हे म्हळ्यार कितें हे इतलें वायट डेफिनिशन हे सगळे. स्पीकर सर, हे भूमिपुत्र 2 आनी म्हाका दिसता हाजेर कॅप ना कोमुनदादीचेर खंयचेच कितले कोटा बिटा कांय ना. सो कोमुनदाद म्हणटी तुमी आतां लेटस्ट तुमचे जमनीचे तुमी सारकें हें दवरलां जमनी कोमुनदादी कडेन आहा त्यो आतां खावया म्हणून. आतां 2 वर्सां उरल्या सगळें करुया म्हणून पातळ हें करपाक तुमी फुडें सरिल्ले आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हो सगळे गोंयाक जें कितें आमी उलयतात पयर मुखेलमंत्र्यान बाब विरेश बोरकाराक सांगलें की अशें एक लेजिस्लेटीव डिप्लोमा आहलो जंय पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आहा म्हणून. ते आमी रिडिफायन करतात ह्याच सेशनान. लज दिसपा जाय आमकां. स्पीकर सर, ना ताका तें उत्तर दिवपाचें न्ही. कित्याक दिलें तें दिता आनी आतां परतें हें डिफायन करता आनी जे कोण कायदो फॉलो करता ते सगळे गेले त्याला लायत. आज म्हाका एक सकाळी जामावलेचो मनीस मेळ्ळो. तो म्हणटा इतले वर्सां आमी जामावलेच्या हातून आहा परिसरान देवळाच्या आनी आमी बरे भशेन तुमचो सारको फ्रेंड तो तूं वचपी आसतलो ताजे चवथीक पसून हो भावेश जामावलीकार. तो म्हाका म्हणटा अरे आमी सगळे राखले मरे आमी केन्ना मागूं ना कोणा कडेन केस्तांव करूंक वचूना. हांव नांव सांगप न्ही पूण ते पसून सांगता हांव रागान. स्पीकर सर, आतां ज्यांनी कायदो फॉलो केलो तांकां कांय ना आनी जंय हडप केले ताका सरकार डिसायड करता. भाटकार कोण? भाटकार कोमुनदाद. सरकार डिसायड करता जमीन तुवें दिवपाची कितले पयशे तुका दिवपाचे म्हळ्यार कितें. मग सरकारच्या बापायचो फाप जालो. मग कोणाची जमीन सरकार डिसायड करतले. अरे म्हजे जमनीन येवन तुवें बांदला सरकार सांगता तुवें तें रेग्युलरायज करपाचें. अरे जमीन म्हजी फाल्यां तुवें आनी एक करतले की प्रायवेट प्रॉपर्टीने आमी रेग्युलरायज करता म्हणून. एक कोणाचें भाट खावया आनी तें मागीर रेग्युलरायज करुया आनी तो कायदो करुया आनी ती मतां घेवन आमी जिखताले म्हणून. हे डेस्परेट स्पीकर सर पॉलिटिकल गॅम्बीट. तुमकां कळ्ळा तुमचे पांया सकयली जमीन गेल्या घसरल्या म्हणून. आनी म्हाका दिसता इलेक्शनां बी बेगीन येता दिसता कित्याक हे सगळे इलेक्शनाचे पयलींच जाता. सगळीं बिलां जीं आयल्या जी मागीर नाच जाल्या ज्याचे खातीर पयशे कलेक्शन केलां सरकारान लोकांक कॅट केला ही सगळीं इलेक्शनाची पयलीं बिलां येतात. आनी म्हाका हाजे खातीर अशें दिसता की मे बी इलेक्शन बेगीन येता अशें दिसता. कित्याक इतले तुमी डेस्परेट हें करतात रातचें जमनी खावपाचें हें बील जें हाडलां हें इतलें आतां हाडपाची गरज कितें. कित्या खातीर हें सडनली मदीं आयलें. आनी जे कोण सगळे ही डेफिनिशनां तुमी सारकी डायल्यूट केल्या हाची गरज स्पीकर सर म्हाका दिसता बाबुशाक तरी गरज ना इतली. कित्याक करता तें कळना म्हाका. तो देवळां धुल्ल्या भशेन करता तो आपली सगळीं आदली सीन सगळीं धुवन गेली म्हणून. ही सीन न्ही ही व्हडली सीन ही सगळी आदली केल्या ताजे परस व्हडली सीन ही
गांवकारी म्हणटी सगळ्यात प्राचीन सिस्टम तुम्ही तो तुम्ही काबार करतात तुम्ही सपोर्ट केला पयर ते बिल हाडलें तेन्ना न्हय बिकॉज सर गव्हर्मेंटाचें बिल हाडलें बिकॉज सर गांवकारी इज मच ओल्डर देन ऑल ओवर हिस्ट्री ऑफ रिमेंबर वन थिंग बिकॉज सर एक ऐका कोमुनदाद म्हणटा ती फॉर्म जाली गांवकारीच्या बेसिसाचेर ही गांवकारी म्हळ्यार कितें गांवकारी म्हळ्यार गांवकार जे आहा ते ताजे भाटकार हांगा सरकार भाटकार कसो जाता कोमुनदादीचे सादे कोंकणीन उलयतना तुका ते रायटूच ना जमनीचो तूं ती जमीन तुजी तूं डिसायड करता ती रेग्युलरायज करपाचें ना कितले पयशे दिवपाचे ना डीम्ड प्रोविजन ना ऑफिसर तुजो सगळें कितें तुजी भाटकारशाही कशी जाली थंय इतले वर्सां हे जे अफिडेवीट सुप्रीम कोर्टान त्या अफिडेविटाचे कितें तुमचो तेन्ना सरकार आशिल्लो तूं तेन्ना गव्हर्मेंट आशिल्लो 2011 तेन्ना कित्याक केलें तुमी तें एफिडेवीट विजय मातसो एक आय आतां विरेश बाबान उलयलें दुसरे उलोवपा आहाय वन मिनिट लेट मी जस्ट हेजेर मातशें एक हें दिवंक जाय म्हाका बिकॉज लेट मी जस्ट से आतां तुमी उलयता कोमनीदाद आमी गव्हर्मेंट आमी दिवंक सोदता फुकट म्हणून ही जमीन पयलीं सद्या कोही त्या लोकांक एलाव कोणें केली हू इज वेट वन सेकंड आय विल गिव यू ऑन दिस थिंग कोणें करूंक जाय ते जबाबदार कोणाची प्रोटेक्ट करपाक कोमनीदारीची एम आय रायट ऑर रॉंग सरकार कितें करतालो सरकार कितें करतालो सरकार न्हू सरकाराचे प्रोटेक्शनाक जमनी खूब हडप केल्या सर एक कॉलनी आहा आयनलेस म्हणून I need to know. Sorry, listen to me. No. So much highly you are talking. So much highly you are talking about it. So called. No, 1 second. So much. Vijay, you just listen to me. Viresh bas. Boy, so much highly you are talking. Community आमचे गोंयचे हे प्रोटेक्ट करूंक जाय, तें प्रोटेक्ट करूंक जाय. तुज्या वचून हांव तुका दाखयता कोमनीदादीचे लँड आता अलॉटमेंट करता आसतना वर्मन शर्माचें नांव आहा आतां ते कित्याक तुमी बॉब मानना ते मार न्हू लेट कोमनीदाद because on the definition of go and 15 years government I will tell you they go and take स्पीकर सर ताका उलय म्हणून सांग स्पीकर सर तुमकां उलोवपाक जाय तितके उलयात अरे कोमनीदाद हे केलेले आहे आम्ही बोललोच करीना वी आर रेडी फॉर डिस्कशन डिस्कशन रेडी वी आर रेडी टू डिस्कशन तुमकां जें उलोवपाक जाय आम्ही रेडी आहा डिस्कशन रेडी आहा डिस्कशन करूया मरे डिस्कशन करूया वेल डिस्कशन करूया डिस्कशन बिकॉज डिस्कशन करूया सर स्पीकर सर आता उलोवणी म्हाका स्पीकर सर आता उलोवणी म्हाका उलय डिमांड आहा की आमी हे तुगे सिलेक्ट कमिटी घालचे आमकां हे सर हांव उलयता ताज्या उपरांत तुमी उलयात ताज्या उपरांत डिसायड करूया उलयता पळय उलयता लेट मी कंप्लीट स्पीकर सर हांव उलयता तुमी उलया न्ही तुमी उलया मागीर अलॉटमेंट केलेले स्पीकर सर आम्ही गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा 2070 dated 15/4/1961 amended bill बाबूचेक आवाज बिल नंबर 39 ऑफ 2025 हे बिल आम्ही असेंब्लीत हाडला सगळ्यात पयली स्पीकर सर हांव जस्ट ॲडवोकेट कार्लूस बाप ऑनरेबल मेंबर हांच्यांनी ह्या बिलाक सगळ्यात पयलीं आपलो अपोजूय म्हटलो आणि त्याच बरोबर तांच्यांनी आपले अमेंडमेंटूय मूव केले म्हणजे तांकां दिसता खंय तरी हे बिल जे आसा पळय न्ही हे बरें आसा गरजेचें आसा म्हणून तर तांच्यांनी अमेंडमेंट मूव केले नाजाल्यार ते अमेंडमेंट मूव करचे नाशिल्ले स्पीकर सर हे बिल मांडटा आसतना हेज्या फाटल्यान भावना आसा स्पीकर सर घर म्हणजे फक्त 4 भिंती न्ही
त्या घरात रावपी लोक. स्पीकर सर, हो इतिहास जो सांगता आसतना म्हणजे हांव मुद्दाम म्हणून हे मेन्शन करता स्पीकर सर म्हाका. आनी आत्ताच्या घडी विशय येयलो कित्याक स्पीकर सर, हायकोर्ट वेगवेगळ्या ठिकाणी ऑर्डरी पास करपाक लागल्या. 2 म्हयन्या पयलीं आमचो आमदार बाब केदार हाची परिस्थिती हांवें पळयली. म्हणजे तो अक्षरशः जे लोक रडटा ताच्या बरोबर तोय त्याच्याय दोळ्यांतल्यान दुखां आयिल्ली. एक मिनिट स्पीकर सर हांवें तेंचें आयकलां. सर हांवें तेंचें आयकलां, म्हजें आयक करूं सांग. स्पीकर सर हांवें तेंचें आयकलां, उलयतना उबो रावूंक नाशिल्लो, तुजें भाशण हांवें आयकलां. स्पीकर सर स्पीकर सर एका सांग म्हाका एक्सप्लेन करून बी. एक मिनिट. जशे सीएम केदार बाबाची वेवस्था न्ही तशी म्हजी वेवस्था जाल्ली. स्पीकर सर हय स्पीकर सर हांव तें सांगता. स्पीकर सर म्हाका फक्त 10 मिनटां उलोवपाक दियात. मागीर तांकां जाय ती उलोवणी. स्पीकर सर आमी सांगला बिलाक डिस्कशन करपाची आमची तयारी आहा. स्पीकर सर हे बील आयलें कित्याक? स्पीकर सर कित्येक जाणांची घरां गोंयकार आमचे तुमच्या काणकोणांत आगोंदा गांवांत ह्या रावपी जवळपास ना म्हटलें जाल्यार 100 ते 150 फॅमिली मूळ गोंयकार म्हणजे कॅथलीक भाऊय आसले भितर आमचे, जे म्हाज्या कडेन लास्ट 2 वर्सां पयलीं येयल्ले कोमुदादी जागेंतल्यान रावता. स्पीकर सर हय ही जागा जी आसा पळय न्ही ही कोमुदादीची जागा, ही कोणाची भाटकाराची आनी सरकाराची जागा आमी म्हणूंक ना. आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टरान एक्सप्लेन करता आसतना ही जागा कोमुदादीचीच म्हणून सांगल्या आनी खंयच्योच आमची जागा म्हणूंक ना. तांच्या टांगती तलवार काणकोणच्या त्या आगोंदा गांवाच्या 150 लोकां 150 घरांची दिल्ली कोमुदादीनूच दिल्ली. हांव आतां तेंच सांगता स्पीकर सर, ही जागा जी आसा कोमुदादीनूच दिल्ली. कोमुदादीचो कोण तरी मेंबर आशिल्लो, जो एटर्नी आशिल्लो, कोण तरी मेंबर आशिल्ले, तेन्ना कोणी तरी पयशे घेतल्या आनी ती जागा दिल्या. कोणाक तरी रिसिप्टी बरोवन दिल्या, कोणी तरी अकाउंटाचेर पयशे घातल्या, कोणाक तरी एफिडेविट दिल्या. अश्यो वेगवेगळ्यो गजाली आसा. म्हणून स्पीकर सर आमचें सरकार जें आसा पळय न्ही हें अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्याच तत्वाचेर काम करता. म्हणून ह्या लेजिस्लेटिव्ह एसेंब्लीन आमी वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो म्हज्या घरा खातीर केल्यो. आनी म्हजें घर ही योजना मांडटा आसतना हांव मुद्दामून एक्सप्लेन करता. स्पीकर सर अशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी सातत्यान म्हणटा की आर्टिकल 21 द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हाज्या अनुसार सेफली रावपा खातीर, त्याच बरोबर आर्टिकल 39B आनी आर्टिकल 46 जेका कोणाकडेन जागा ना ताका जागा दिवप हे भारताच्या संविधानात सांगलेलें आसा. स्पीकर सर हे सगळें सांगता आसतना म्हज्या घर ह्या योजनेच्या सकयल आमी फाटले 15 दीस वेगवेगळ्यो गजाली सातत्यात आमच्या सरकाराच्या वतीन करीत आसा. पयल्यान पयली माविन गुदिनो पंचायत मिनिस्ट्रीच्या अंतर्गत EHN नंबर ज्या घराक लायट उदक मेळनाशिल्लें ताका EHN नंबर दिवन निदान तांचो हावस टॅक्स गार्बेज टॅक्स दिवपाचें काम हे आमच्या सरकारात केलें. गोंयकार स्पीकर सर त्या थिवी मतदारसंघांतल्या त्या कोमुदाद जागेत रावपी लोक जवळपास 150 ते 200 लोक जे मूळ गोंयकार आसात तांकां EHN नंबर मेळनाशिल्लो, आमच्या सरकारान दिले. स्पीकर सर हे काम करपी आमचेंच सरकार आसा ज्या सरकारान सामान्य मनशाक आदार दिवपाचें काम केलें. स्पीकर सर रिपेर ऑफ परमिशन लोकांक स्पीकर सर घर रिपेर करतलो आसत जाल्यार परमिशन कोणूच दिनासली. नो डावट पंचायतीच्या कायद्यात किचकट आशिल्ली. आमच्याच सरकारान सर्क्युलर इश्यू केलो आनी परमिशन इजी केलें 3 दिसांनी दिवपा खातीर केलें. कारण आमच्या मूळ गोंयकाराक आपलें घर रिपेर करपाक खंय तरी आदार मेळपाक जाय म्हणून तें परमिशन म्युनिसिपालिटीन आनी पंचायतीन दोनूय जाग्याचेर 3 दिसाच्या भितर दिवपाचें काम हे आमच्या सरकारान केलें. स्पीकर सर बायफर्केशन ऑफ द नंबर्स, घर नंबर बायफर्केशन, एकाच घरात 2 भाव रावताले, तांच्या घरात वेगवेगळ्या कामाक झगडे जाताले, तूं सांगता तसो ताका बायफर्केशन नंबर दिवपाचें काम हे आमच्याच सरकारात केलें. एकाच रुपाच्या अंडर रावपी स्पीकर सर हे गोंयकारूच आनी ह्या गोंयकारांक खऱ्या अर्थात न्याय दिवपाचें काम ह्या सकयल आमी 15 दिसाच्या भितर ताका बायफर्केशन नंबर दिवपाचो सातत्यात आमच्या सरकारान केलें. स्पीकर सर सर्टिफिकेशन प्री 1972 स्ट्रक्चर ऑन रिकॉर्ड प्लॅनाचेर जेचें घर लागलां आनी जेच्या हेजे नंबर हाऊस ओन बाय म्हणून 1972च्या पयलीं लागलेल्या घराक आधार कांयच नासलो हाऊस टॅक्स रिसिप्टीच्या भायर. फक्त हाऊस टॅक्स रिसिप्ट एकूच आसताली स्पीकर सर. त्या घराक खऱ्या अर्थात जर पळयत आसत जाल्यार आमी सांगलें की आमचो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन डायरेक्ट एप्लिकेशन कर, प्लॅनार लायलो तो प्लॅन दाखय आनी ताका जी आसा पळय न्ही म्हणजे
सनद सर्टिफिकेट जी आसा पळय न्ही ते इश्यू करपाचें काम आमच्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटात केलें हें बी आमच्या सरकारान केल्लें आसा हें म्हज्या मूळ गोंयकारा खातीर केला 1 लाख पेक्षा चड गोंयकाराक हाचो फायदो मेळटलो नो डावट ते CRZात जरी आशिल्ले जाल्यार ताचे प्लॅनार लागलेल्या कारणान ताकाय फायदो मेळटलो हें काम जें आसा पळय न्हू हें सातत्यान स्पीकर म्हज्या सरकारान केल्लें आसा हायकोर्टाची ऑर्डर येयल्या उपरांत कितल्याशाच जाणांच्या वेगवेगळ्या गजाली ज्यो आशिल्ल्यो ताका एक रिलीफ दिवपाचें काम जें आसा पळय स्पीकर सर हें म्हज्या सरकारात केलां ताका रिलीफ जर पयलीं पॉसिबल आसत जाल्यार तें म्हज्या सरकारान केलां स्पीकर सर ताका पंचायत आनी म्युन्सिपाल्टींतल्यान ताजें घर जें आसा पळय न्ही हें तेजें लिगल घर म्हणून सर्टिफिकेट 7 दिसाच्या भितर एप्लाय करून दिवपाक जाय हें नोटिफिकेशन जें आसा हें आमच्याच सरकारान काडलां स्पीकर सर कारण ताका एक न्याय मेळपाक ताचें घर जें आसा हें ताचें घर म्हत्वाचें आशिल्लें म्हणून स्पीकर सर केला स्पीकर सर 20 पॉयंट प्रोग्राम हा 1975 आणि 20 प्रोग्राम काढलेलो अंडर द सेक्शन 21 ऑफ द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड 1968 आणि या 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या अंतर्गत जवळपास 5,500 लोकांक घरां दिल्ली तेन्ना हय दिल्ली तुमच्या सरकारान दिल्ली आमी ना म्हणना बट ते स्पीकर सर अजूनय बी घरां दिल्या पळय न्हू तांकां कोण तरी डेमोलिशन काडीत आसता कोण तरी तेजेर कंप्लेन घालता कोण तरी घर बांदना म्हणून वेगवेगळ्यो गजाली हाल्ली पुरवरी घर मोडला ते गाडी स्वता म्हाज्या आनी रोहनाच्या नांवान कोण तरी कंप्लेन घालता तेजेर गाडी स्वता स्पीकर सर ताका आतां आमी सर्क्युलर इश्यू केला पळय की ते घर FER प्रमाणे जे अलाव करता त्या जागेत ताका रेग्युलर घर करपाचें जें आसा पळय तें काम जें आसा हें म्हज्याच सरकारान केलां स्पीकर सर आनी हें सगळें करता आसतना वॉटेवर म्हणजे ताणें जो सरकाराचो रिव्हेन्यू कितें भरपाक जाय तो सरकाराचो रिव्हेन्यू घेवनूच केला खंयसरूच आमी ताका हें करूं ना तितूर करतना कॅटेगरी A आसतली जेका अलॉट केल्लें ताका तें घर दिलां कॅटेगरी B तेणी प्लॉटान घर बांदूंक ना तेजो प्लॉट परत घेतला कॅटेगरी C Aन Bक विकलें Bन Cक विकलें आनी ह्या C पॉझेशनान आसा आसत जाल्यार C पॉझेशनान आसतना सुद्दां त्या घराचो इट इज ऑन पेमेंट ऑफ द प्रिमियम प्लस पेनल्टी ऑफ द 120th हे घेवन ताका तेजें घर ना जाल्यार जातलें स्पीकर सर कितें C मनशाक विकलेलें घर A मनीस परत जागो जातलो आसलो तें घर आसा तेज्या पॉझेशनान तेज्या नांवार विथ पेनल्टी ताज्या नांवार करपाचें काम जें आसा हाजेय सर्क्युलर म्हाज्या सरकारान Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. Motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. In favor, motion may say ayes. So against may say ayes have it. Ayes have it. The motion is adopted. Duration of sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, Goa Land Revenue Code Bill 2025. आम्ही गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड सेक्शन 37 एका 37A इंट्रोड्यूस केले जो वदळ तुवें जो विशय केलो पळय न्ही तो विशय तुका आमच्या 70 गेल्या उपरांत सांग्यार गेल्या उपरांत केप्यां गेल्या उपरांत कळटलो स्पीकर सर हे तर हांव म्हणटलो की 95% गोंयकार आसात आमचे गोंयकार भाव आसात त्यांच्या खातीर ज्यांची घरां तुवें जी म्हटल्यार स्पीकर सर बस म्हणून सांग प्लीज बस म्हणून सांग स्पीकर सर त्यांच्यानी उलोवली स्पीकर सर तुम्ही उलया काय आयकून हांव सांगता तुम्ही सर तुम्ही उलयात हांव सांगता स्पीकर सर वचून बसात स्पीकर सर जालें तुम्ही उलयात हांव सांगता ताका जालें हांव उलयता पयलीं उलयात तुम्ही तेच्या उपरांत डिस्कशन करुया उलयात स्पीकर सर उलयात स्पीकर सर तांकां उलोवन घालपाक जाय आनी मागीर उलोया आमी स्पीकर सर येस वचून बसा स्पीकर सर हांव ताका सांगता तांकांय डिस्कशन करपाक जाय तांच्यानी डिस्कशन करूं नये स्पीकर सर हांव ते गव्हर्निंग कावन्सिलाक स्पीकर सर
येस स्पीकर सर तुम्ही उलयात ह्या बिलाचेर उलयात तुम्ही उलयात स्पीकर सर तुम्ही उलयात हे लोक उलोवपाचो उलयात वचून बसात स्पीकर सर बाकी बील आसा ते ताजेर बाकी बील आसा तुमी चर्चा करपाक आसा स्पीकर सर तांच्यांनी उलोवनी आमकां निव्वळ म्हणल्या की तांकां कितें सांगपाक जाय पयलीं तुमी तेंचें सगळें आयकून घेयात हांव सगळ्यांक सांगता सगळ्यांचें उलोवणें आयकून घेयात काय हरकत ना बसा स्पीकर सर तांकां आयकपाक जाय चलात आयकून घेयात तुमकां आयकपाक स्पीकर सर तो भायर चला तुमी आयकून घेयात डिस्कशन करात न्ही तुमकां तुम्ही विरोध करता तुमची बाजू मांडपाक काय हरकत ना न्ही स्पीकर सर आमी लँड रेव्हेन्यू वायले बिल पास करता आसतना बसात वचून बसा नाही डिस्कशन तुम्ही तुमची बाजू मांडा तुम्ही नाही माननीय मुख्यमंत्र्यांनी सांगले की ताजे नंतर जसं तुम्ही उलया म्हणून सांगले स्पीकर सर तांकां आमचो आमदार भायर आयलो आमचो आमदारूच ह्या खातीर तांच्या खातीर थोडा वेळ भायर रावला आयक तो रावला मरे आयक तुमकां बिल डिस्कस करपाक जाय मरे आयका बिल आयकून घेवपाचें आसा जाल्यार पयलीं आयकून घेयात आमकां कांयच म्हणणें ना उलोवपाचें आसा तें उलयात कित्याक तुमकां उलोवपाक आमी दिता तुम्ही न्ही ते आयकून तरी घ्या न्ही न्ही मुख्यमंत्र्याचे बिलाचो कंटेंट समजून तरी घ्या न्ही तुमी न्ही तुम्ही जर आयकून घेवपाक तयार नासा हांव कंटिन्यू करतलो तुम्ही वचना न्ही वचना माननीय मुख्यमंत्री तुम्ही कंटिन्यू करा स्पीकर सर येस आमी हे बिल मांडटा आसतना आयकून घेयात बरें माननीय मुख्यमंत्री तुम्ही कंटिन्यू करा तुम्ही पुढे वरता माननीय मुख्यमंत्री पुढे वरपाचें Speaker sir, yes, I request. Speaker sir, I request to move the bill number 39 of 2020. कसे करू नका सध्या मरे अजूनही डिस्कशन करा सदस्य डिस्कशन कर स्पीकर सर त्यांचा सांग अजूनही डिस्कशन करा बरं सर डिस्कशन करा तुम्ही अजूनही डिस्कशन करत या बिलाचेर माझे सरळ म्हणणे आसा तुम्ही अजूनही या बिलाचेर डिस्कशन अरे उलयात बरं उलयात तुम्ही उलयात काय हरकत ना उलयात या बिलाचेर अजूनही उलयात तुम्ही उलयात स्पीकर सर आम्ही कोमू जातीचो डिप्लोमा बिल मांडटा आसतना परत एकदा आमी स्पीकर सांगता आमी कंप्लीटली
सदस्य आवाज करा. सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिटांची स्थगित करता.